Honorable Speaker. श्री विजय सरदेसाई तुझं असा एक मिनिट केदार नाईक. Speaker sir, I rise to support the calling attention which is brought in the House regarding Saligaon waste treatment plant. Speaker sir, Saligaonचो जो waste treatment plant आसा वो जेन्ना initially start केलो तेन्ना 100 TPD आशिल्लो, which was later enhanced to 250 TPD. जेन्ना हो प्लांट स्पीकर सर घडोवन आयलो तेन्ना हो कलांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी, सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी सगळ्यो नेबरींग विलेजीस आसा, कोस्टल एरियाज आसा तांकां आशिल्लो. स्पीकर सर, ओवर द इयर्स स्लोली हांगा एडिशन जायत रावलें. सगळ्या कडल्यो गार्बेज हांगा येवपाक लागल्यो. पणजेची गार्बेज हांगा येवपाक लागल्यो, पोंडाची गार्बेज हांगा येवपाक लागली आनी इल्ले इल्ले करून सगळो हो कॅपसिटी 250 आसा तो 240 टन्स आतां आमचो ट्रिटमेंट प्लांट जो आसा तो हो गार्बेज ट्रीट करता. आनी स्पीकर सर, जेन्ना ह्यो सगळ्यो गाडयो आमच्या रस्त्यांच्यान येता तेन्ना सगळ्या जो मेन रोड आसा, चौगम रोड जावं इंटरनल रोड आसा, ह्या सगळ्या वाटेर लिचड स्प्रेड ते लिटर करीत येतात. आनी स्पीकर सर, ज्यो पंचायती आसा तांकां पंचायतीचो आपलो फंड मोडून ह्यो सगळ्यो वॉटर टँकर्स हाडून हे लिचड साफ करचे पडटा. आनी फाटल्या दिसांनी तुमी पळयलां आसतलें सांगोळडान हो एक गार्बेज ट्रक ओलाटलो आनी सगळी गार्बेज जी आसा ती शेतान पडली. आनी 1-2 दीस ह्या सगळ्या परिसरान इतलो वास मारतालो की सगळे लोकांक सामके त्रास जावपाक लागल्या. स्पीकर सर, आज कितें जालां, आज संसड्या वयली थंयची कचरो जो आसा सावथ गोवांतलो तो हांगा हाडून ट्रीट करपाक लागल्या. स्पीकर सर, आमच्या जो त्या परिसरान गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट जो आसा त्या परिसरान जी पिलेन विलेज येता, निल्ला, कांदोलीम, कलांगूट, सालिगांव ह्या हितून मातसो जो जर वारो आसात जाल्यार सगळ्या एरियान सामको फाऊल स्मेल म्हणजे घाणी मारपाक लागता. स्पीकर सर, हांव रिक्वेस्ट करता, म्हाका दिसता आमी आतां गोंयकारांनी आमचो मायंडसेट, आमची जी मानसिकता आसा ती चेंज करपाची गरज आसा. आनी सगळ्या कडेन जेन्ना आपलें घर साफ दवरून हो कचरो दुसऱ्यांच्या घरान घालतात, जसो आख्ख्या गोंयचो तुमी कचरो हाडटा आनी आमच्या सालिगांव वेस्ट ट्रिटमेंट प्लांटान घालता, हो उरलेल्या कडेन जे ट्रिटमेंट प्लांट आसा थंय हो कचरो व्हरपाची गरज आसा. स्पीकर सर, हांव सांगूंक सोदतां की आमचें जें सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ही डस्टबीन न्ही, तुमी सगळ्यान म्हणजे हाडून कचरो थंय घालीत आसा. एवरी इयर एक नवी पंचायत जावं एक नवी म्युनिसिपालिटी ह्या हितून आपलें एडिशन करीत आसा. स्पेसिफीक म्हणत कारण स्पीकर सर, हांव मानता कितें आसा हो इम्पॉर्टंट इशू आसा. आमची जी ग्रामसभा आमची जी ग्रामसभा जाल्या ग्रामसभेन अक्षरशः केस्तांवांनी झगडी जाल्या. हो सामको इम्पॉर्टंट इशू, गरज आसा आमच्या हावजान अड्रेस करपाचो, प्रॉपरली अड्रेस करपाचो. स्पीकर सर, हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी ऑनरेबल मिनिस्टराक हात जोडून सांगूंक सोदतां की इनफ इज इनफ. आनीक स्पीकर सर, आमच्या सालिगांवच्या मतदारांक हें आनीक सोसूंक जावचें ना. आय एम रिप्रेझेंटेटीव ऑफ सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी लोकांचो आवाज आसा हो हांवें तुमकां पावोवपाकूच जाय आनी तुमकां कळपाक जाय कितें जाता पळय तें. जर स्पीकर सर हो फुडें जायना जाल्यार आमचे कडेन आनी ऑप्शन ना, वी वील हॅव टू कम ऑन द रोड. सो ताका लागून हांव एक रिक्वेस्ट करतां की भायलो जो कचरो एडिशन जो येता हो बेगींतल्या बेगीन बंद करपाचो गरज आसा. थँक्यू. श्री विजय सरदेसाई, मातशें सगळ्यांनी एक टू द पॉयंट उलयता. स्पीकर सर, हो इशू जितलो सालिगांव लागता तितलो म्हाकाय लागता, कित्याक म्हज्या मतदारसंघांतल्यान हो हांगा येता. तुका लागता? म्हाका लागता आनी सोंसड्या वयली गार्बेज येता संसड्या आनी सोंसड्या वयली येता बाय वर्च्यू ऑफ अ हायकोर्ट ऑर्डर. ती कितें आमी व्हरून घालना, ती हायकोर्टान तशी ऑर्डर दिल्या म्हणून जाल्लें आहा. स्पीकर सर, एक स्पीकर सर हांव मानता मायकल लोबो म्हणटे भशेन ताका एक होलिस्टीक विचार करपाची गरज आहा. आमी हो म्हाका लागता ताका लागता, म्हजी एरिया ही म्हजें हें अशें धरून तें कोताक येना. सो आमची डोमेन अशें म्हणून हें जावंना. स्पीकर सर, उत्तर जें हाणें दिलां, मंत्र्यान दिलां, तातूंत अशें सांगता तो की
मडगांव म्युन्सिपालिटीचे 27 टन घेतले जाल्यार 240.6 टन्स आतां सालिगांव पावता. स्पीकर सर, ऑगस्टान एडिशनल गार्बेज तो म्हणटा बीच बेल्टांतली येतली ऑगस्ट एंडान, आनी ऑगस्ट एंडाक 29 ऑगस्टाक नेक्स्ट हियरींग आहा हायकोर्टाची. So the next hearing of High Court is going to also coincide with more garbage coming into Saligao. So this is a fact now, given in your answer. Speaker sir, आणि एक इशू हा म्हणतो लिचर्ट ओव्हरफ्लोईंग. आता लिचर्ट जाता म्हणटा लिचर्ट टँक आसपाक जाय म्हणून गोवा सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन सांगता. हांव जाणा की मडगांवां जो टेंडर दिला हो एक रुलींग म्युन्सिपालिटीच्या कावन्सिलराक दिला आनी तो टिपर वापरता सादें आनी ताका पोना लिचर्ट बिचर्ट कांय ना. आज व्हरून तो एक लायतलो, तो लेविन्सनाक दाखयतलो, लेविन्सन म्हणटलो ओके कित्याक कोणाचो तरी फोन येतलो आनी कांय ना तातूंत. स्पीकर सर, आनी ताका 11,800 रुपया पर ट्रीप दितात. आनी हें आतां 1 म्हयन्यान टेंडर जाल्लो आहा. ताजे पयलीं अशेंच चलतालें, जस्ट इमर्जन्सी, सेम शाहजान कंपनी. हें तशें हांगा म्युन्सिपालिटीनूय चलूंक लागिल्लें. सो स्पीकर सर, आतां लेट अस लूक एट द सिच्युएशन इन सालिगांव, तें सोंसडो. सोंसड्यार कितें आहा स्पीकर सर? सिटिजन्स फॉर सोंसडो म्हणटा आनी एक PIL घाली 2019. हायकोर्ट मॉनिटर करपाक लागले, क्लोजली मॉनिटर करूंक लागले आनी ऑर्डर्स टायम टू टायम पास करीत रावले. ताजे खातीर डेडलायन्स वेर मेट विदीन टायमलायन्स. स्पीकर सर, गोवा सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाचें कौतुक करपाची गरज आहा, कित्याक तांकां एक्चुली 2023 डिसेंबर मेरेन टायम आहा. एंड अदर दॅन क्लियरींग RDF देव क्लियर्ड द लेगसी वेस्ट. आतां रेमेडिएशन कंप्लीट जाला, हायकोर्टूय हॅपी आहा. स्पीकर सर, आतां नवे म्युन्सिपालिटी जी आयली तुमची, देवाची म्युन्सिपालिटी जेन्ना आयली तेन्ना तुमी 10,000 टन जे उरिल्ले एक शेडान भितर उरिल्ले ते तुमी तांकां सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाक सांगलें ना काड म्हणून. ते ओग्गी रावले आनी आपूण करपाक म्हणून गेले आनी एक टेंडर फ्लोट केलो 2 कोटी रुपयांचो. तो 2 कोटी रुपयांचो टेंडर DMAन भायर मारलो. जर हें भायर मारना, हांव म्हणटा कितें, तेन्ना सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाक कित्याक सांगलें ना की तुमी लेगसी वेस्ट करता बाबा हेंय करा म्हणून. ते थंय आनी एक कितें तरी करपाक गेले, कित्याक थंय हें सगळें दीस इज बिकमींग अ गोल्ड मायन. स्पीकर सर, आनी ताजे खातीर हांव मागतां की DMAन जर तें आडावंक नाशिल्लें जाल्यार आज सोंसड्यार कितें जावपाचें? आतां तें जें कितें आसा तें उजो पेट्टा, टायमली उजो पेटत आहा. सो तो उजो पेटपा खातीर आतां प्रिवेंट करतलो जाल्यार चर्निंग करपाक एक JCB जाय. JCB जाय म्हळ्यार आनी एक कोण फेवरेट कॉन्ट्रॅक्टर येता, तो परती बिलां घालूंक लागता. सो स्पीकर सर, अशें जर जालें जाल्यार एक क्लियर कट जाता. सोंसडो जो म्हज्या मतदारसंघान आहा ती आतां गोल्ड मायन जाल्या आनी बेनिफिशरी हांव ना. बेनिफिशरी कोण आहा तो पळया तुमी. सो आतां म्हजें आनी तुजें चिंतनासतना हांव येता स्पीकर सर सोंसड्याचेर. एवरीथींग अबावट सोंसडो लुक्स टेम्पररी. उत्तर जें मंत्र्यान दिलां तो मंत्री कितें म्हणटा, बायंगिणी आनी वेर्ना नेक्स्ट ऑन टार्गेट. तांचें प्लॅनिंग कितें आहा? बायंगिणी आनी वेर्ना. सो सोंसडो नाच. सो सोंसडो जर ना, एक क्लियर कट स्टेटमेंट करा की सोंसडो आनी गार्बेज डंप जावचो ना. आमी काडून उडयता आमी सोंसडो. वी आर हॅपी विथ इट ऑल्सो. बरो तुमी वेर्ना नाल्यार बरो आनी खंय. सो स्पीकर सर, एक आहा हाजे मदीं काकोडाचें आयलां. काकोडाचें तुवें रिप्लाय दिल्ली आहा. रिप्लाय कितें म्हणटा की मे 2023 स्टार्ट जालां. 18 आउट ऑफ 100 टन तुमी रिसीव करतात. 173 crores तुमी म्हणल्या. 75% गव्हर्मेंट, 25% कन्सेशनर. म्हळ्यार 82 टन्स उरता. सो ते 82 टन्स तूं कितें करता? आतां थंय आहा की सायडींतल्या तालुक्यांतली तुवें गार्बेज घेवंक जाय. हें तुवें रिप्लायान दिल्लें आहा. सो आतां म्हाका दिसता this is what you have said is only you have put facts on the table. You have not come with a solution. We want you to come with a clear-cut solution. सोंसड्याचें कितें जातलें? आनी फायनली हाऊस इज सुप्रीम. So before the next hearing of the High Court, you have to have a clear solution. आमी हें अशें करतले. कित्याक सोंसडो इज नॉट अ स्मॉल थिंग. स्पीकर सर, जे 28 टन आहा पळय ते कितें कॅपॅसिटी न्ही आमची, ती वाडपाची आहा. आमी 70 टना खातीर प्लॅन करताले मायकल मंत्री आसतना, याद दवर तूं. सो बेसिकली एंड इट इज 2 कॉन्स्टिट्युएन्सीज, मडगांव, फातोर्डा एंड पार्ट ऑफ कुडचोरी कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो कमी गार्बेज न्ही ती. सो गव्हर्मेंटान एक क्लियर कट स्टँड कितें आहा तो सांगपाची गरज आहा. दीज आर द फॅक्ट्स वीच वी हॅव पुट ऑन. जीवनजी विकास. रॉक मास्कारिनस हो हायकोर्टां वचोन आज सोंसडो तो क्लियर जावपाचो सगळो प्रयत्न जालो बिकॉज ऑफ दीस हायकोर्ट ऑर्डर. पूण आज सोंसड्या वयल गार्बेज काडून कालांगूट तेंगे प्लांटांक घालताय.
सो आय थिंक इट इज करेक्ट वॉट इज सेईंग. ते प्लांट जोरी तरी मोडलें आनी ते प्लांट पोतोन सोंसडो जालो जाल्यार इट इज गोइंग टू बी द सेम सिट्युएशन. आय थिंक दीस शूड बी स्टॉप. यू हॅव टू फायंड अ सोल्युशन. थिंगाच करपाक जाय सोल्युशन. एक जाग्यावर कचरो काडून तूं आतां थिंग वता. हिंग पयलां दुयेंत जातालो लोक थिंग रावन जे कोण सायडीन लोक आहा आतां थिंगा लोक दुयेंत जातालो. सो हे कितें चल्लां? हो सरकार करता कितें? आनी वेन आर वी गोइंग टू फायंड सोल्युशन? ओ पावल हुई संवसार. आय थिंक ताबडतोब वी हॅव टू फायंड सोल्युशन. हिंगाचे थिंगा कोण फायदो ना. अ परमनंट सोल्युशन नीड्स टू कम आउट and I think we have to put a deadline. Today CM must give a deadline to this when he can get things organized and when he can ensure that प्रत्येक विलेजीक segregation at source जावपाक प्रत्येक विलेजीक हे आख्खे फूल मेकॅनिझम स्टार्ट्स फ्रॉम देर हे तार्यार घालपाची गरज आहा. आनी तेन्नाच सगळे गोंयकारांक आनी हे सगळे भुरग्यांक दिवपाची गरज आसची ना. येस श्री दिगंबर कामत. कॉलिंग एटेन्शनाचेर उलयता आसतना हांवें मिनिस्टराचो रिप्लाय पळयलो. ताणें सगळे फॅक्ट्स सारके घाल्या आनी तातूंत भितर कितें आतां सद्या 2 प्लांट आसा. एक सालिगांव, एक कुडचड्यार. पयलो गजाल म्हणजे एक लक्षांत दवरपाक जाय, गोंय हें एक राज. गोंय हें म्हजें टॅरिटरी न्ही, ताजी टॅरिटरी न्ही, कोणाची टॅरिटरी न्ही. सरकार जर एक प्लांट खंय घालता त्या प्लांटाक सरकाराक जाय ते सगळें व्हरपाक जाय थंय. नोबडी कॅन हॅव दॅट दीस इज माय टॅरिटरी आनी ही कॅन स्टँड अप एंड से दॅट ही म्हजी टॅरिटरी. हे डेमोक्रेसी भितर सरकार जें आसता त्या सरकाराक हें ठरोवपाकूच शकना. आतां सालिगांवच्या लोकांचे प्रश्न आसा की तांचो प्रश्न आसा की तो फूल जावपाक लागला. बेजीक तांचो प्रश्न कितें दे आर टेकींग फॉर इतलीं वर्सां ते आतां इतलो तेंप ते घेताले. वास्कोचो घेता, फोंडेचो घेता, सगळें घेतला तांणी. आनी तांचो प्रॉब्लेम कितें आसा की ऑगस्टाक कदाचित ते फूल जालें जाल्यार मागीर प्रॉब्लेम जातलें. दॅट म्हणजे आय एप्रिशिएट. आतां मडगांव कशें आतां मडगांवचें सद्या हायकोर्टाच्या डिसिजना प्रमाणे सालिगांव व्हर म्हणून सांगिल्लें. प्रॉबेबली दे वेर ऑल्सो तांकां समज फाल्यां कळ्ळें की सालिगांव फूल जाता देन दे वील हॅव टू फायंड सम ऑल्टरनेटीव. आतां कुडचड्या वेलो प्लांट जर रेडी जाला, कुडचड्या वेलो प्लांट जर चलता आनी ताणें म्हटलं हांव नको आतां तुमकां खंयचो कॅपॅसिटी हा 250. ना नो क्रॉस टॉक. वेन्झी ताजे म्हणणे ते ऐकून घे. तुझे सजेशन दिलें न्ही. वेन्झी वेगस तुजें कितें म्हणणें आसा तें दिलें न्ही, सांगलें न्ही तुवें. येस तो परतून कित्याक उलयता स्पिकर सर? तेजे कितें मांडपाचें तें मांडटले स्पिकर सर. येस स्पिकर सर, सोनसडा वेले गार्बेजीचें प्रॉब्लेम हें आयचें न्ही. ताजेर सोल्युशन काडपाचे खूब प्रयत्न जाले. नवो प्लांट सुद्दां जर घाल्लो तो प्लांट सुद्दां मागीर बंद जालो. आनी म्हणून हायकोर्ट आतां इंट्रस्ट घेवन हें मॉनिटर करता. आनी हें मॉनिटर करता आसतना हायकोर्टान सगळे डिटेल्स घेतल्यात. 29 तारखेक परतें हियरींग आसा. हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां की 29 तारखेच्या पयलीं तुमी हायकोर्टाच्या ऑर्डरीक रावनाकात. यू टेक ए स्टँड. समहाव ऑर अदर यू वील हॅव टू टेक ए स्टँड. कित्याक आमची गार्बेज जवळ जवळ 27-28 हें आसा टन आसा. आनी तुमी जर म्हणटात जर कुडचड्यार जर कमी आसा, कुडचड्यार सद्या जर ट्रीट कमी जाता, ताका बाकीच्या तालुक्याचे येवन सुद्दां पळोवनी. बाकीचे तालुके सगळे धरले जाल्यार सुद्दां कितली गार्बेज जातली? तुजो 100 टनाची कॅपॅसिटी. एक्चुअली कॅपॅसिटी 100 टनाची आहा ती. त्या भायर इट हॅज ए इनबिल्ट कॅपॅसिटी ऑफ मच मोर. ताजे जर तालुक्याचे सगळे इट इज डिझायन फॉर काणकोण, धारबांदोडा, केपें, ते सगळे येवन पळय की ती आयल्यार सुद्दां म्हज्या कोतान 25च्या वयर जावपा ना अशें म्हजे रेडी. सो हांव आनी तुमी आतां पे कितें करता ताका? हाव मच यू आर पेईंग हिम? 90 lakhs जे पे करता तुमी ताका. 90 lakhs पर कितें पर मंथ यू आर पेईंग हिम फॉर 15 टन्स. हे तुमकां कशें म्हणजे हाव इट इज बिकम इकॉनॉमिकली वायबल. म्हणून म्हजे कडेन तुमी सेन्सिबली डिसिजन घेवचें. डोंट वेट हायकोर्ट टू गिव डायरेक्शन्स. दिस इज माय सिन्सियर रिक्वेस्ट. येस नेक्स्ट एल्टन डिकोस्टा. नो Alex Sigra. Sir, I endorse most of what my colleague Mr. Digambar has said. When you have an existing ready plant in Kurshare, why should you be threatening
to take that garbage to other areas. I've heard the Honorable Minister, Mr. Babush Monserrat, saying that my next target is Bangini and Verna. I would like to ask him whether he has done an environmental impact assessment for that area. Has he had a public hearing? It is very easy to sit on the chair and say that I will do this, I will do that. Yes, you have power in your hands, but I believe you have to use that power diligently and ensure that you don't create problems for others. Speaker, sir, last year in this August House, I was given an assurance that we would go and visit Saipai Lake. Because everybody in that vicinity, my colleagues from Saligaon, from Kalangut, will agree with me. What has happened? Will agree with me that that lake is polluted today as a consequence to the garbage treatment plant that has been put up there. I humbly request the minister, visit the Verna site, visit the surrounding areas. As of now, it is virgin area. Don't pollute the springs and the wells is my humble submission to you. Yes. Sir Alex Lawrence. स्पीकर सर सोशेडाचेर कितली वर्स जाली 10 वर्सांनी म्हाका सद्दां गव्हर्मेंटान सद्या स्टेप्स घेयले कोण म्हूण हायकोर्टा लागून गेलो कोण आनी कित्याक गेलो बट इम्पॉर्टंट म्हणलें व्यंजना कार्ड म्हणटा उलयलो तो सगळे तिगोय आमदार पयस हाताय बोब मारताले आनी बोबोय मारताले बोब ना ना सगळे दोनी मारताले आनी कित्याक मारताले पयस हाताय म्हूण कांय कोण नाय म्हूण सोंसले बट फ्रॉम द डे वन बाब दिगंबर कामत शॉर्ट पॅन्टान गेलो थिंगा बाब विजय सरदेसाय शॉर्ट पॅन्टान गेलो हो मातशें चीफ मिनिस्टर वचना तूं फूल पॅन्ट घाल गेलो बट इम्पॉर्टंट म्हळ्यार हांवें सदां सपोर्ट केला हांवें कित्याक सपोर्ट केला आमगे प्रिवियस आमदार विथ ड्यू रिस्पेक्ट टू हिम तेणें बाड्यान कितले फावट ट्राय केली एटलिस्ट मुगे टेन्युअर आमकां सक्सीड जाली ती मागीर बाब बेंची कोणा नांव घेवन तें कॅन्डिडेट दिवपाक ट्राय करूं बट इम्पॉर्टंट आमगेले प्रयत्न आसलेलो एवरी एसेंब्लींत उलोवपाक आनी आज हायकोर्टान इश्यू जालो तो हायकोर्टान तेका डायरेक्शन दिलां तूं सालिगांव घाल म्हूण आय अंडरस्टँड द सेंटिमेंट्स ऑफ देयर्स बट वॉट इज इम्पॉर्टंट इज इट इज जस्ट टेम्पररी बिकॉज एज ऑल्सो वी रिक्वायर सम अरेंजमेंट Bab Digambar and Bab Alex Sikher or nor me and Bab Vijay can absolve our duty that we require a plant there. One second. You just keep quiet. I'm finishing. Let me finish. When I'm on my legs, let you listen to me. Because I listen to you. Because Verna was not in the topic. Verna आज नाहलो discuss कर पाएंगे. आमगे संस्कारी आले. Important म्हणलं कितें? Reply हाँ. But जाऊ म्हणतो. We are interested in संस्थाचेर आमकां खूंय तरी संस्थाचेर आमकां खूंय तरी we have to provide a solution. आतां legacy dump गेली legacy dump आतां थोडी RDF फुल्लां you will remove it we are happy we are in fact congratulating the government finally they have done it irrespective. Now how much money you spent in Saligaon don't ask. आमी हिंगा अपोजिशना रावन त्या दोना मायकल ते साणी आसतालो आनी मायकल व्हडली हें करतालो आर्ग्युमेंट करतालो कितें म्हणून आमी कितले पयशे फारीक कोन्न नाय आनी कितें कोन्न नाय विजय सरदेसाय म्हजे बरो आहलोलो विजय सरदेसाय ते सायडी प्लांट बरो म्हणून लागलो आसूं प्लांट बरो आहा आतां प्लांट हितू बरो आहा government has spent more than I don't know how many crores. You give a statement how much money has spent on Saligaon plant. It is government money. Land acquire केली, road acquire केला, tipping fee कितू फारीक होता ही. How much money is been paid there? I just let it be in public domain. I understand their feelings. आता आमकां संस्थार आमकां one thing is brief करता. संस्थार आमकां हें जाय existing daily garbage येता तें plant जायो. आमकां वास येता. आमगे कुडतरी constituency आमगे लोकां वास येता. ते घालताय थिंगा आनी आमकां वास येता. आमगे वेल्स पोल्यूट जाले. एक्झिस्टिंग डाबाचेर डेली गार्बेज ती तूं कितकोन ड्राय आनी वेस्ट आजून देखून तुगे हें जायना ती कितकोन कोत्तो ती जाय वॉट प्लांट यू आर डुईंग देर यू डू अ स्मॉल प्लांट वी हॅव नो प्रॉब्लम बट डू समथींग वीच इज गुड अल्टिमेटली तुगे वी डोंट हॅव टू टेक आवर गार्बेज वी कॅनॉट बट एट द सेम टायम
how much money has been spent for Sonsho, how much money, Saligaon, how much has been spent for Kakora also matters when it comes to Goa. Ab Dingaman Mulna, we are Goa. So how much money we have spent there, how much money we are going to spend there, how much money we are going to spend in Verda, how much money we are going to spend in, where else you said? You said somewhere else. Bangini. All that for garbage of how much? Cost-effective ratio of how much will be the cost of each household in Goa has to be told and has to be decided. It can't be just a figure. So at the same time, as an minister who is, doing garbage management, you will have to answer this to the people of Goa also. Because Minister. पुढे वचा. Back again. No, you tell. Any statement? Speaker, sir, as we have said, that this is basically just a temporary arrangement. Now, as far as the Saligaon plant, which was originally for 100 TPD, is now expanded to 250 TPD. Now, since capacity to treat is there, and the government has to pay the concessionary for 250 TPD, we are allowed waste from other local bodies. Speaker, sir, I will intervene in this. Please. The ministeraन जे आमकां सांगला की 240 tons ह्या दिसांनी येता is totally wrong. Totally wrong. Why? You check the tons which are coming, you check the wet waste which is coming on Friday, Saturday, Sunday and Monday, 4 days. Yes. I just checked. No. I have got the reply. You have given wrong figures. I have got the reply after checking it today. Second thing, what you are saying is that जो आमचो Saligaon plant is 250 tons. Is 250 tons for the coastal belt of North Goa, and we allowed the waste from Goa tourism, which is from the beach shacks, that is wet waste, and also dry waste. So now what you are saying is you are accepting waste from Ponda and all the other villages which I mentioned to you, which was not in the list. जे Murmugaon ha 5 tons per day, Ponda 5 tons per day, Margaon now 27 tons per day, Taligaon 3 tons per day, Old Goa 3 tons per day. हे सगळे लिस्टारूच नासले. स्पीकर सर हांव कित्याक उलयता? स्पीक सांगा. चर्चा ताजी खूब जाल्ली आसा. ना व्हेरी स्पेसिफीक की आतां हे प्लांटाची कॅपॅसिटी जी आहा ही फूल जाल्ली आहा आनी तूं हाडून वेस्ट थिंगा दवरता तो ट्रीट जायना इमिडिएटली. ट्रीट जायना त्या खातीर वास येता. लोकांचे म्हणणें कितें आहा की आख्याक त्या वाठारान वास येवपाक लागलो, आदी येयनासलो. स्पीकर सर, मी टायमिंग जे सोल्युशन जे आत्ता आहा पळय न्हू ताच्या खातीर हें केलां. आमकां कॅपिसिटीच्या भायर थंयसर आमकां गार्बेज व्हरपाची ना आनी आमी कॅपिसिटीच्या भायर थंय गार्बेज व्हरचें ना. आमी बाकीची ट्रिटमेंट जी करपाक जाय ती आमी बाकीच्या वेगळे कडेन सगळे कडेन ट्रिटमेंट करता. आमी हावजाक एक एश्युअर करता बिहाफ ऑफ आवर सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन. आमी सगळी काळजी घेता स्पीकर सर, आनी निश्चित रित्या सालिगांव म्हणजे बाप केदार आणि मायकल ह्या दोगांचो जो कन्सर्न आसा हो कन्सिडर करून बाकीची सगळी आमी काळजी घेता स्पीकर सर. फुडले कॉलिंग अटेन्शन आमदार श्री क्रूज सिल्वा, श्री विजय सरदेसाय, कार्लोस फेरेरा, युरिया लेमाव आणि एज्युकेशन मिनिस्टराचें लक्ष उरचें. येस Speaker, sir, fear and anxiety in the minds of parents of candidates who aspire for taking admission for engineering colleges in Goa by answering the entrance test, as government has abolished the GSET exam from year 2023 to 24 and instead adopted JEE mains for granting admission for such program. The level of examination of JEE is not suitable for the type of curriculum that has been adopted by Goa board, and hence this step will result in rampant rise in coaching classes that charges exorbitantly. The steps the government will take to ensure that poor students will not suffer and lose an opportunity to secure admission to local engineering colleges. येस स्पीकर सर, मुख्यमंत्री. आन्सर हांवें सर्कुलेट केला, बट तरी सुद्दां ताका कळपाक जाय म्हणून सांगता हांव. म्हणजे इन हावजाक आनी बाकीच्या भुरग्यांकूय कळूं दी. आमी नॅशनल एग्जामीक आतां कॉम्पिटिटीव एग्जामीनी फुडें वचपाची गरज आसा. स्पीकर सर, ही एग्जाम जी आसा नॅशनल टेस्टींग एजन्सी नीटा खातीर आनी JEE खातीर घेता. JEE मेन्स जेका आमी म्हणटा. स्पीकर सर, 80% 12वेचे भुरगे इधर नीट दिता नाल्यार JEE मेन्स एग्जाम दिता.
आनी म्हाका दिसता स्पीकर सर म्हणजे भितर MBBS, BDS, BHMS, BMS, BVS आनी आतां परत नव्यान सुरू जाल्ले BArch हे सगळे कोर्सीस ह्याच्या सगळ्या भितर येता. आतां ताजें म्हणणें आसा की आमी CET बंद केली म्हणून. CET चालू आसतना स्पीकर सर तांकां दोनूय एग्जामी दिवच्यो पडटाल्यो. CET दिवची पडटाली आनी JEE दिवची पडटाली. आतां थोड्या जाणांक 3 दिवच्यो पडटाल्यो. नीट दिवची पडटाली, JEE दिवची पडटाली, CET. बट CET कॅन्सल केल्ल्या कारणान खंयच्याच स्टुडंट्साचेर अन्याय जावंक ना. इन केस आमी लास्ट 2 वर्सां तर म्हणजे JEE दिवन सीट जे वॅकंट उरले इंजिनियरींग कॉलेजीन वी हॅव कन्सिडर्ड द पर्सेंटेज ऑफ द 12th 12वी सायन्साची पर्सेंटेज कन्सिडर करून आमी तांकां इंजिनियरींग कॉलेजीन एडमिशन दिल्या. बट हॅन्स फोर्थ तुवें विशय काडला बरो विशय आसा कारण बाकीच्यांकूय कळपाक जाय कारण 12वेक बसपी स्टुडंट्स जे आसा पळय न्हू हांचे टिचर्स हांच्यांनी तांकां समजून सांगपाची गरज आसा. ग्रामीण भागात जे भुरगे शिकतात म्हणजे आमच्या काणकोणान आसत, पेडण्यान आसत, वाळपयन आसत तांकां एकदां JEE आनी नीट हाचो इम्पॉर्टन्स कळना. आतां जेका नर्सिंगांक सुद्दां वचूंक जाय ताणें पोर्टलाचेरूच एप्लाय करपाक जाय इवन दो म्हणजे BSc नीट कंपल्सरी आसा बट A&M नर्सिंग सुद्दां घेतले आसत जाल्यार तेणी पोर्टलाचेर एप्लाय करपाक जाय आसलें. इन द सेम वे गव्हर्मेंट कॉलेजीचे सीट इवन दो द रायेश्वर कॉलेज शिरोडा, डॉन बॉस्को कॉलेज हांचे सीट वॅकंट आसात. आमी तांकां एडमिशन जें आसा पळय न्ही त्या पोर्टला वयल्यान आतां एडमिशन दितले. ताच्या खातीर आनी दुसरें तूं जें म्हणटा पळय न्ही तांकां स्पेशल कोच आज जेका कोणाक कॉम्पीट करपाक जाय 100% भुरगे स्पेशल क्लासीस घेता अशें ना. तेजो सिलेबस इज एन फिजिक्स केमेस्ट्री इज अ कॉमन, मॅथ्स फॉर द JEE एग्जाम आनी बायोलॉजी फॉर द नीट एग्जाम. इवन दो फॉर द फार्मासी दोना पैकी एक जो टॉप आसा तेजे चड मार्क आसा ते कन्सिडर केले वता. आनी म्हणून तर आमकां ऑल इंडिया मॅरिटाचेर कॉम्पिटिशन करपाची गरज ना. देर इज अ मेरीट कट ऑफ जी JEEची आसा इट इज फॉर द गोवा कॉलेजीस. आमचे विदीन द स्टेट ताजी कट ऑफ जाता म्हणजे आमी म्हणटा वी आर नॉट कॉम्पिटींग वीथ द ऑल इंडिया मेरीट. कट ऑफ डेट जी आसा पळय कट ऑफ मार्क्स हे गोवन स्टुडंट्साच्या बरोबर जाता. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता स्पीकर सर मल्टिपल कॉम्पिटेटीव एग्जाम आसप हे भुरग्यां खातीरूय बी कंटिन्युअसली 3 एग्जामी दिवच्यो पडटा हे एक टेन्शन उरता. ते ती दोनूच एग्जामी कॉम्पिटेटीव आनी इन फ्युचर आमचे भुरगे फुडल्या कॉम्पिटेटीव एग्जामीक तयार जावपाक जाय. ताच्या खातीर हांवें पयर एक फॉर्म डिस्ट्रिब्यूट केला दोज आर फॉर द बायजूस. फ्री ऑफ कॉस्ट आमी बायजूस जे आसा पळय न्हू तो फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल करून दिला. जांकां बायजूसाचे जे ट्युशन्स घेवपाचे आसा पळय न्ही आमी लिंक तांकां धाडटा म्हणजे तांकां 1 लाख रुपया भरून घेवपाची गरज ना. आमीच फ्री ऑफ कॉस्ट दिता. तुमी जर तो भरून दिलो जाल्यार ते लिंक धाडटले तांकां ऑनलायन बायजूसाच्यो क्लासीस ह्यो सुद्दां आमी फुकट दितले. म्हणून म्हाका दिसता स्पीकर सर क्वॉलिटी इम्प्रुवमेंट आनी स्टँडर्ड अपग्रेडेशन हे करपा खातीर JEE एग्जाम कॉम्पीट करप हें सामकें गरजेचें आसा कारण आमी इन फ्युचर आमचे भुरगे हे कॉम्पिटेटीव एग्जामीक वचोंक जाय म्हणून हो प्रयत्न आसा. आमकां खंयसरूच कोणाचेर अन्याय करपाचो ना. हांवें डिटेलान परत एकदां म्हणजे तुका जे आन्सर दिला 2 पेजीचे तितून डिटेलान म्हटलां आनी म्हाजो सांगण्याचो उद्देश इतकोच आसा की तांच्यांनी त्या पद्दतीन फुडें वयचें. स्पीकर सर म्हाका आन्सर दिला एक्सपेक्टेड तोच आन्सर एक्सपेक्टेड बट तो आन्सर आमच्या भुरग्यांक गरीब भुरग्यांक विलेज लेवलाक तो कोणता येवपाना. स्पीकर सर आमची हायर सेकंडरी 11-12 बोर्ड एकदम बरो चलता. तेज भाशेन आमचे टिचर्स आय 11-12चे बरें शिकयतात क्वेश्चन ती कावर करतात आनी आमचो रिजल्टूय बरो येता कित्याक पर्संटेज बाय स्कूल कॉलेज बाय तो बरो येता. पूण तो सिलेबस आहा तो गोवा बोर्डाचो तो सिलेबस त्यो टिचरीच कंप्लीट करतात आनी तो बोर्डात तो क्वेश्चनाचेर जी सेट एग्जाम तांकां बरे भाशेन आन्सर करपाक मेळटाले आनी ते बरे करताले. पूण जो आतां क्वेश्चन आहा तो JEEचो हो क्वेश्चन आनी तो क्वेश्चन कंप्लीट डिफरंट आहा आनी JEEक नॅगेटीव मार्क्सूय आहाय. ताका जाय ते प्रॅक्टीस जाय पडटा. स्पीकर सर आतां आमच्यो हे टिचरींक ज्यो एक्जिस्टींग टिचरी आहाय त्यो JEEक तो सिलेबस कंप्लीट कर म्हणून जाल्यार तो जावपाना ते कडेन कित्याक तो टायम म्हण जाय त्यो आतां कोचिंग क्लासीस चालू आसात. स्पीकर सर आतां एडमिशन हांव मानून घेता JEE आमकां फ्युचराक ही एग्जामूच आन्सर करप कित्याक ही JEE रेकॉग्नायज एग्जाम आनी बरी एग्जाम. पूण ह्या टायमाचेर आमची भुरग्यां ते रेडी नाय आनी ही एग्जाम आन्सर केल्या जाल्यार तांकां आमची भुरग्यां आवटसायड स्टेट पासून तांकां एडमिशन मेळपाक शकता. स्पीकर सर 12th मार्क स्पीकर सर आतां कोचिंग क्लासीस वाडल्याय
आतां भुरगे जी कोचिंग क्लासिसां वयतले जाल्यार 5 ते 6 लाख जाय 2 वर्सां आनी जेई तूं आन्सर करता जाल्यार 11th स्टार्ट जाता आनी आतां भुरगे वयता ते 5 ते 6 लाख ते मोडटात आनी आमचे विलेजीन जे गरीब भुरगे आहाय तांकां हे 6 लाख मोडपाक जावपा न्हय कित्याक हो जेईचो आन्सर हे आहा तो सिलेबस कॉलेजींनी जावपा ना स्पिकर हांव एक एग्जाम्पल दिता एक एग्जाम्पल तेज भाशेन पयलीं आम जेन्ना शिकताले 12th कन्सिडर करताले एडमिशन मेळटालें आतांय करता आतां एक एग्जाम्पल दिता आमचे मॅडिकल सिटांचें तशें चलतालें पयलीं 12th कन्सिडर करता वयताले आनी तांकां एडमिशन आतां नीट येयली नीटाकूय आतां चोय तूं तुजे थिंगा एक सर्वे कर आनी चोय नीट एग्जाम जे कॉलेजी एडमिशन मेळटाय मॅडिकलांत एकटो पासून आहा जाल्यार दाखय तो कोचिंग क्लासीक वचना सो मेळ्ळें एकटो पासून जाल्यार म्हाका दाखय जे एडमिशन मेळटा सगळे कोचिंग क्लासिसां वचोन पूण बोर्डाकूय तांकां बरे मार्क्स मेळटात एक एग्जाम्पल दिता आतां 2023 एक केस आसा वेर्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी एक ST कम्युनिटीचो एक चेडूं ते SSC 95%, 12th 96%, मॅथ फिजिक्स केमिस्ट्री बायो 98% बोर्डाची बरें आन्सर केलां पूण ताका नीट एग्जामी तेजे परफॉर्मन्स बॅड कितले पडले कित्याक सांगता कित्याक ते चेडूं हांव सहज विचारता कितले पडले काय म्हणून फॉर माय इन्फॉर्मेशन हांव दिता रिकॉर्ड दिता तुका कित्याक ते स्पिकर सर तेक कित्याक मेळना तेक मेळना फकत ते कोचिंग क्लासिसाक गेलना स्पीकर सर गोवा बोर्डाक 98% काडपी भुरगे जे आहा पळय न्ही हे नीटाक सहसा ऑन एन एवरेज हांव तुमकां सांगता हांव 450 वयर काडटा ऑन एन एवरेज स्पिकर सर हांव सांगता हे कोचिंग क्लासिसाक गेलना तेका पयशे हांव ऑन एन एवरेज भुरगीं सांगता कोचिंग क्लासीस वताना स्पिकर सर मुखाडे गोवा बोर्डाक 98% काडपी भुरगे ऑन एन एवरेज विदाउट कोचिंग क्लासीस म्हाका खबर आहा म्हणून सांगता स्पिकर सर ते अरे स्पिकर सर स्पीकर सर हांव हेजेरूय सोल्युशन दिता तुका प्लीज म्हाजे स्पीकर सर हितून आमच्या भितर डिफरन्स आसूंक जायना ह्या विशयाचेर हो भुरग्यांचो विशय आहा हांव मुद्दामून सांगता तुका म्हाकाय चिंता आसा भुरग्यांची स्पीकर सर आमी एक म्हणजे जेई जी आहा पळय न्ही आतां ही नेक्स्ट इयरच्यान आमी इम्प्लिमेंट केल्या फ्रॉम नेक्स्ट इयर दुसरें जे तो सांगता पळय न्ही आमी अंदू जे बसलेले तांकां 12thच्या मार्काचेर आमी इंजिनियरिंगाक सगळ्यांक एडमिशन दिल्या ओके तिसरी गजाल तेणी जें सांगलें पळय न्ही आमी इवन दो गोवा बोर्डाचें सिलेबस लायला इफ इन केस खंयची हायर सेकंडरी जर CBSE बोर्डाचे जर सिलेबस लायता आतांय बी आतां 11-12 जाल्यारूय आमी ग्रँट इन एड कंटिन्यू दवरता आमी स्टॉप करिना गोवा बोर्डाचो CBSE बोर्डा पोर्शन पासून गेले जाल्यार जेई आन्सर करपाक जावपा ना कित्याक म्हाका एक्चुअली मुगले 3 चेडे आहाय तेमी CBSE शिकला ते CBSE 3 जाण चेडे CBSE ते पोर्शन जेई पोर्शन ते जायना स्पीकर सर चोय हे माल पडटले आमचे विलेजां भुरगे आहात स्पीकर सर आमी पयशे आहाय ते कोचिंग क्लासीस घेतला तांकां एडमिशन मेळटलें स्पीकर सर आमी कॉम्पिटिशन जे करता हे गोंयच्याच भुरग्यां मदीं करता ऑल इंडियेच्या भुरग्यां मदीं करिना स्पीकर सर तुमकांय खबर आसा स्पीकर सर तुमी अनुभवला दिस इज द कॉम्पिटिशन आमच्या आतां गोंया NIT आहा IIT आहा प्लस आतां बिट्स पिलांनी आहा ही तर आमची भुरगीं खंय आहाय तूं नक्की कितें कर म्हणटा हे कॉलेजी तुका रिजर्वेशन आसना फकत एक सीट आहा रिजर्वेशन स्पीकर सर आहा पूण आमची भुरगीं थिंगा ते सायडी थिंगा आमची चोय स्पीकर सर थिंगा रिजर्वेशन नाय तूं जेई आन्सर करून तुका मेळटा आयक तू परत तुका सांगता ऑल इंडिया लेवलाचेर वेन द डिसिजन हॅव टेकन द जेई कारण ऑल इंडियाचे मेरीट हे जेईचेर डिसायड जाता आयज पर्यंत टील ह्या वर्सा सुद्दां आमचे मेरीट जे आहा पळय न्ही हे आमी जेई कन्सिडर केलात बट जेई सोडून उरलेले सीट जे आहा पळय न्ही हे अंदू 12वीचे मार्क्स कन्सिडर करून आमी अंदू एडमिशन दिली आमी फुडल्या वर्सा कितें म्हटलां की सगळ्यांनी जेई आयक प्लीज आयक पयलीं अंदू सगळ्यांनी फुडल्या वर्सा जेई एग्जाम दिवची कित्याक सांगता अंदू नीटाक इवन दो आमी म्हणटा की जेका 100 मार्क्स पडल्या पळय न्हू तेका सुद्दां थोड्या जाणांक प्रोफेशनल कॉलेजीन एडमिशनां मेळ्ळ्या कारण ते मेरीट जे आहा पळय न्ही हे त्या कॅटेगरी प्रमाणे आनी रेजिडन्स सर्टिफिकेट मिनिमम टू मिनिमम हांगा रेजिडन्स सर्टिफिकेट म्हाका दिसता 10 इयर्सची आहा ती 10 इयर्सच्याच रेजिडन्स सर्टिफिकेट गोंयांत जो कोण रावता तेज्याच भितर तो ऑल इंडिया बरोबर करिना ऑल इंडियाचे सिट्स जे आहा पळय न्ही येवपी वेगळे आहा कारण हे पुराय देशांत
जर नीट आणि जेई लायता आसत आमी वेगळे आनी करूंक शकचे ना. स्पिकर सर हांव मानून घेता. तूं नक्की कितें करूंक जाय म्हणटा तें सांग म्हाका. स्पिकर सर हांव मानून घेता. जे भुरगे जेई आन्सर करता किंवा कोचिंग क्लासीस आसा तांकां एडवांटेज आसतली. जे कोचिंग क्लासीस घेयनाका बरें. आतां आमचे लोकल विलेजान सांगता. नक्की एड्युकेशन मिनिस्टर म्हणून करूं कितें तें सांग. सो आयज पासून आतां तुवें 2 वर्सां पयलीं अनावन्स केल्लें. स्पिकर सर आतां आमी जायते फांड पयशे मोडटा. तुवें हांव सांग म्हगे क्वेश्चन घाल. मान्य सभासद मान्य सभा आमी एज्युकेशनाचा संदर्भ आसा हांव थोडो गोंधळान आसा. तुमी जे सांगता पळय आसा न्ही थोडोसो गोंधळ म्हाकाय दिसता. स्पेसिफीक जे आसा स्पिकर एज ए सरकार गव्हर्मेंट म्हणून जे आसा न्ही गव्हर्मेंट मुख्यमंत्री म्हणून कितें करपाक जाय ते मातशें स्पेसिफीक बायच्यो आमकां स्पिकर सर बायच्यो आमकां फॉर्म दिला न्हू 3 वर्सां फ्री म्हणून. ताजे मुखार कितें तें म्हाका व्हडली स्कॅम लागता. हे फकत अरे आता पळय ते स्कॅम म्हणपाक लागलो. शिवाजी वेगस स्पिकर सर शिवाजी वेगस म्हणजे क्वेश्चन स्पिकर सर म्हगे क्वेश्चन स्पिकर सर स्पीकर सर स्पिकर सर म्हगे क्वेश्चन घालपाक उरलो. क्रूज सिल्वा स्पिकर सर क्वेश्चन घालपाक उरलो. स्पिकर सर म्हगे क्वेश्चन घालपाक उरलो. क्रूज सिल्वा हांव तुका जाय जाल्यार उलोवपाक दिता पूण पयलीं आयकून घे सगळें मातशें क्लॅरिफिकेशन दिवची बसपाचें. म्हगे क्वेश्चन उरलो. वेगस म्हगे क्वेश्चन उरलो सजेशन घाल. स्पिकर सर आमचे सांग आतां तुजो स्पेसिफीक तुका कितें अपेक्षीत सरकारान कितें करपाक जाय सांग न्ही. स्पिकर सर आतां आमची स्कुलांनी स्पोर्ट्सांनी जायते इन्वेस्ट करता आनी भुरगे आमचे सकाळचे 16 येताय पण इंट्रस्टेड आहाय ते पण स्पोर्ट्सान बरें. तेच भाशेन हांव मागतां एटलिस्ट एक तालुकांक एक गव्हर्मेंटान फ्री कोचिंग क्लासीस घालचे. कोचिंग क्लासीस घालच्यो जे इंट्रस्टेड आहाय म्हणजे सकाळचे म्हणजे टायमार फिक्स करता आनी तांकां स्पिकर सर तांकां कोण ते टिचर्स आहाय ते IITन वचपाक जाय. कित्याक आतां कोचिंग क्लासीस आहाय ते सगळे चलयताय ते IITन तांकां बरी खबर आसता. मुद्दो जालो आनी क्वेश्चन उरलो. स्पिकर सर उरलो मरे. येस सेकंड क्वेश्चन उरला. सेकंड क्वेश्चन आज कितलो वेळ घेतलो पळय न्ही तुजो तूं मुद्दो Speaker sir, important time. श्रीवंजी वेगस स्पिकर सर तूं म्हणटा खूब वेळ जालो खूब वेळ जालो. विजय सरदेसाय स्पिकर सर हे म्हाका एश्युरन्स दिवपाक जाय न्हू. स्पिकर सर उलोवं नाका मातशें वेळ. IIT एक कोचिंग क्लासीस घेता तो प्रोफेसर कोण आहा तो IITन वचपाक जाय. गोल गोल गुणेर आसता. He's saying, बंद करता तुम्ही. same, what he's saying is there has to be a level field for all the students for that ताणें सांगलें की some people cannot afford it, this JEE, whatever these things. Vijay sir, There has to be a level field and GSET should be introduced. Opposition That leader is what बसून he's घ्या. अनेक क्वेश्चन स्पिकर सर स्पिकर सर आतां सायन्स विजय सरदेसाय तुम्ही उलयात. स्पिकर सर सायन्स टिचर्स आसताय त्यो कोण एप्लाय करताय त्यो तांकां घेताय त्यो तांकां क्वॉलिफिकेशन MSc. सो हांव मागता आतां टॅक्निकली कॉलेजीन शिकयता वयता जाल्यार BTech बी कोणाक तांकां घेवच्या तांकां एक BEdचे कितें कोर्स दिवचो आनी तांकांय एप्लाय करपाक रावचें सायन्स स्ट्रिमाक. MSc BEd BSc घेता MSc आनी BEd घेता कोण क्वॉलिफिकेशन. सो कोण BTech केलाय MTech केलाय तांकांय इन्क्लूड करचें थिंगा. आयडिया वायट ना. कितें एक मिनिट रावा. आयडिया तेजी वायट ना. आमी कितें म्हणटा खबर आहा ग्रँट इन एड स्कुलांक ज्यो आहा पळय न्ही टिचर तेच घेतात. तेच जर काडून आमी GPSC कडेन दित न्ही बरे टीचर मेळटले क्वॉलिटी टीचर. तूं सांगता तें बरोबर आहा. BTech वाल्यांक सुद्दां न्ही आनी IIT केल्ल्यांकूय बी तो थंय येता. ना तू तेक नको विजय सरदेसाय गुंडायन चोय विजय सरदेसाय तेक नको स्पिकर सर कितको उलयतो वेंजी वेगस बेंजीराव वेंजी वेगस स्पिकर सर विथ द फ्युचर हे करून नाका चोय हांव कितें म्हणटा आयक मुगेलें तुवें कितें म्हणलां ऑर्डरी तुवें म्हणलां नीटा 100 पडलाय नीट मेन्सा 100 पडलाय तांकां तुमी एकोमोडेट कोतले न्हू हूंय जाल्यार हॅव यू एक्चुअली रियलायज जो भुरगो नीट 100 करपाक कोप अप कोत्तो हाउ मच मेंटल स्ट्रेस इज गोइंग थ्रू what is going to happen you have not no it is part of everything the whole stress works out because of this ना ओ एग्जांपल घे 98% जे भुरगे आज आयिल्ले दित रे सोगलें दिताय तुका तुका सोगलें दिताय 98% तेक जर तर मेळना that means so much of stress you have involved on that child you clear the path no आयक
Elton D'Costa. तुका जाय ते Elton D'Costa. ना ना स्पीकर सर मातशें चीफ मिनिस्टर अरे, सारको अरे, पॉइंटेड तुम्ही- एक बसून घ्या सगळे. Pointed answer स्पीकर द्या. सर एक आता वेजी वेगास. स्पीकर सर आमचे एक मिनिट आमचे विजय साहेब बसून घ्या. हाऊजाची डिसिप्लिन मेंटेन करा मरा तुम्ही. एक बरोबर तुम्ही 3 4 उठता म्हणा कित्याक तुम्ही. Education वाला गो. Yes. स्पीकर सर आमचे लास्ट सेंटेन्स अशें आहा की द स्टेप्स गव्हर्मेंट वील टेक टू एन्श्युअर दॅट पुअर स्टुडंट्स वील नॉट सफर अँड लूज एन ऑपॉर्च्युनिटी टू सेक्युअर एडमिशन इन लोकल कॉलेजीस. आतां ह्याच पॉयंटाचेर हांव उलयतां. स्पीकर सर पुअर स्टुडंट म्हळ्यार कितें आतां ताणें म्हणलें ताज्या हातून की 5 ते 6 लाख रुपया 2 वर्सांक तांकां मोडचे पडटा. ज्यांचे कडेन हे 2 लाख 5 ते 6 लाख मोडपाक ना तांचो विचार करून हे कॉलिंग एटेन्शन एक भाग जो आसा. सो आतां तो जर चिंततले जाल्यार तुवें आमकां बैजूचें दिलां आनी बैजू तूं कितें म्हणटा की बैजूचो फॉर्म दिला आमी पळयता आनी तुमी स्कॅम म्हणटा म्हणून. स्पीकर सर म्हाका दिसता बायजूज ऑफिस इज रेडेड बाय ईडी फॉरेन इन्व्हेस्टमेंट वर्थ 28,000 crores अंडर स्कॅनर. हे पयरूच जालां. बायजू म्हणटा ते अशें व्हडलें हें दोन नाका तुमच्याच ईडीन ताजेर रेड मारिल्ली आहा. एक खबर. आतां सोड आतां दुसऱ्या स्टेटींनी कितें जाता. स्पीकर सर राजस्थानाक मुख्यमंत्री अनुप्रती कोचिंग योजना म्हणून आहा. हे एक स्पेशल योजना आहा. कशी ती 8 लाख रुपया फॅमिली इन्कम कमी आशिल्लो आनी सोशली बॅकवर्ड कम्युनिटीज आर गिवन प्रिफरन्स. 17 कोचिंग इन्स्टिट्यूटा कडेन तांचो टायअप आहा. दिल्लीन स्पीकर सर जय भीम मुख्यमंत्री प्रतिभा विकास योजना म्हणून आहा. तातूंत 8 लाख कमी आशिल्लो इन्कम आनी 6,000 भुरग्यांक 46 प्रायवेट कोचिंग इन्स्टिट्यूटांनी 2,000 रुपया पर मंथ 2,500 रुपया पर मंथ स्टायपेंड दिवन ट्रॅव्हला खातीर तांकां दिल्लें आहा. ओडिसान अशें फकत मायनींग एफेक्टेड एरिया सुंदरगड डिस्ट्रिक्ट म्हणटा थंय 3 कोचिंग सेंटरां केल्लीं आहा. उत्तर प्रदेशान मुख्यमंत्री अभुद्य योजना म्हणून तांची आहा. स्पीकर सर हरियाणान विकल्प फावंडेशन म्हणून आहा थंय सुपर 100 म्हणटा ती एक स्कीम काडिल्ली आहा. आनी एक स्कीम आहा स्पीकर सर आमचे हाजी की 2 कोटी रुपया ST भुरग्यांक दिल्ले आहा. स्पीकर सर ही स्किमीचें नांव एकलव्य प्रशिक्षण योजना. आतां हातून कितें जालां म्हाका दिसता गव्हर्मेंटाचे रिप्लाय गव्हर्मेंटाक अशें आहा की काणकोणच्या आनी केपेंच्यान एकूय एप्लिकेशन येवंक ना. आतां ही चूक कोणाची. स्पीकर सर ही स्कीम आसा म्हणून भुरग्यांक खबर आहा. STच्या भुरग्यांकूय तें जाय. तुमी प्रोविजनूय केलां 2 कोटी रुपयाचें कोण येवंक ना म्हळ्यार कोण काम करना. हांव करना तुमी करना काय एल्टन करना काय सरकार करना. सो स्पीकर सर फियर एंड एन्झायटी थंय आहा. फियर एंड एन्झायटी कोणा खातीर आसा की गरिबांतलो गरीब ते मनशाक जो तो म्हणटा की अंत्योदय म्हणून ते भुरग्याक हे कॉम्पिटिटीव एग्जामीन क्वॉलिफिकेशन आसून ताका चान्स पडचो ना हो भंय आहा. स्पीकर सर म्हाका दिसता की सरकार जर ह्या सिरियस आहा जाल्यार तांणी पयली बॅच दिवाळेच्या टायमार बेस्ट केस सिनारियो म्हणून सुरवात करची. वर्स्ट केस सिनारियो अशें धरुया की कोचिंग तुमी करूंकूच शकना. कितें जातलें देर वील बी अ ह्यूज गॅप बिटवीन चिल्ड्रन हू कांट अफोर्ड अँड चिल्ड्रन हू कॅन अफोर्ड. ज्याचे कडेन पयशे आहा तो भितर पावतलो पयशे ना तो भायर उरतलो. हें कितें जातलें स्पीकर सर हाजो अर्थ जातलो दीस इज गव्हर्मेंट इम्पोज्ड इनइक्वॅलिटी. ही गव्हर्मेंट इम्पोज्ड इनइक्वॅलिटी जातली आनी ही कोण करता. आतां एक स्पीकर सर म्हाका दिसलो तूं उबो रावलो काय डिस्टर्ब करपाक. स्पीकर सर सेंटराचें एक हें आहा IIT पाल म्हणून आनी अभ्यास म्हणून हें मोदी सरकाराचें एक हें आहा. म्हाका दिसता स्पीकर सर तातूंत 1 कोटी रुपया दिल्लो आहा लॅपटॉप्स दिवपाक. आमचो सरकार दिना हांगा. सो हांव मागतां गव्हर्मेंटा कडेन की जे ताणें इशू हाडला ताणें घेतला तो पयलो इशू तो इशूचेर हांव उलोवंक ना. हांव फकत उलयतां गरीब भुरग्याक चान्स पडपाक बैजूचो फॉर्म दिवन काम जायना. मातशें तुमी दुसऱ्या सरकारा भशेन हाजेर एक विचार घालूंक जाय. आनी वी हॅव नॉट लॉस्ट टायम. आमकां 11 म्हयने वचून उरल्या. ऑल्दो वी आर लेट. हें खरें करूंक जाय आशिल्लें गेल्या वर्सा. आतां आमी लेट जाल्याच पुणून एक बेस्ट कितें जाता तें करूंक जाय आनी बेगीन. Carlos Herrera. I want to first ask one question, that when our Goa is joined for JEE examination, is there any loss of seats for the Goan students, or is there a reservation which remains constant?
First, if you can answer this. Second thing is, to answer this JEE exam, आमकां पयलें कितें आशिल्लें, आमचे GSET करूं जातासलें आनी JEE additionally करूं जातासलें. So people had an opportunity definitely to have a guarantee for a GSET and optionally try for JEE. आतां JEE करपाक you require special coaching. And in last 2-3 years, I'm पळयलां कितले coaching classes आम गोंय आयले. And this is going to be a mini quota afterwards when we have all these training institutions coming here. Yes. So therefore, Opposition leader, Uriah Lemon. I'll just finish this. So what will happen is JEE entrance examination will be only for the elite people who are sitting in cities and towns. And in Gori block up problems they will never reach there even for coaching classes. Uriah Lemon. Because a point as I in this whole calling attention, as I asked the Honorable Chief Minister, we need to provide a level playing field, game equally aspadai. Now someone who cannot afford it, then it is inequality, and we are promoting this inequality. And Speaker sir, specifically what was the reason why this GSET should not be introduced again? The Honorable Chief Minister should tell us. Because, and how many states have abolished this, they abolished this state test. I'm getting stata test. Kitle stata ne abolish kelam. Speaker sir, kitle burge are answering this JEE main exam. And Speaker sir, there are about 1,500 seats in engineering in 5 colleges. And Speaker sir, most of the students want to apply. And Tenga Janna, it is easy to access the authority for any issues. Any issue samajh dale, you can access it here in the state. Yes, JEE, specific. JEE Janna to it is not accessible. Here currently the system is good. Speaker sir, J candidates, they are more comfortable with GSET. It is also a pen and paper. MCQ pade hai, multiple choice question. It is done in pen and paper. Whereas the JEE, I believe, is done online. And GSET was only having 12th science portion. GSET, when it was there, it had 12 science. And no 11th standard portion was there in this, Speaker sir. So, Speaker sir, even though it is for only drawing merit, if this exam is for only drawing merit, but this JEE has negative marking. So this thinking is only a bit, it looks a little absurd. Sark zaina, Speaker sir, negative marking. So, yeah, tuition fees jai, barik burgi. Will the Honorable Chief Minister compensate them? How will they afford this? It comes in lakhs of rupees. So I believe you need to rethink on this. We have 11 months. This is a very serious issue. And you need to look into your system. Mani Mukhyamantri. जालो टाइम घेतो तुझो टाइम तो घेवपाचो घेतलो 2 मिनटां भितर ताजे वर एक मिनट दिवचो ना कारण तुजो टाइम वेस्ट केलो तुवें. Okay. What I was saying is, since the time frame to cope up with JEE mains, because the portion is different, I think the solution could be, let us understand that 9th and 10th son, zoritori am additional classes, coaching classes, for students who are interested to go into do this, we should start additional coaching classes from 9th and 10th onwards. Why? To time frame match kota. 11th and 12th korta sona, tu magi 12th portion separate zata. Goa Boda portion and JEE mainza portion separate. So the separate portions 9th son, ji burgi koru sottai tenka. In this way, you could achieve 2 things. One is to get career guidance jo ha, to 9th sonu tu burgyank ek wat dakhaytalo kit korbak to. And second thing is, they will finally achieve this free coaching classes from the 9th standard, 12th Zal Mundri JEE mains ye korbak. You could consider this and see if we could sort out the whole issue. Speaker sir, ह्या JEE आनी नीट एग्जाम हाजेर म्हाका दिसता न्ही आमी बी थोडेशे अवेरनेस सगळ्यांच्या मदीं क्रिएट करपाक जाय पयल्यान पयलीं. नो डावट हांव बाकीचे सगळे जे तुमचे विशय आहा पळय न्ही डेफिनेटली गव्हर्मेंट हेजेर विचार करता. पयल्यान पयलीं आमकां मॅक्झिमम भुरगे जे आहा पळय न्ही हे प्रोफेशनल कॉलेजींनी गेल्ले जाय. इन्स्टेड ऑफ डुईंग ओन्ली द ग्रॅज्युएशन की आमी मॅथ्साक भियोनूच पयलीं सायन्सीक कमी वयता आनी दुसरे सायन्सीक गेल्ले आनीक मॅथ्साक भियोन ते मॅथ्सच घेयना. गोंयान इंजिनियरींग सीट आहा पळय न्ही भितरले 30% सीट हे वॅकंट उरता. फाटले 2 वर्सां 30% सीट वॅकंट उरता. त्या खातीर तेजो जो भंय आहा पळय न्ही म्हणजे JEEचे एग्जामीक मार्क्स कमी पडटले. हांव तुका निटाक जाल्यार हांव एक वेळ हांव एक्सेप्ट करतालो तुजें. आमी कट ऑफ जे आहा पळय न्ही हे कट ऑफ आनिकूय सकयल हाडटा. JEEक बसलो
काय ही इज इलिजिबल टू गो फॉर द इंजिनियरींग 30% सीट वॅकंट उरल्या आमी भुरगे जो पर्यंत कॉम्पिटिशनान येवपाक जाय आतां नीट सगळ्या भुरग्यांक खबर आसा की आपल्याक MBBSाक जाय BMSाक जाय किंवा प्रोफेशनल नर्सिंगाक जाय जाल्यार तेणी नीटाक बसोकूच जायो म्हणून हांवें कित्याक म्हटलें हायर सेकंडरींतल्या आनी 10th स्कुलांतल्या सगळ्या टिचरांक आमकां तितके अपग्रेड करपाची गरज आसा म्हाका दिसता आमकां तेंकाय बी थोडेशे आमी कितें करता खबर आहा प्रत्येकाची फाट थोपटपाचो प्रयत्न करता कोणाकूच बाकीचे चिमटे सरकाराकूच काडटा आनी बाकीच्यांची फाट थोपटता ते करून उपयोग ना आमी थोडेशे स्पश्ट आसपाक जाय भुरग्यांच्या करियराचो विचार आसा आनी भुरग्यांचे जर फ्युचर घडयतले आसत नो डावट सरकारान आमी टिचर सगळे ग्रँटीन एड आनी गव्हर्मेंट स्कुलांनी सगळे सरकारूच पगार दिता आनी आनीक एक जरी आमी क्लासीस सुरू केल्यो फाल्यां सकाळीं आनीक थोडे टिचर एपॉयंट करतले फक्त पगार दितले भुरगे JEE आनी नीटाक एक वेळ तयारूच जावचे ना हांवें त्या खातीर तुका सांगलें CBSE बोर्ड जरी सुरू करता आसा त्या हाय सेकंडरीनी जाल्यारूय आमी ग्रँटीन एड बंद करिना आमी ग्रँटीन एड चालू दवरता लेवल वाडटलो मिक्स कोता आयक मिक्स करिना हांव मिक्स करिना तुका मिक्स करून घेवपाची संवय जाल्या ना तू मिक्स कोता तू सगळे पाटे ग्रांट इन हेडा बरयता आयकूनच घेवपाची तयारी ना स्पीकर सर तेजी स्पीकर सर म्हाकाय खबर आहा तुमकांय खबर आहा जो भुरगो JEE आनी नीटाक जो तयार करता पळय न्ही ताका टिचरांनी थोडीशी जबाबदारी घेवपाक जायी नो डावट म्हणजे हांव तितूर परत म्हणजे तालुका लेवलाचेर सेंटर ओपन करपाक जाय थंयसर दवरपाक जाय आमी ताचेर विचार करता हांवें ना म्हणूंक ना विचार जावपाकूच जाय लेवल फील्ड दवरूं जाय अरे लेवल फील्ड जे आहा पळय न्ही त्या खातीर हांवें म्हटलें जे टिचर्स आसा पळय न्ही ते टिचर्स GPSCच्या थ्रू जर एकदां येयले न्ही एडेड स्कुलांनी तूं पळय स्टुडंट्सचा लेवल प्ले इक्वल जालो मरे सगळ्या हायर सेकंडरीनी सगळ्या टोटल ट्युशन 3 लाख 4 लाख लागता मग तांकां हाऊ इज दॅट इक्वल स्पीकर सर गव्हर्मेंट टीचर जर GPSCतल्यान येता जाल्यार एडेड टीचर कित्याक येवचे न्ही हा गव्हर्मेंटाचे टीचर GPSC पास जाता चीफ मिनिस्टर बायस जाता तुका जाय त्या पॉयंटार उलयना तूं हो एक पॉयंट आहा तो तूं दोता अरे हांव भुरग्यांच्या फ्युचराचो विचार करता तुका हो GPS स्पीकर सर एक सांगता JEE कोचिंग क्लासेस घेता न्हू अरे पयलीं बसयात तरी JEE एग्जाम पोर्शन 11-12 नोव्हेंबर म्हळ्यार काबार जाता कोचिंग क्लासेसां आनी आमची केन्ना काबार जाता आनी आफ्टर नोव्हेंबर सांगलें मरे हांवें अंदूच्यानूच स्कुलाचे टीचर सुद्धा GPSC जाल्यार स्टाफ सिलेक्शनाक टीचर स्पीकर सर टीचर सगळ्या जाणांक मेळटले स्पीकर सर हांव सांगूंक सोदता ते कोचिंग क्लासेसांक गेलो पोर्शन नोव्हेंबर एक मुख्यमंत्री ऐकून घे कंप्लीट ऐकून घे मागीर उलय स्पीकर सर तो म्हाका सांगता 9वेच्यान कोचिंग क्लासीस सुरू जाता बरोबर आसा हांव ना म्हणना हांवें म्हणलां जे कोचिंग क्लासीस जाता तांचे पोर्शन 12 JEE आन्सर करपाक नोव्हेंबर काबार जाता आनी आन्सर करता ते एप्रिलान सो तांकां प्रॅक्टीस करपाक कितलो टायम मेळटा आनी कोण कॉलेजीन शिकता तांकां आनी टायम मेळना ते JEE आन्सर करपाक तांकां प्रॅक्टीस करपाक मेळना आनी एक तांची टेस्ट मॉक टेस्ट आसता जायते आसता कित्याक तांकां नेगेटीव मार्क्स आसता JEE नेगेटीव मार्क्स आहाय सो एडवांटेज आसतली फकत कोचिंग क्लासेसां वयताय तांकां स्पीकर सर तशें म्हणू नाका तांकांच फक्त एडवांटेज आसता अशें ना ते 2दा एग्जामी दिवपाक मेळटा जाल्यार 2 चान्स स्पीकर सर आनी आयज हांवें एक क्वेश्चन घातलें मेडिकल कॉलेज सिट्सांचें चॅक कर ओन्ली 50% फर्स्ट अटेम्प्ट बाय एडमिशन मेळटा मागीर 50% 2 अटेम्प्टाक बसतात ना मागीर तो सेकंड अटेम्प्ट थर्ड अटेम्प्ट ते कोचिंगाक वचोनूच नाल्यार चॅक कर मुका आन्सर आहा आयज म्हाका मेळ्ळा तो स्पीकर सर आमी पळय आमी ताका सांगला सरळ म्हणजे JEE आनी नीट विजय साहेब ऐकून घे कंप्लीट कर स्पीकर सर हांव परत एकदा सांगता म्हणजे भुरग्यांच्या फ्युचरांचो विचार करून अशा पद्दतीन सरकार ताजेर म्हणजे जे बिलो इकॉनॉमीक आपले बिलो इन्कम ग्रूप जो आसा लेस दॅन EWS इकॉनॉमिकल विकर सेक्शन SC ST OBC म्हणजे SC ST OBC त्याच्या खातीर एकलव्य स्कीम खरी आसाच बट त्या एकलव्य स्किमीचो रिस्पॉन्स ना एकलव्य स्कीम आसा ST आसा ओन्ली फॉर ST आसा आमी इन फ्युचर OBC आनी EWSक सेम मॉडिफाय करा तुम्ही सेम मॉडिफाय करा सेम मॉडिफाय करता स्पीकर सर
त्या ती तुवें जे एस टी म्हटलें पळय न्हू रे तुवें ते फॉर्मूय व्हरून दिवंक ना ते आयले जाल्यार तांकांय पयशे मेळटले असले एकलव्य स्कीम आसा तुज्या मतदारसंघात जे ट्रायबल आसा तांकां ती दी केप्याय बी आसा स्पीकर सर बट अवेअरनेस ना तुगेले कोणा खबर स्पीकर सर अवेअरनेस तुवें करपाचो बट ना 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 बट तुज्या मतदारसंघात हांव येयलो जाल्यार म्हणटा तूं प्रचार माननीय करपाचो. सदस्य अवेअरनेस सगळे कोताय तुम्ही इव्हेंट कोण हे इव्हेंट कोण अवेअरनेस स्पीकर करपा सर, जायना हांव जर त्याच्या इव्हेंट करपा मतदारसंघात जायना येत जाल्यार एडन परत बाब, तो एडन बाब, सांगता की हांव एक प्रचाराक मिनिट, येयलो म्हणून. कोचिंग क्लासेस वयताला 6 लाख जाय 6 एक मिनिट क्रूज सिल्वा एक इव्हेंट एक प्रोग्राम इव्हेंट करूया प्रोग्राम एज एक बरो प्रोग्राम इव्हेंट करूया जेन्ना हांव आयल्लो पळय न्ही तेन्ना हे एल्टन फॉर्म जे डिकोस्टा. आशिल्ले ते व्हरपाचे तुवें स्पीकर सर हांव एल्टन कमी डिकोस्टा. भुरग्यां हांव मुगे पयशांनी एल्टन बाब. इयर सेलिब्रेशन एल्टन बाब. आयिल्ले पळय न्ही तेन्ना एल्टन बाब. ट्रायबल डिपार्टमेंटाक एल्टन तुज्या बाब. मतदारसंघात घेवन स्पीकर सर. आयलो हांव. मिस्टर एल्टन डिकोस्टा एक ऐकून घ्या म्हाका दिसता स्पीकर सर एक मिनिट केप्यांक जे आसा न्ही ट्रायबल स्टुडंटां खातीर एकलव्य योजना आसा तुवें इनिशिएटीव घेवन कर ती कोण हाडयता तुका इट इज हांव घेता हे निश्चित घे- घे- घे हांव तुवें. कितें सांगता हांव करूं कितें जाय सांगता जेन्ना सरकार स्पीकर सर Yes. स्पीकर सर फुडें वचया इव्हेंट एक कॉलिंग करपाक- अटेन्शन श्री विरेश बोरकर पयले विरेश बोरकर सोल्युशन जालें ना मरे जालें जालें एकलव्य एड करपाक सांगलें इन्शुरन्स कितें विरेश बोरकर कितें जालें in the minds of you will स्पीकर सर विरेश स्कॉलरशिपीची स्कीम आमी करता म्हटलं सांगलें मरे आमी near स्कॉलरशिपीची स्कीम करता म्हटल्या विरेश बोरकर fear and anxiety in the minds of Goans that the urgent need of flyover near Don Kham at Darga and Char Raste at Kolwai are not being constructed. This is leading to many accidents and loss of lives. The steps the government has taken in this regards. सर्क्युलेट करता हांव फक्त वाचता नाका तुवें दिला तिथं हांव फक्त वयल्यान मागीर लास्ट वाचता पयले वाचता 2 लायनी लास्ट वाचता म्हणजे दिला म्हणजे कळपा नाका वर्क ऑफ फोर कितें तें मागीर घालपाक जाय तेणी 4 लेनिंग NH फ्रॉम Patradi Karaswadi in progress. Speaker sir, as regards to road crossing, namely at Char Rasta at Kolwale, considering its criticality in the original work of 4 laning of National Highway from Patradi to Karaswadi, provision for light vehicle underpass of size 1 into 10.5 into 4, 50 meter was made. At the said location, there exists Saint Anthony Chapel, which is more than 100 years old, Vendalna Dalata. And as a part of construction, it was required to be dismantled. There was stiff resistance from locals, and to honor the religious sentiments, the decision was taken not to touch the said chapel, and as a reason, the work of construction VUP had to be dropped. It is not that the government did not take, Speaker sir. थंय करपाक दिवना लोकांनी आमच्या आमदाराक खबर आहा आनी तेका लागून ते ड्रॉप करूंक पडले स्पीकर सर आतां आमी सर तेका त्रास करपाक 550 मिटराच्या फुडें आमी अंडरपास केल्लो आसा मुशीरवाडो कोलवाले 4 रस्त्याचेर हांव नको कसले फियर एंड एग्जायटी आहा स्पीकर सर इन व्यू ऑफ दॅट शूड नॉट बी फियर एंड एग्जायटी ऑफ द गव्हर्मेंट हॅज नॉट टेकन एनी स्टेप्स आय हॅव प्लेस्ड ऑन द टेबल जे दिल्लें आसा सर आन्सर म्हणजे स्पीकर सर पयलू म्हणजे तुमकां देव बरें करूं तुमी हें रेजोल्युशन घेतलें कित्याक काल रातचे म्हाका हांगातले लोक मेळपाक येयल्ले स्पीकर सर कितें जाल्लें आसा आतां थंयचे जे आमदारांनी रेज करून येना म्हटल्यार ते जावपाक जाय ओव्हरब्रीज फ्लायओव्हर जावपाक जाय मात जावंक ना पेडणेचो आमदार आसा जावं मांद्रेचो आमदार आसा थिवेचो आमदार आसा हें तेन्ना घेवंक जाय आसलें मात आजून पर्यंत जाल्लें ना स्पीकर सर जशें रिप्लाय दिल्लो आसा की हें जातलें म्हणून आतां फुडें आसा म्हणून आतां थंय कितें जाल्लें आसा थंय 2 स्पॉट आसा एक कोलवाय आसा कोलवायचो जो स्पॉट आसा तो स्पॉटार ते मेन जंक्शन आसा आनी त्या जंक्शनाचेर स्पीकर सर खुबशे एक्सिडेंट जाल्ले आसा ऑलमोस्ट 15 ते 20 एक्सिडेंट जाल्ले आसा आनी हेजी जबाबदारी खरें म्हणल्यार डिपार्टमेंटान तेन्ना घेवपाक जाय आसली लोकल्सांनी जे गांवचे लोक आसा तेंच्यांनी लेटरां केली दुसरे हांव टेबल करता ती लेटरां खंयची केल्ली आसा ती सगळीं लेटरां केली आनी त्या लेटरां सांगली मागीर तेजे नंतर डिपार्टमेंटाचें कांयच जावना मागीर पंचायतीक केलें पंचायतीन मागीर ग्रामसभा घेतली ग्रामसभेन थंय डिसायड जालें की आमी लेटर घेतलें म्हणून तेच्या पयलू एक्शन प्लॅन कांयच जाल्लो ना स्पीकर सर सामकी डेंजरस एरिया जाल्ली आसा ही कोलवायचो एक जालो दुसरे जे आसा ते म्हणजे ते ताजे स्पेसिफीक स्पीकर सर दुसरे ते धारगळचे आसा धारगळ जो जंक्शन आसा तो इकनॉमीक झोन आसा तो इकनॉमीक झोनान स्पीकर सर थंय खुबशे ट्रॅव्हलिंग जाता आनी खुबशे ट्रॅव्हलिंग जाल्ल्या कारणान थंय भुरगे जे आसा आमचे
भुरगे क्रॉसिंग जाता, पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग जाता, सगळे लोकांची क्रॉसिंग जाता, जावं ट्रॅफिक आसा. आतां दुसरे सायडीच्यान तुवेचो रोड वयता भितुरल्यान, सो एक मेन जंक्शन कसो आसा तो, आनी त्या जंक्शनाचेर सेम स्पिकर सर एक्सिडेंट जायत आसता. खुबशे एक्सिडेंट जाले, म्हाका दिसता मोर देन 20 एक्सिडेंट जायत आसता. बट हेका लागून कित्याक स्पीड तुमी खबर आसा हायवेचेर स्पीड कितली जाता. आतां पत्रादेवीच्यान आमी पळयता काणकोण मेरेन हायवे बांदलेलो आसा आनी खुबशी आमची सायडीची घरां. तू म्हाका आन्सर करनाका म्हणटा तो आतां कितें कितें उलयता स्पीकर सर. स्पीकर सर हांव म्हाका पयलीं आन्सर करपाक दी पयलें स्पीकर सर. आन्सर दिलो स्पीकर सर हांवें आन्सरान क्लियर बरयल्लें आसा. तो म्हणटा पेडण्याचे आमदार करना, कोण टीव्हीचो आमदार करना. हांवें क्लियर बरयल्लें आसा स्पीकर सर. आय विल रीड दीस आन्सर सर. I want to read. Speaker sir, subsequently proposal sir. Yes, Speaker sir, I answer करता. तो भाषण करीत Speaker sir. सांगता त्या भशेन. I have answered whatever he is telling Speaker sir. Why is he asking again? तो आता इतलो I have answered exactly. I want to read. I want to read my answer. I want to read my answer Speaker sir. फट्टे म्हणून मेलो तो नागालँड इलेक्शन करता आमदाराचे Speaker sir. हायवे अथॉरिटीच्या लोकांचे आन्सर क्लियर कट दिले Speaker sir. एक मिनिट सर पॉइंट ऑफ आयकोपाचें ना स्पीकर सर. ते कित्याक हें पयलू जावपाक जाल्ले. हे आमकां कॉलिंग अटेन्शन घालपाक मेळोंक ऑर्डर. पॉइंट ऑफ ऑर्डर. स्पीकर सर आमकां कॉलिंग अटेन्शन घालपाक पडूंक एक मिनिट. पयलू जावपाक जालें स्पीकर सर. पॉइंट ऑफ ऑर्डर. मुख्यमंत्री उलोवपाचें. फाटल्यान Point of order. आतां घेता वयर सर म्हणून. पॉइंट ऑफ ऑर्डर. म्हणून पॉइंट ऑफ ऑर्डर. एक मिनिट सर. पॉइंट ऑफ ऑर्डर. स्पीकर सगळे उलया कोणाक हरकत ना. कॉलिंग अटेन्शन माननीय विरोधी पक्ष नेते समजून घेवपाक जाय. ज्या राज्याचे मुख्यमंत्री उलयतात सगळ्यांची जबाबदारी आसा. तुम्ही बसपाची. बसून घ्या. he has raised it. Let him विरोधी पक्ष नेते बसून घ्या. मुख्यमंत्री एक मिनिट. मुख्यमंत्री आधी मातशें कॉलिंग अटेन्शन जें आसता मिनिस्टरान वाचले नंतर तांणी फक्त क्वेश्चन रेज करप. डिस्कशन न्हय. एवरी MLA गॉट अ रायट टू आस्क द क्वेश्चन ओनली. हें कितें चलना डिस्कशन. माननीय मुख्यमंत्री सीएम स्पीकर सर म्हाका दिसता एक तर ताका कंप्लिटली आन्सर एकदां एक्सप्लेन करून कॉलिंग अटेन्शन आनी ताज्या उपरांत म्हणजे आमी जर हें करपाक लागले आज गिलोटीन कितल्यांक आहा तें तुमी पयलीं ठरयात. 5 म्हटलां. ना पयलें सांगला तांकां. हा 4 डिमांड सोंपपाक जाय ना. 4 डिस्कशन सोंपपाक जाय. ताज्या उपरांत मागीर गिलोटीन 5 हे काडून एप्रोप्रिएशन बील आनी हें तें नाल्यार परत मागीर तुमी म्हणटा आनी 5 उपरांत फक्त गव्हर्मेंट बिजनेस. त्या ती तोय सांग गिलोटीनचो प्रकार पयलेच फावटी तो खबर CM बाब आता he has raised it before this. There were also calling attentions taken. Discussion जाताले. तेका कितें हें कोताय तुमी. Let him question. No, he is asking specific inside. मिनिस्टर सदां कित्याक लास्ट डे आयजूय कित्याक. विरेश बोरकार स्पीकर सर हांव स्पेसिफीक विचारता. म्हाका खबर आसा वे जाता म्हणून म्हाकाय खबर आसा. स्पीकर सर स्पेसिफीक विचारता. हे दोनी कडेन केन्ना पर्यंत जो फ्लायओव्हर जावं कितें संडपास आसा कितें डिपार्टमेंटान हें केल्लो आसा तो केन्ना पर्यंत जातलो हायवे अथॉरिटी कन्सर्नान घेवन. स्पीकर असो विचारलो न्ही. आतां हांव ताका आन्सर दिता न्ही. तो नाकालो एक्सप्लेन. स्पीकर सर म्हाका आमचे पेडण्याचे टीव्हीचे आमदार आमचे कडेन फॉलोअप करता. स्पीकर सर हांवें आन्सरान क्लियर बरयल्यात. वाचपाक जाय. हांव 2 मिनटां वाचता. It is PW late on Panchayat of Dargal, Penne, Goa resolved for urgent construction of flyover for road crossing near Donkham Junction in jurisdiction of village Panda Dargal. That is at chainage 494/446 in extraordinary Gram Sabha on 13/11/2022. Also, MLA Penne Council requested Honorable PW Minister to take up the works as the locals are facing hardships for crossing the road. In view of that, Speaker Sir, I directed the engineer of PWD to accordingly estimates have been framed for the construction of 6-lane elevated corridor at chainage 494/100 to chainage 494/850 Dargal, amounting to 100 crores, Speaker Sir, and is incorporated in the annual plan of form approval or not. I have answer दिला सर. तो कित्याक विचारता सर. दोन्ही आन्सर दिला स्पीकर सर हांवें. आतां एकूच सर स्पीकर सर. दुसरो जो आसा जो थिवी तो म्हणटा पळय थिवी आमचे VUP म्हणटा पळय हांवें आन्सर केला ते कपेल आसा. लोकांनी ड्रॉप करपाक लायला स्पीकर सर. आतां तो कपेल मोड म्हणटाले हांव म्हाका विचारचें. स्पीकर सर हांव आन्सर करता न्ही. स्पीकर सर म्हजें क्लियर इंडिकेशन आसा
की आमकां करपाक जाय. हांव केन्ना सरकार करना म्हणूना स्पिकर सर, हे आन्सराचेर दिल्लें आसा. फक्त तो आतां सांगता की तांकां पडोवन गेलना, हांकां पडोवन गेलना, आमी करता, अशें ना स्पिकर सर. आन्सरा भितर क्लियर आसा, आमी करूंक सोदता. फक्त तो सेंट एंटनीज कॉपेल आसा, ते ऑब्स्ट्रक्शन करता, एक सायडीन ते करना. स्पीकर सर मिनिस्टराक हांव क्लियर करपाक सोदता. स्पीकर सर, गांवच्या लोकांक घेवपाक जाय आनी जे पंचायत आसा ग्रामसभा घे आनी ऑफिसरांक धाडा की तुमी जावचीच ना म्हणून सांगले, थंय कॉपेल आसा म्हणून सांगले. तशें स्पीकर सर तो अशें सांगूंक सोदता की आमकां आमदारांक पडलेलेच ना कशें सांगूंक सोदता उदोवच्यान. आमी कंटिन्युअसली फॉलोअप करतात. आमी कंटिन्यू ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर थंय ऑन सायड येयला, चॅक केला आनी कामूय सुरवात केला, ते फॉर्मेलिटी स्टार्ट केल्यात. म्हाजो इतलो प्रश्न आहा, म्हाजे जन्मभूमी ती, हांव म्हाजो त्या गांवचो आनी ते कॉन्स्टिट्युएंट 3 विलेजीस म्हाका थंयच्यान क्रॉस जातात आनी आमी दोगूय आमदार थंयच्याच त्याच रोडांतल्यान क्रॉस जातात. केन्ना तो फ्लायओव्हर बेगिना करची गरज आहा. इम्पॉर्टंट हय जाणात त्याच्या डन मोपा एअरपोर्ट येयला, थंयच्यानूय ट्युरिस्ट फ्लो जाता. इतलेच रिक्वेस्ट आहा की बेगिनात बेगीन थंय फ्लायओव्हर जातलो म्हाका खबर आहा, पूण बेगिनात बेगीन थंयसर सिग्नल घालचे आनी स्पीड ब्रेकर घालचे, जेणे करून कांय दुर्घटना घडची ना. प्रवीण आलेकर. स्पीकर सर, आयज जो विशय ते फ्लायओव्हराक लागून काडलेलो आहा तो खूब तेंप जालो. हांवूय बी PWD मिनिस्टरा फाटल्यानूच लागलेलो आहा. थंय हांवें CMाकूय व्हरोन ते दाखयल्लो आहा, CMानूय पळयल्लो आहा स्वता. पूण तेका लागून हांव विरेशाक सांगूंक सोदता की दुसऱ्याच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तूं हें काडचो न्हू, कित्याक म्हाकाय तितलो हें आसा, तेज्यात फाटल्यान लागलेलो आहा, म्हाकाय जाल्लो जाय तो. तेका लागून हांव सांगूंक सोदता कित्याक ऑलरेडी आमी आमचे लोकूय बी आमचे पंचायतीनूय बी सगळे हे घेतलेले आसा ते. तेका लागून सरान आमकां प्रॉमीस केल्ले आहा जाता इतले बेगीन तो करून दिवचे. आनी म्हाजो एक रिक्वेस्ट आहा, जो सर्वीस रोड आहा पळय तो सर्वीस रोड एज फास्ट मातसो तो करून दिवचो, कित्याक तो पेंडींग खूब तेंप जालो उरलेलो आहा. तशेंच हांगासर रमलस घालून दिवचे एज फास्ट. स्पीकर सर, म्हाका कळोवपाक जाय, आमचे रूल बुकान खंय तरी बरयल्लें आसा की दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे घेवपाचे ना. गोंय एकूच स्पीकर सर, खंय तरी बरयल्लें आसा. स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर बरयल्लें आसा. हो पळय रूल बूक आसा. स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर काडटा पयलीं. स्पीकर सर हे बरयल्लें आसा. स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर काडटा. आमदारान सांगपाचें म्हाका पॉइंट ऑफ ऑर्डर करचे न्हू, तेणी आमदारांक पॉइंट आउट करचे ना, आमी फॉलोअप करता. आमी पॉइंट आउट करूंक शकता तो. स्पीकर सर माननीय सदस्य बसून घ्या सगळे. आमकां इनकेपेबल म्हणून समजूंक दाखोवंक सोदता की बसून घ्या. स्पीकर सर ह्या रूल बुकान खंय बरयल्लें ना. विरेश बोरकार बसून घ्या. आमकां रायट आसा स्पीकर. विरेश बोरकार बसून घ्या. ताका कितलो रायट आसा तेणी पॉइंट आउट करूंक जाय आमदारांक खंयच्या आमदारांक पॉइंट आउट करता. आमी फॉलोअप करता. माननीय सदस्य रायट आसा. रूल बुक आसा. तारळकर बसून घ्या. स्पीकर सर ताका रूल बुक फॉलो कर म्हणून सांग. रूल कमिटी आमदारांक पॉइंट आउट करूं नाका. तारळकर बसून घ्या. पॉइंट आउट करता म्हाका पॉइंट आउट. एक काम करा, तुमकां कोणें सांगलां की स्टेटिओची घेवपा जायना म्हणून तुका, पण तूं अननेसेसरी बरेच करता. स्पीकर सर स्टेटमेंट केल्लो आसा. स्पीकर सर सगळ्यांनी आयकलां आनी सगळ्यांनी नोट जाल्ले आसा. स्पीकर सर स्पीकर सर, खंयचे आमदाराचे आमी तेणें सांगलें की तो आमदाराक पडोवन गेलना, ते आमदाराचे पडोवन गेलना, तेजेर हांवें ताका बंद केला. स्पीकर सर, हांव आमदार गोंयचो सर, कोणें घेवंक शकता, पूण तो दुसऱ्याचे पेडण्याचे आमदारान घेवं ना आनी कोणें घेवं ना हें ताका भाशण परवडना. ह्या आन्सरान ताका लागून हांवें मदीं पडला. स्पीकर सर, आनी कांय ना. फुडें वचया. मंत्री तुका मागीर उलोवपाक मेळचें ना. मिनिस्टर न्ही, विजयका मंत्री, सचिव, सेक्रेटरी. Sir, I report assent of the Honorable Governor to the bills shown in today's list of business. येस, आता फुडें वचूया आमी आतां आजच्या दिसाची अनुदानीत मागणी एकत्रितपणे घेवया. मुख्यमंत्र्यान मागण्यो क्रमांक 1, 3, 4, 5, 6, 10, 28, 63 आनी 73 सभागृहाच्या मुखार मांडच्यो. मुख्यमंत्री. Sir, on the recommendation of Governor, I beg to 1, 3, 4, 5, 6, 10, 28, 63 and 73 listed for today's to out of the House. मागण्यो सभागृहाच्या मुखार आसात. वळेरी क्रमांक टाइम ना. येस, वळेरी क्रमांक 15 अ, ब, क, ड, ई आणि फ दिल्ल्या संबंधित मागण्यात सर्वश्री विरोधी पक्ष नेते युरिया लेमाव, आमदार श्री विजय सरदेसाय,
श्री वेंजी वेगस, श्री क्रू सिल्वा, एल्टन डिकोस्ता, कार्लोस फेरेरा, श्री विरेश बोरकर आणि आपले कपास सुचणे मानजो. स्पीकर सर एकूच मिनिट दी त्याच्या पयलीं वदळेक हांव क्लॅरिफिकेशन दिता ते हेजेर गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान इट इज अ ग्रीन इंडस्ट्री म्हटलां म्हणून एडवोकेट कार्लूस बाब हांच्यांनी मेन्शन केल्लें. देर इज नो मेन्शन एज अ ग्रीन इंडस्ट्री. Greenfield in the public hearing tomorrow. Greenfield, it's mentioned. खंय म्हटलं एडवर्टायजमेंटान It's mentioned Greenfield. खंय म्हटलां दाखयता तुका. म्हाका धाड जाय जाल्यार धाड म्हाका. येस Speaker sir, म्हणत कट मोशन म्हणत. Speaker sir, I move cut motions to the demands listed for today as per list number 15. श्री विजय सरदेसाई. Speaker sir, I move cut motions to demand listed for today as per list number 15E. Yes. Honorable Speaker, I move cut motion to demand listed for today as per list 14E. क्रू सिल्वा. Speaker sir, I move cut motion to demand listed for today as per list number 15C. एल्टन डिकोस्ता. Yes. Speaker sir, I move cut motion to demand listed for today as per list number 14D. विरेश बोरकर. Speaker sir, I move cut motions to demand listed for today as per list number 14F. Speaker sir, I move cut motions to demands listed for today as per list number 15B. कपात सुचवणे सभागृहामुखार आसात. एक टायमाचे बंधन माननीय मुख्यमंत्री विरोधी पक्ष नेते टायम कितले घेवपाचो ठरयात मातसो. टी ब्रेक नाका. आं सांग गिलोटीन बाकीचो बिझनेस सोंपोवंक जाय मागीर तुमकां एप्रोप्रिएशनाचेर टी ब्रेक जाय. टी ब्रेक नाका कितें. Tea break. हां Yeah, so I'll start. टायम बेस कोण उलयना अपोजिशन सायडीन फक्त एकटोच संकल्प उलयतलो एकाच मिनटान ताका उलोवपा जाय 1-2 मिनीट. तुमचे सायडीन अपोजिशन सायडीक आणि कोण. चारा बॉन्ड आराम मरे. 20 मिनिटं. 5 गिलोटीन मागीर 4 ते तुमकां 4:30 ते 5 मेळटली फक्त एप्रोप्रिएशनाचेर. अर्देवर मेळटा अर्देवर हाफ एन 45 एप्रोप्रिएशनाचेर मिनिट्स. अर्देवर मेळटा तुमकां. लास्ट दीस मरे. नो प्रॉब्लेम. पळय तुमगे उलयना हांग चाव पिवपा नाका. तुमगे चाव पिवपा जाय. आम उलयताय मातशें दियाय आमकां 4:30 पासून. नाही विरोधी पक्ष नेते ठरयात मागीर कितले. हय आम उलयताय मातशें सगळे उलयताय. 15 मिनटाचो टी ब्रेक दी. 4:15 सोंपयात. ओके आनी तेज्या उपरांत मागीर 4:30 ते 5 एप्रोप्रिएशनचेर उलोवपाक तांकां अर्देवर आसा. 5 सगळो बिझनेस सोंपयात. 5 उपरांत गव्हर्मेंट बिझनेस. येस. ओके टी ब्रेक 15 मिनटां. अपोजिशन लिडर कोण उलयता. जालें. उलयता उलय. Speaker sir, I rise to in support of the cut motions and oppose the demands. Speaking on legislature secretariat, Speaker sir, I believe that the government needs to understand that every law legislated in this house is only for the benefit of the state of Goans. हे गोंयकारा पासत जावपाक जाय. आनी Speaker sir, जे debate आमगेले हिंगा जाता on the bills and introduced in this house, ये आमकां bill जे आहाय they have to be provided Speaker sir in advance. Speaker sir, we are not experts in subjects. We too seek opinion from stakeholders and experts. So Speaker sir, म्हाका दिसता legislations can't be pushed in a hurried manner. On the listing of demands, Speaker sir, there is a confusion in listing of certain demands against portfolios of ministries. The demands of district session code, I think the Honorable Minister clarified, it was supposed to be answered by him, but it is listed today. They actually come under the domain of the Law Minister. Speaker sir, I would like to specify on an important issue. Je LAQ hai. Ye LAQ, Speaker sir, I am placing on the first 4 pages of the said annexure on the table of the House. Now, this is with regards to the art and culture. Ejer maga dista Speaker sir, amka je reply mele. Some notifications are uploaded as part of this annexure, and I would like to highlight certain clauses. Speaker sir, since these documents are uploaded in black and white, they are uploaded in black and white, and their entire content is not readable.
The reply in the Annexure 135, replies are not uploaded in time. Several replies because they have to be given 48 hours before. Speaker sir, it is difficult for the MLAs to study these replies. Speaker sir, speaking about, one reply was also that I would like to point out to you was with the tourism department. Even this particular reply, Speaker sir, my subject is only changed. एक subject आलो दूसरो subject को नुड़ेलो. LAQ, I'll give it to you. LAQ number 128, dated 21/7/2023. The word with is changed to without. The word was with in the thing. It is changed to without. Speaker sir, my start LAQ 6B today's question. In that, Speaker sir, the word caused add kela in the question today that was to you about libraries. Speaker sir, I am placing these original LAQs. I don't know how this is happening, Speaker sir. Speaker sir, this current, speaking on the durations of the sessions, this current session is, like these sessions have to be throughout the year. Now, Speaker sir, I believe that the accessibility to this legislative department we have failed, and the Honorable Minister needs to look that this complex is accessible to persons with disability. Now, Speaker sir, this government also has failed to introduce any sort of new reforms into this legislative session. You talk about paperless assembly, but we see finally a lot of paper. It is less, but it is not paperless. Now, Speaker sir, J5 sub-question as a restriction, if you all can consider into that. Now, we also need, Speaker sir, reply. I believe that someone needs to monitor these replies. Because in these replies, Speaker sir, there are several people, looks like these certain officers are incompetent. I'm saying directly. Speaker sir, I would also urge through your office, if a trainer is appointed for all these government offices. Now, I would really congratulate the PWD Minister for one answer 5B. Under this 5B, Speaker sir, he deserves appreciation because the officials, whoever have prepared these annexures, every column, every row is done with proper application of mind. I believe this skill should be told to other departments as well. So personally, I congratulate the PWD Minister for this particular answer 5B. 5B, I think it is with the sewage, 5B, dated 7th August 2023, it is really presented well. Speaker sir, speaking on prosecution, I believe that the department must state that how many cases were received in 2023, how many cases are pending and the reasons for pending. If you look in your performance budget, the post of Deputy Director is not filled. There are 12 APP that are vacant. There is an LDC, there are 15 that are vacant. And I also want to highlight and know from the Honorable Minister, there is a provision of 18 lakhs made for outsourcing DEOs. Also, there is a provision of 150 lakhs for professional service in your performance budget. So for what these amounts are marked, the Honorable Minister should clear. Speaker sir, with regards to, I believe that this government needs to select efficient public prosecutors because the cases that they fight on the behalf of the state and the conviction has to remain high and the guilty have to be punished. So this government needs to select efficient legal advisors. Speaker sir, speaking on the Department of Sainik Welfare, now in your performance budget, Speaker sir, under the caption, the benefits, it is stated that benefits are provided by the state government. There is a provision to give compassionate appointment in service in the state of Goa to the eligible family members of the deceased permanently disabled as per the education qualification. Now, you have also mentioned that government has made a reservation of 2% in Group C and Group D category posts for direct recruitments in government departments. I believe that the government must state the number of ex-servicemen appointed under this particular scheme as of 31st March 2023. Speaking on notary services, Speaker sir, the government, I believe, needs to provide these notary services free of
charge in rural villages. And Speaker sir, there is always a shortage, although the Honorable Chief Minister doesn't agree, but it's a practical thing. There is a shortage of stamp duty paper, 50 rupees stamp papers and all, there is a shortage. Now, Speaker sir, the government should appoint the adequate number of notaries. There is a shortage of these notaries. Speaker sir, what is the progress in the performance budget? Je ek provision kela of 100 lakhs. This 100 lakhs has been made for purchase of land and construction of office premises. So what is the progress on this particular thing? The Honorable Chief Minister or the Minister needs to clarify. With regards to district and session court North and South Goa, court premises these court premises, because are to be maintained properly. The conditions of these courts are very bad. They are in bad shape. Refurbishment of court premises needs to be taken on priority. New buildings at Mercedes and Margao, they have to be completed soon, Speaker sir. Government must also ensure the timely disposal of these cases. Now, Speaker sir, I do not wish to comment more on the subordinate judiciary in the state, except for the fact that the judiciary itself should realize the need for the quick and time-bound service. But Speaker sir, the Chief Minister should also look and provide the best infrastructure, including air-conditioned court premises to the district and subordinate courts. Speaker sir, speaking on the office of the... Speaker sir, एकूच मिनिटात तुम्ही जर 4:15 पर्यंत म्हणता न्ही, तुम्ही उलयता जर म्हाका आन्सर करून जाल मरे 5 मिनिटांन काबार करता. न्ही म्हाका काय तू टाइम पळय 3:51. Please be brief. The rest of them want to speak. दोन मैं आन्सर केन्ना करतलो. More six speakers are there. Honorable Leader of Opposition. 4:15 म्हटले. 4:15 पर्यंत. Honorable Leader of Opposition. Please be brief. 2 minutes. 3 minutes. Yeah. 2 minutes. Speaker sir, performance budget and on the office of the Chief Election Officer. Speaker sir, the office of the Chief Electoral Office. Now you have made a provision of 180 lakhs under 6 outsourcing DOs, junior stenos and other services. And you have also made a provision of 20 lakhs towards outsourcing of utility attendants for 23-24. For election works, all the staff, Manya Mukhil Mantri or whatever the government gives, this staff is given by the government. So, Speaker sir, I expect for what this amount is provided, for what, Speaker sir, it has come to the knowledge that the office of the Chief Electoral Officer, just staff requisitions, it is all provided by the government department. So in these circumstances, making a provision of 180 lakhs for outsourcing junior stenos, DEOs and 20 lakhs for outsourcing utility attendants, you should possibly explain. And the State Election Commission is a statutory body. We expect this to work independently, Speaker sir. Speaker sir, the State Election Commission should be given complete autonomy. Reservations, it should be done as per guidelines. There should not be any scope for any legal dispute on these reservations. Panchayat and municipal election are because the way wasteful expenditure should not be on court cases, on decisions taken by government. This should not happen, Speaker sir. Government has incurred huge expenditure during the last Panchayat and municipal elections. So the government's priority should be that reduce the loss on this loss making to the government treasury. Now, Speaker sir, election voting boothak toyari this page zata. Speaker sir, you have to look for creating ramps and whatever. There you have to look at creating a permanent facility at each and every booth. Speaker sir, speaking on the election office, I believe this was discussed here about the office of the dual illegal voting cards. This, Speaker sir, is a very serious issue. Bastin, I was shocked the other day, the thing that Viresh was explaining had 250 people in one house registered. I think nowhere, 2 minutes. 250. 3 minutes are already up, Honorable Leader of Opposition. 2 minutes.
3 minutes are already up. How about 2 minutes, 1 minute got over. Speaker, sir, so the issue of this dual voting card, this also needs to be addressed. The government should also provide, to look into permanent election staff, if you can. Teacher, artist, music trainers and music accompanists, election duty. हे म्हाका दिसता हुई ना हुई बंद जावपाक जाय. लास्ट कितू 2 मिनटां उलय. Begin, sir. With regards to the administrative tribunal, the government should ensure that the timely disposal of these cases pending before this administrative tribunal. You have to provide again accessibility to persons with disability in these premises, in the premises of admin tribunal court, and I believe the tribunal court should not function in a rented premises. So I request the Honorable Chief Minister to look into this. Thank you, Speaker. Sankalp Amandkar. Please finish in 1 minute. I rise to support the demand and oppose the cut motion. Speaker, sir, speaking on demand number 63, the Rajya Sainik Board. Speaker, sir, I just want to tell you, आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मुर्मोगवान आमच्या रुमडावाडा म्हणटात जेटी एरियन लेफ्टनंट नरेंद्र आत्माराम मयेकर जो थंयसर स्थायीक आसलेलो जो लेफ्टनंट आसलेलो आनी 26 फेब्रुवारी 2000 एक उल्फा मिलिटंट तुमी सगळ्यांनी आयकून जालें आसतलें. उल्फा मिलिटंटाचे जेन्ना चेस करतना इन आसाम इन बांगुरू विलेज म्हणून थंयसर तेणें थंयसर पार्टिसिपेट करतना तेजे भितर तो लीड करतालो आनी तेजे लागून थंयसर जे फायट करतना तेणें तेज्या आंगांक बुलेट लागली. ही गॉट अ इंजरी बुलेटीचो. बट तरी पासून ताका इवेकेट करपाक लायलो थंयचो पोस्ट. बट तरी पासून तेणें करूं ना आनी थंयसर फायट करता करता तेणें आपले जितले जाण तेजे वांगडा जे शोल्जर आसलेले तांकां सगल्यांक तेणें फाटी धाडून तो फुडें रावन ते सगल्यांक मिलिटंट जितले उल्फा मिलिटंट आसले तांकां सगल्यांक तेणें धार करून थंयसून तेणें फुडें वयतना मायन्स ब्लास्टान तो एक्सपायर जालो. सो अशी एक आमची एक हिस्ट्री आसा गोंयान आनी जे प्रमाणे म्हाजे म्हायती आसा आनी जे इन्फॉर्मेशन म्हाका मेळ्ळा इज द ओन्ली मार्टियर इन गोवा. गोंयान एकटोच तो मार्टियर आसा. बट खंय तरी अशें तेंच्या फॅमिलीक आनी आख्ख्या मुर्मगांवच्या लोकांक दिसता कित्याक तेजो एक खंय तरी तेजो एक स्टॅच्यू जावचो म्हणून. आयज तेजो स्टॅच्यू ना. आयज आमचें न्यू जनरेशन जे येता तांकां खंय तरी चलपाक लागून तेजो एक स्टॅच्यू मेंबर. ओके. सो हांव मागता कित्याक तेज्यान प्लस एकूच रिक्वेस्ट गव्हर्मेंटान तेजो प्रोग्राम जो आसा तो कंडक्ट करचो कित्याक थंयसर गव्हर्मेंट तेजो सेलिब्रेशन करिना. थंयसर ते वेटरियन सोल्जर एसोसिएशन आसा ते कंडक्ट करता. Reginald Lawrence. Just 1 minute or 2 minutes. Speaker, sir, Administrative Tribunal South Goa, to मातशें चोवपाचो. Conviction of cases म्हणटे मातशें बरें जावपा जाय, especially accident cases. Speaker, sir, talking about election. I just would like to know how many so-called हितू उल्लेख जाता मायग्रंटागले कितले वोट काडले ते. I would like to know. And who has stopped? Whether somebody has given any objection कोणाय मायग्रंटा वोट काडपाक. I would like to know. Because सदांच उल्लेख जाता कोण मायग्रंट कितू वोट काडले ते आनी ते कोणा लागून काडटाय ते. From the last 5 years, I want to record. You don't give me today, give me afterwards. How many voters have been removed? What is the reason? Whether they are age or what is the problem? Why they were removed? Exact details I want. Male, females, and last part is, Speaker sir, I think legislature they have got some issues of the staff also. So if you could consider them also, the staff of the secretary. Thank you, Speaker. Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, election office. Speaker sir, election officer आमी जेन्ना उलयता तेन्ना डिओ लोटिंग कार्ड सामको इम्पॉर्टंट सब्जेक्ट आमी सांगलेलो आसा आनी हे जे डिओ लोटिंग कार्ड जे खंय खंय आसा तेजे स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय आनी जो ERO जावं BLOs रिस्पॉन्सिबल आसा तांकां सस्पेंड करपाक जाय, स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय स्पीकर सर. आनी पयलू जे डिओ लोटिंग कार्ड जी आसा ती स्लम्स जावं जी खंय खंय आमचे बाकीचे एरियन्स आसा थंय स्कॅपयार्ड्स आसा ते सायडीक आसा सगळ्यांक थंय पयलू एक्शन घेवपाक जाय स्पीकर सर. तशेंच आतां तुमी पळयता आसतले डिओ लोटिंग कार्डां वाडत चललेले आसा. कोण म्हणटा मायग्रंटांक जाल्या आनी कितें जाला. सो हेजी रिपोर्ट खरें म्हटल्यार सरकारान घेवपाकूच जाय आनी ताकाच लागून हें ऑफिस डिपार्टमेंट आसा स्पीकर सर. तशेंच अनऑथरायज्ड जे स्ट्रक्चर्स आसा जे थंय डिओ लोटिंग आसा लायक खंय हावज नंबर ना, सर्वे नंबराचेर दिल्ले आसा आनी अशे खुबशे अनऑथरायज्ड स्ट्रक्चर आसा तेजेर नांवां दिल्लीं आसा. सो तेजें कॅन्सलेशन बेगांच्या बेगीन करपाक जाय डिपार्टमेंटान स्पीकर सर.
तशेंच जेन्ना आमी इलेक्शन्स पळयता ZP इलेक्शन्स जावं पंचायत इलेक्शन तितून इलेक्शनान सिंबॉल एलोकेट करता जे पॉलिटिकल पार्टीक सिंबॉल एलोकेट करता. सो अनऑथोरायज्ड जी रिजनल पॉलिटिकल पार्टी आतां आमची कशी अनऑथोरायज्ड रिजनल पॉलिटिकल पार्टी आसा सो तांकां सिंबॉल एलोकेट करचे अमेंडमेंट घालचे ही आमची मागणी आसा. कित्याक कितें जाता आतां आमचो फुटबॉल सिंबॉल आसा आनी तसोच समज बॉल सिंबॉल येयलो नाल्यार तो आमकां डिफिकल्टी जाता. स्पीकर सर इलेक्शन कमिशनाची जी वेबसायट आसा ती कोंकणीन जावची ही मागणी आसा. कित्याक सगल्यो वेबसायटी जावपाक जाय अजून पर्यंत जाल्ली ना. तशेंच इलेक्शन कमिशनाचे एक ॲप तयार करपाक जाय. हें बेगांच्या बेगान डिपार्टमेंटान करपाक जाय कित्याक बाकीच्या स्टेटींनी ऑलरेडी केल्लें आसा. स्पीकर सर राज सैनीक बोर्ड Honorable member, स्पीकर सर the house is extended by 15 minutes. स्पीकर सर राज सैनीक बोर्डाक लागून एलोकेशन दिल्लें आसा आनी आयचो जो CAG रिपोर्ट येयल्लो आसा CAG रिपोर्टान क्लियर कट घातलेलें आसा की जो फंड एलोकेट केल्लो आसा म्हटल्यार दिल्लो आसा तो कांयच यूज जावना. लास्ट 10 years स्टार्टींग फ्रॉम 2011 to 2022 तो फंड कांयच नील आसा आनी ह्या वर्साय परत तांकां एलोकेट केल्लो आसा. म्हटल्यार कित्याक लागून केला स्पीकर सर आनी हितून क्लियर कट मेन्शन केल्लें आसा. रेग्युलेशन करपाक जाय म्हणून स्पीकर सर स्पीकर सर एकूच मिनीट दी हांव कंप्लीट करता फास्ट. नेक्स्ट डिपार्टमेंट जे आसा ते लेजिस्लेटीव सेक्रेटरेट. आतां तुमी लेजिस्लेटीव सेक्रेटरेट पळयता आसतलो आमची जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा आतां खूब कडेन मेंटेनन्साची खूब गरज आसा आनी बेगांच्या बेगीन करपाक जाय. स्पीकर सर तशेंच वेबसायट जी आसा आमची वेबसायट जी आसा ती कोंकणीन करपाक जाय अजून पर्यंत जाल्ली ना. आमची नेबरींग स्टेट महाराष्ट्रान तेंची वेबसायट कोंकणीन मराठीन आसा. सो आमची जी लोकल लँग्वेजीन आसपाक जाय. स्पीकर सर आमकां खुबश्यो कमिटीज आसा हाऊस कमिटी आसा आमच्यो कमिटी आसा मात तेंच्यो मिटिंग्स जायना. आतां आमची कमिटी हांव सद्याक पब्लीक मिटिंग्स आमकां बेगांच्या बेगान मीन्स आमचो सेक्रेटरी आसा तेंच्यांनी दिवच्यो धाडच्यो. स्पीकर सर तशेंच आतां एकूच मिनीट स्पीकर सर आतां आमची जी गोवा एसेंब्लीचो जो फूल स्ट्रक्चर आसा ताका सेक्युरिटी थ्रेट्स आसा. आतां तुमी पळयता आसतलो सकयल्यान मांडवी रिवर आसा मांडवी रिवरच्यान कोणूय टेररिस्ट अटॅक जावपाक शकता. सो हेका लागून खंय ना खंय आमी सेक्युरिटी फॉर्म करपाक जाय आनी आमचे सगळे मिन्स एंटायर हें आसा थंय कितें ना कितें सेक्युरिटी CMान एश्युरन्स सगळ्यांक घेवन आमकां करपाक जाय. स्पीकर सर लास्ट सांगता जो आमचो डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट नॉर्थ गोवा आतां तुमी पळयता आसतले म्हापसा जो कोर्ट आसा थंय कोर्टान सारकें जो इन्फ्रास्ट्रक्चर सारको ना आनी तशेंच बसपाक पासून फॅसिलिटी सारकी ना. तशीच हांगा मेडशे कोर्ट बांदलेलो आसा स्पीकर सर तो मेडशे कोर्ट अजून पर्यंत जाल्ले ना. 120 करोड मोडलेले आसा ऑलरेडी. सो तो मेडशेचो जो कोर्ट आसा तो केन्ना पर्यंत जातलो. आतां तुमी फुडें कितें आसा तें सांगचें आमकां. थँक्यू स्पीकर. Benji Vegas. Vijay Sardesai. At the cost of not being repetitive, Speaker sir, I rise to speak on the cut motions. Yesterday, Speaker sir, in the evening, I was having a talk with Honorable Mr. Cabral, and we were discussing about an internship program. I am talking with regard to Legislature Secretariat, demand number 1, and the cut motions moved by us. I am proposing that you have an internship program to foster. म्हळ्यार बेसिकली भुरगीं जीं येता त्या हाजेर तूं ग्रॅज्युएट्स अंडर ग्रॅज्युएट्स पॉलिटिकल सायन्स लॉ मागीर कोणते सोशियोलॉजी ही घेवन कितें जातलें तें सांगता तुमकां हांव. एक आमी पळय खुबदां क्रिटिसिजम करता बील तुवें चाक करून हाडलें तुवें ताजेर अभ्यास करूंक ना म्हणून आमी म्हणटात. आतां ही लॉ ग्रॅज्युएट जर तुका इंटर्न करूंक लागली जाल्यार दे विल बी बेटर. वन थिंग इज समाजा बरोबर आमचें हेंय वाडप जाता आनी म्हाका दिसता स्पीकर सर आमचें हावस गोयची लेजिस्लेटीव असेंब्ली इज लुक्ड अपॉन व्हेरी हाय इवन इन द नॅशनल स्पियर. सो आमी कितें म्हणटात आमकां हेंय बरें दिसता की हांगा ओपोजिशन आनी रुलींग दोगांयकूय चान्स पडटा म्हणून आमकां नॅशनली रिकॉग्निशन मेळ्ळां की बाबा ही असेंब्ली बरी फंक्शन जाता. आतां मातशी तर ती चड वाडपाक लागली. फॉर एक्झाम्पल स्पीकर सर दीस वाडले. आतां कितें कोविडाच्या नांवाचेर 4 वर्सां असेंब्ली जावंक नासली असलें व्हडलें सेशन जावंक नासलें. हाजे पयलीं आमी एक म्हयनो सेशन करताले. आतां पयलींच खूब जाणांक वाद आयलो अरे 18 दीस कितें काय म्हणून. पूण तशें न्ही आमी पयलीं एक म्हयनो सेशनां करूं ना आमी सेशनां केल्लीं आहा. सो स्पीकर सर हांव हें मागता हो इंटर्नशीप प्रोग्राम तुमी करा आनी केलें जाल्यार म्हाका दिसता एक्सेस ऑफ एलिजिबल एंड एन्थुजियास्टीक यंगस्टर्स वील हॅपन. आतां भुरगीं कशीं आहा भुरगीं पळयतात पूण भुरग्यांक एक्झॅक्टली 0 आवर कितें क्वेश्चन आवर कितें हें गिलोटायन म्हणटा तें कितें हें कोणाक कांय खबर ना. वेरएज द लॉ स्टुडंट द इंटर्न प्लीज लूक इन टू दॅट. स्पीकर सर सेकंड प्रोसिक्युशनान आमची 6th लोवस्ट कन्विक्शन रेट आहा इन इंडिया.
वी आर 19.8%. सो हे कित्या खातीर जाता? पेंडन्सी ऑफ केसीस अवेटिंग ट्रायल इज अबव 90%. दीज आर फिगर्स, स्पीकर सर. खूबदां PP इज नॉट व्हेरी हॅपी, येट द केस गोज फ्रंट, आनी मागीर PPचें ड्यू डिलिजन्स जायना म्हणून तुका तो जो पंच आहा तो रिवर्ट जाता. स्पीकर सर, इलेक्शन ऑफिसान एकूच हांव मागता की BLOs जे वता, आतां खूब जाण म्हणटात डबल वोटींग जालां म्हणून. आमच्या हातून परतें जाता की खरो गोंयकार जो भायर गेला कामाक बी तो ना, ताका वोटर्स म्हणून काडलो वता, आनी तो गोंयकार म्हणटा तो सुशेगाद आसता. आमी जेन्ना मत मागूंक वता तो म्हणटा आपलो वोट गेलो मरे म्हणून. सो स्पीकर सर, BLO हॅज टू पेस्ट इट ऑन द वोटर्स डोर की बाबा आपूण तुजें कॅन्सल करता म्हणून. दीस इज रॅरली बींग डन. स्पीकर सर, स्पीकर सर, एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रिब्युनल हो हे कितें तें डिसेबल्ड फ्रेंडली जावपाकूच जाय. आनीक तुमी 2,95,000 दितात दिसता, जावंक ना रे, खंय जाला? काबराल बाबा जाला म्हणटा, सगळें जाला म्हणटा. स्पीकर सर, आय डोंट वॉन्ट टू से वन दिस थिंग, बट नॉट कोर्ट, साऊथ कोर्ट, तातूंत एक म्हणटा की पेपरलेस जावपाक तुमी ट्राय करा. यू अलाव बाय व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग, हायब्रीड सिस्टम चालू करा. सो म्हापशेचो लॉयर कॅन प्रॅक्टीस इन मारगांव. आनी एक थंयच्या लोकांचें एक हें आहा बार असोसिएशनाचें की CCTV इन्स्टॉल करा म्हणून. मडगांवान आतां कितें जालां, एक फेक कंप्लेंट येता आनी ते सगळ्याक अशे रस्त्यार उडयतात, कोणाचें तें नांव पेड्यार करून, एक चलयेचें नांव पेड्यार करून अशें बी. सो आय थिंक असले इन्सिडंट ना जावपा खातीर CCTV थंय तूं घाल. आनी स्पीकर सर, आय डोंट वॉन्ट टू गो इन टू मच थिंग. नोटेरियल सर्विसीस खूब आशिल्ले, सैनीक आय थिंक टायम इज लेस. Carlos Ferreira. Honorable Speaker, I'll be very brief. I rise to support cut motion and oppose demands. Demand number 3 and 4, infrastructure in courts. I think the Honorable Minister will be aware that we need staff, more staff in the courts. And the judges are being burdened with new laws, new jurisdictions, and then they have a difficulty because then there's time bound. Judges also under pressure, they have to get points for disposal of the case, depending whether it's an application, suit, on merits, ex parte, they get different kind of points that counts for their promotion. So I think if you give them, complement them with staff, I think that will increase their productivity. Other thing is about the arrangements for public prosecutors to sit in the court. They're all sitting all like as if in a dining hall, and then they can't even interact with the officers. Sometimes there are confidential matters. People are there, officers are there. So you just check it up about this. Then as far as demand number 5, which we talk about prosecutors, in our time in the High Court, amka faqat 4 ashille. Bobe was there, Bharne was there, Vinny Coutinho, myself, 4 of us. Now today we have got 2 football teams for the civil side and for the prosecution side. I think you need to cut down because it's unnecessary expenditures. So you're paying them on a monthly and plus for their per appearance matters. I think you just trim down this. I don't have anything personal against anyone, but this is just for the department, for you all to save. As far as notary, I made a request for Aldona. Just please see if you can give me the, all right. And demand for elections. At election, there are 2 things. One is enrollment. For enrollment, they even say that in a FAQ, Election Commission said, even somebody staying ordinarily resident, that's the word. Even if he stays under a tree, he can be enrolled. But people who are living in flats, even if they got lease agreements, they are having to run through harrowing processes to register this. 5 मिनटं मेळटली. 7 जाली. 4:15. Cruz Silva. I just want last thing I'm just telling. Other thing is deletion of voters. That Supreme Court today, EC has filed affidavit saying they will hear, without that they can't delete. Speaker, sir. Eka mintan sir. Ule. To demand Oppose the demand and support my cut motion. Demand number 1, Legislature Secretary. Speaker, sir, हे सेशन आलो ते लांब सेशन जाला. जायते आमकां एक्सपिरियन्सूय मेळ्ळें. डिमांड एक आयला. हांगाच्या मुखार जी सेशन घाल हे भाशेन लांबू घेवची. स्पीकर सर, हांव तुका एक एटेन्शन हाडपाक सोदता. म्हणजे एक प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन सिट्युएशन मणिपूर हे कित्याक घेवलें ना जावं नाका. आय रेजिस्टर माय प्रोटेस्ट. डिमांड नंबर 4, District and Session Court, South Goa. Speaker sir, almost 16,700 cases are pending in South Goa. I request you to provide more judges and staff to handle the backlogs. Demand number 6, Election Office. Speaker sir, as per my LQ number 47, during 5 years, 42,000 applications are rejected. He किती आता हांव नको. Anton Costa.
Short and sweet. Speaker sir, 5 मिनटां म्हाका मेळटा. I rise to speak on the demands. Speaker sir, जेन्ना नोटरी सर्वीस येयला शॉर्ट ऑफ नोटरीज बट सरकारान आमकां नोटरी हाड म्हळ्यार बरो खबर. स्पीकर सर हांव मुद्दम सांगता जे नोटरी सर्विसीस फॉर गव्हर्मेंट स्किम्स ह्यो सो आमगे बारीक लोकांक ह्यो फ्री ऑफ कॉस्ट करच्यो नोटरीज ज्यो लागता फॉर गव्हर्मेंट स्किम्स ह्यो करच्यो. स्पीकर सर जेन्ना पंचायत इलेक्शन जाताय हांव मुद्दम सांगता जेन्ना इलेक्शन जाता एट द लास्ट मोमेंट तुमकां जाय तेश करून म्हाका सदां मंत्र्यान आयकपा जाय हें लास्ट मोमेंट तुमकां जाय तशें करून रेजर्वेशन कोताय मिन्स म्हगे भाव आहा म्हणटरी म्हगे भावा कडेन केलां ना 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 हें जायत हें केलां स्पीकर सर तें जालें. स्पीकर जेन्ना दुसरें उलयता एक केपेंच्या मतदारसंघान आमोणा म्हणटा एक घरा नंबराचेर मोर दॅन 100 वोटींग आयिल्लीं तेन्ना मामलेदार प्रतापा सांगून तेणें तें कॅन्सील केली. स्पीकर सर एक मोठ्यो स्पीकर सर हांव सांगता की हें जे वोटींग बॅलट वोट्स जे जोवताय हें स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सांक केप्यां हें काडपा जाय आनी तूं कॉलेजीन व्हरपा जाय बिकॉज इट इज कॉजिंग प्रॉब्लम टू द स्पोर्ट्समॅन. Honorable Chief Minister. येस स्पीकर सर आयच्या डिमांड्सांक उत्तर दिता आसतना म्हणजे कट मोशन्स वेगवेगळे मांडल्या तांचे सगळ्यांचे आयकले. हांव चड वेळ उलोवचो ना. लेजिस्लेचर सेक्रेटरी तुमकां खबर आहा की इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी रिनोवेट करपाक घेतल्या. वॉट एवर द स्टाफ आनी हांगासलो त्याने आमकां एप्रेंटिशीप इंटर्नशीप प्रोग्राम सजेस्ट केला. सो डेफिनेटली वी आर कन्सिडरींग आनी ताका ट्रेनींग दिवपाचें आमी करता. स्पीकर सर डिस्ट्रिक्ट सेशन कोर्ट नॉर्थ आनी सावथ आमचो मेर्शे कोर्ट आनी सावथाचो मडगांव कोर्ट आमी रिनोवेशन करपाक घेतला. इन्फ्रास्ट्रक्चर एकदां अपग्रेड जालें काय इवन दो आमी एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रिब्युनल तें सुद्दां शिफ्ट करता. आमी हायकोर्ट बरो दिलो हें कोणीच म्हणूंक ना. खरें म्हणजे तुमी शाबासकी दिवपाक जाय आशिल्ली. वन ऑफ द बेस्ट हायकोर्ट आमी दिवपाक शकले. बट उरलेले कोर्टाचें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी एकदांचें रेडी करपाक घेता. प्रोसिक्युशनच्या बाबतींत हांव तांचे वेगवेगळे डिमांड्स टायम टू टायम जे आसा ट्रेनींग आनी बाकीचे सगळ्यो केसीस अपडेट आमचे कशी आसा पीपी आमचे खूब बऱ्या पद्दतीन काम करता. इलेक्शन ऑफिस बऱ्याच जाणांनी रिजर्वेशनचेर उलयले वेगवेगळ्यो गजाली पण म्हाका दिसता स्टेट इलेक्शन कमिशन एज पर द नॉर्म्स म्हणजे पंचायत इलेक्शन जावनी झेडपी इलेक्शन जावनी एज पर द नॉर्म्स सगळे पावर्स तेंच्या कडेन आसा. तांकां एट प्रेझेंट पयलेच फावटी आमी 7 स्टाफ तेंचो फूल फ्लेज जाय आशिल्लो तिको फूल टर्म दिला आनी इवन दो बाकीचो रेस्ट ऑल द सपोर्ट फॉर द इलेक्शन्स ऑफिस आमी टायम टू टायम तांकां दीत आसा सो दॅट दे कॅन टेक द फेअर इलेक्शन्स. कमिंग इलेक्शन सर्विसीस ते आतां इलेक्शन्स 24चे इलेक्शन्स कंडक्ट करतले. मिनवायल बाकीची मदली बायपोल इलेक्शन जायत आसता. नोटरी सर्विसीस बेगिनात बेगीन खूब कडेन नोटरी दिवपाचें उरल्या. म्हाका दिसता जाता ती कोर्टान गेल्ले म्हणून उरला बट जाता तिके बेगीन तेची एग्जाम कंडक्ट जाल्या उपरांत ज्या ज्या जाग्यार नोटरी सर्विसीस ना ते नोटरी सर्विसीस प्रत्येक आनी प्रिफरन्स तेचे कशें इट इज डिपेंड्स अपॉन द एग्जाम या आनी एग्जाम्स प्रिफरन्स दिवन उरलेल्यो विलेजी ज्यो आसा पळय न्ही ते मेळटले. एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रिब्युनल हे आमी नवीन बिल्डिंगेन घालता एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रिब्युनल्स ते उरूंक ना. राज्य सैनीक बोर्ड एक्चुअली राज्य सैनीक बोर्ड वॉट एवर म्हणजे वी हॅव गिवन द फूल फ्लेज सपोर्ट स्पेशली फॉर द सपोर्ट जो कसो आसा जे कोण रिटायर्ड आसा तांच्या खातीर हो राज्य सैनीक वेलफेअर बोर्ड चलता. तांचे 2 प्रोजेक्ट एक म्हणजे राज्य सैनीक बोर्डाचे एक हॉस्टेल्स ते कंप्लीट जातले. ऑफिस तेंचे नवीन बांबोळे हांगासर कन्स्ट्रक्शन करपाक सुरवात आसा. तांकां जो सपोर्ट जाय तुवें फक्त ते मयेकर शेड म्हटल्या PWD कडेन कॉन्टॅक्ट करता स्पेशली नोट घाल आमी दिता वा आझादी का अमृतकाल ह्या हितूंतल्यान ती डेफिनेटली करून घेवया. ड्यू रिस्पेक्ट फॉर द मार्टियर्स जे हितूंतल्यान आसतले तांच्या खातीर आमी सदांच जे कितें करपाक जाय आमी पळयता तेची स्किमूय आसा. टायम टू टायम तेंच्यांनी डिमांड केला की ती स्कीम एकदां रिवायज करपाची आसा. हांव फक्त एकूच सांगपाक सोदता हांगासर गोंयचे भुरगे जे मिलिटरीन वतात तांकां मिलिटरीन सिलेक्ट जाल्या उपरांतूय बी जवळपास कितें तरी 2.5 लाख आनी ताज्या वयर कितें तरी पयशे मेळटा तांकां सिलेक्ट जाल्या उपरांत 75,000 रुपया रँक वायज आसता. म्हणजे 10वी जावन 12वी जावन ग्रॅज्युएट जावन सिलेक्ट जाले तांकां मोर दॅन तांकां आमी सिलेक्ट जाले म्हणूनच दिता. रेस्ट ऑलूय तांकां बेनिफीट फक्त 15 वर्सांची सर्वीस करून येयल्या उपरांत तेंच्यांनी एक्स सर्वीसमॅन म्हणून तांकां 100% गोंयान एकटो सुद्दां एक्स सर्वीसमॅन जो आसा पळय न्ही हो कोणूच उरूंक ना. 100% एक्स सर्वीसमॅनांक गव्हर्मेंटान जॉब मेळटा. बट तुमी कोणी तरी तेंच्या भुरग्यांकूय नोकरी दिया म्हणून घातल्यो. तेंच्या भुरग्यांक नोकरी दिवंक मेळना. फ्रिडम फायटराच्या मेळटा. तेच रिटायर्ड जाता ऑन एन एवरेज 25 वर्सांचे जॉईन जायत जाल्यार 40 वर्सांचेर रिटायर्ड जाता. तांकां नोकरी दिता आमी तेंच्या भुरग्यांक मेळना हांगासर. एक्स सर्वीसमॅन आसा तांकां डायरेक्टली मेळटा. स्टेट इलेक्शन कमिशन whatever every time we have given whatever the support required for the state election commission in future also will give. Urta ullo charge expenditure asa Raj Bhavan debt services go तेजेर काय only it is discussion Goa Public Service Commission. फक्त तुम्ही एकूच जे म्हटलं पाहिजे selection of the PPs it is done by the Goa Public Service Commission through the competitive exams.
ते तितून कोणूच आनी बाकीचे कांयच करूं शकना कॉम्पिटेटीव एग्जामींतल्यानूच तेंचें सिलेक्शन जाता स्पीकर सर म्हाका दिसता तेंच्यांनी कट मोशन विड्रॉ करचें आनी आयच्या डिमांडाक तरी तेंच्यांनी सपोर्ट करचो थँक्यू स्पीकर सर I will now put the cut motion demand numbers 2, 4, 3, 4, 5, 6, 10, 28, 63 and 73 in list number 5 A, B, C, D, E, F to the vote of the House. Those in favor may say aye. Those against may say no. No. The noes have it. The noes have it. The cut motions are negative. I put demand number 1, 3, 4, 5, 6, 10, 28, 63 and 73 listed for today to the vote of the House. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The demand number 1, 3, 4, 5, 6, 10, 28, 63 and 73 are passed. The House is adjourned till 4:30. Yes.
Honorable Speaker, Goa Appropriation Bill number 3, 2023. आता मुख्यमंत्र्यांनी गोवा विनियोग विधेयक क्रमांक 3, 2023 गोवा अप्रोप्रिएशन बिल 3 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move for a leave to introduce Bill number 23 of 23, the Goa Appropriation number 3, Bill 2023. प्रश्न असो आसा विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. माननीय मुख्यमंत्री. Sir, I request to introduce the bill. गोवा विनियोग विधेयक क्रमांक 3, 2023 द गोवा अप्रोप्रिएशन बिल 2003 सभागृहात मांडला. मुख्यमंत्री विधेयक मांडपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, हांव कन्सिडरेशनाच्या वेळार उलयलें ती. हांव पयलीं कन्सिडरेशन मांडटा आनी मागीर एक्सप्लेनेशन दिता. येस. Sir, I request to move that Bill number 23 of 2023, the Goa Appropriation number 3, Bill 2023 be taken into consideration. Sir, हे bill जे आसा, एकूच मिनिट. Speaker sir, there are the additional receipt anticipatory to the extent of the 750 crores, and the breakup of the receipt 750 crores is the GST receipt, which is then we have being 23-24. Sorry, Speaker sir. Speaker sir, it is an gross expenditure is 26,844. It is in crores. It is an indicating the growth of 9.71%, of which the revenue expenditure is 19,768 crores, capital expenditure is 7,075 crores, revenue surplus budget of the 669 crores, fiscal deficit of the 4,183 crores, which is within the guidelines allotted by the Central Finance Ministry. Total revenue received is 25,836.58 crores, indicating the growth of 12.53%, of which the tax receipts is 12,531 crores, non-tax receipt is 6,025 crores. The grant from the central government, it is 1,670 crores. Speaker sir, highlight budgetacho सगळ्यांक खबर आसा, which is the स्वयंपूर्ण budget. It is an international summit G20 हेच्या खातीर 300 crores allocation आशिल्ले, national games खातीर 225 crores allocation आशिल्ले, formulation of the green policy to promote the green source of energy. Maji bus yojana, hiring of the private buses, 25 crores allocation kela, jobs to the sportsmen, gold medalist in the national games or the national awardee, the creation of the new department for empowering the person with disability, levy of the green cess and of non-government vehicles entering, Mukhyamantri Gurudarshan Yojana and 100% reservation for the staff of GHRDC, Agniveers and police constable in forest guard, fire guards and excise guard and Speaker sir. Because with regards to this house, we have discussed a lot of matters. Now, Speaker sir, with regards to the demands for grants, your loan has almost touched almost 28,000 crores. Now, Speaker sir, the opposition, as opposition, we had pointed certain faults and a lot of gaps in the working of the government. We expect the government to take note of our criticism in the interest of the state. Now, Speaker sir, the government should also not be overconfident because you all have the numbers. The performance budget of the earlier year indicates only 34% of the budget announcements were executed. And Speaker sir, the rest were in the pipeline or they were not initiated. Now, the same would be the fate of the current budget, Speaker sir, if focus moves from budget implementation into event management. So, Speaker sir, 2024, general election येवपा, आणि म्हाका दिसता the government, Speaker sir, should not
indulge in spending money or public resources on window dressing systems. Speaker sir, we observe that 30% of the budget funds, they remain unutilized. It affects the development, particularly to social welfare expenditure, and the CM has to take this into consideration. We are all expecting the income from mining. Speaker sir, this revenue is like a bird in the bush. And because the activity has not commenced, it does not look like it will commence in this financial year. This is bound to increase the budgetary deficit. Definitely a budgetary deficit increase earlier. There could be problems for the show to go on due to the resource crunch, but showmanship is something, Speaker sir, that this government has mastered. Speaker sir, we are already under financial status bad with faulty policies of the government. We are pushing the state into worse. I appeal to the Chief Minister that reality, you have to look at it before it's too late. Speaker sir, no hope for Goans that the government is adamant on this wasteful expenditure. We requested, we have shown, and the replies that I have, almost 500 crores, Speaker sir, has been spent on events and publicity in various departments. The pending dues of social welfare, I pointed out, is almost 35 crores. Speaker sir, 34,321 applications are pending from 2016 onwards of various social welfare beneficiaries. Seafarer age jo pension permanent korpak jai. This is neglected by this government. The pension scheme is not notified to be permanent. Pending dues of various beneficiaries in sports department to the tune of 75 crores. The government, Speaker sir, is hesitating to collect the outstanding dues from coal handling and transportation, that is to almost 230 crores. Government, Speaker sir, has not shown any interest in collecting the outstanding dues from mining leaseholders, so almost 272 crores. Electricity department defaulter high, they are about 400 crores. Speaker sir, casino che je ai kadle, Manya Mukhyamantri Nodre Mukherjee, there's a meeting that they took in Delhi. I think your finance minister has discussed it, and they are looking at 10,000 crores of Goa in Sikkim. This will be revenue for you. You look at this very seriously, Speaker sir. We have to fix this responsibility in administration. There are revenue losses, industrial unit, Speaker sir, defaulter high. Speaker sir, this shows that we are in a bad state. Speaker sir, education on the 12th, we are celebrating the death anniversary of the first Chief Minister, Bahusaheb Bandodkar. And he was the pioneer in several educational institutions all over the state. Speaker sir, it was his vision which made it possible to establish schools in every village. Today, the education sector needs this importance. It seems to be neglected. Magatori dista, Speaker sir, Goa University ranking, Deola, it is slipped. You need to look into this. This government, Speaker sir, is also clueless with the implementation of the national education policy. Speaker sir, speaking in regards with the tourism, we are getting converted into a crime destination. There have to be needs to take proactive steps to promote this sector. I appeal to the government, Speaker sir, to come out with, rather than event modes or roadshow exhibitions, we should focus on better tourism infrastructure. Speaker sir, speaking on Magadista, on the industries. Now, most of these industries, Speaker sir, have been sanctioned under IPB. They have been sanctioned, but they have not commenced their operations. If you look from whatever permissions have been given, in reality, even 25% of the projected investment figures are not achieved. Hardly 5% of employment opportunities have come into reality. Speaker sir, the government has failed to increase the network of public transport. Taxi operator traditional hai, te azun rostyar hai, Speaker sir. The government needs to, I believe, keep aside their ego and sit with all the concerned stakeholders, to find solution to this, Speaker sir. Kadamba Transport Corporation has become like a white elephant, Speaker sir, with no control on management. Time restricted. 4 minutes का बार होता. 4 minutes का बार होता. My 3 minutes होता. Now the government needs, Speaker sir, to provide timely assistance of subsidies on assured price.
हे सबसिडी स्पीकर सर हे मेळपाक जाय गव्हर्मेंट ऑल्सो नीड्स to come with a policy to convert जे agricultural जे sector आहे into the main economic backbone. तीन मिनिटां स्पीकर सर दोन मिनिटां स्पीकर सर this government needs to be more vigilant on our माधय ही लाईफलाईन जी आमगेली हा जे इलिगल वर्क कर्नाटकाच्या गावांत चलता स्पीकर सर दिस बेसिकली जे मिडिया रिपोर्टाचेर हिंगा हायलायट जाता गव्हर्मेंट फोकस स्पीकर सर शुड बी ऑन द जे हे कन्स्ट्रक्शन करपाक जाय काबार कोण मला 1 मिनिट उला स्पीकर सर 442 काबार कोता आता स्पीकर सर द गव्हर्मेंट हॅज कम्प्लिटली बरे लास्ट 1 मिनिट द गव्हर्मेंट हॅज कम्प्लिटली फेल्ड on part to keep the pending disbursement. Because sir, आता बजेटाचेर 18 दीस उलयले आणि तरी सुद्धा जर तो आता त्याच डिमांड परत विजय सरदेसाई Speaker sir, it is my right. Speaker sir, I request the Honorable Chief Minister, जे law and order situation ha, ये bad ha. हेजेरूय तुवें आता झाले फायनान्साचेर उलयला सगळ्या तेचेर उलयला जे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट एक लास्ट disaster management cell is a real disaster. You please look into it, into this a very serious matter. आन्सर देऊ ना म्हणू नका पाचांक वाडे आमी Speaker sir, at the end I would say that you need to adopt austerity measures. Yeah, event management चोड नाका Speaker sir, विजय सर 13 ऑगस्ट 2022 हांवें एक तूड दाळ स्कॅम एक्सपोज केल्लें आनी प्रायम मिनिस्टराक लेटर बरयल्लें तेन्ना व्हडली डिफेन्स केली आनी आज CAGचो रिपोर्ट आयला स्पीकर सर आनी थंय क्लियर कट म्हणिल्लें आहा की 1.91 crore स्टेटाक लॉस जातलो म्हणून आतां हो लॉस तूं खंयच्यान रिकवर करतलो हें पयलें स्पीकर सर दुसरें स्पीकर सर एक नवें स्कॅम चल्लां की जे कोण हें तालावन दितात पुलीस चड करून कलंगूट पुलीस स्टेशनान जाल्लें आहा आतां ऑफिसर जर हांव आहा जाल्यार वेंझी वचून तालावन दिता ओ युरी जर ऑफिसर आहा जाल्यार आनी कोण तरी वचून तालावन दिता बोलतोच तो आहा थंय आनी तालावन दुसरोच दिता एक स्कॅम चालू आहा स्पीकर सर HBA स्कीम आशिल्ली हावस बिल्डींग अलावन्स बिफोर इलेक्शन तुमी ही स्कीम हें केली आनी नवी स्कीम काडली ज्या लोकांक नो ड्यूज दिल्ले आहा त्या लोकांक आतां नोटीसी येवपाक लागल्या स्पीकर सर हांवें मालबाटाचो इश्यू काडिल्लें की एक मनीस 6600 मिटर घेवन आहा आनी लोकांक त्रास करता म्हणून ताका SITन ती केस व्हरची म्हणून हांव मागतां स्पीकर सर IRBचे PSI तांकां सेम एज दुसरे पुलीस हें तुमी ट्रीट करूंक जाय स्पीकर सर एक बाणस्तारी आमी मार्केट कॉम्प्लेक्स केल्लो हांव मंत्री आसतना थंय ST कम्युनिटीचे लोक म्हजे म्हऱ्यान आयिल्ले की आमकां थंय दिवचें म्हणून स्पीकर सर सिलींग फॉर लेक्चर बेजीस टिचर आहा 3.5 लाख हांव सरकारा कडेन मागता ते 7 लाख करचे NEPचेर स्पीकर सर आमी मूव केल्ले 6 जाणांनी 7 जाणांनी की ताजेर डिस्कशन जावचें तें एलाव जालें ना आज NEP म्हणटा ती नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी भुरग्यांचो फुडार तो डिस्कशनूच जालें ना आनी म्हाका दिसता सरकारान ज्यो वस्तू एक्सपेंडिचर पासून प्लॅन करूंक जाय आशिल्लो टायम आहा स्पीकर सर आमी एड हॉक मेथड फॉलो करतात स्पीकर सर पॅरा टिचर्सांक हांव मागता पॅरा टिचर्सांचो इश्यू हांव काडटां आनी तांकां रेग्युलरायजेशन मागता सेम वीथ समग्र शिक्षा अभियान आनी स्पीकर सर हांव मागता की रिकमेंडेशन जे फावंडेशनल कोर्साचे अनिल सामंत कमिटीचो सुभाष शिरोडकर कमिटीचो स्पीकर सर टायम तुका 2 मिनटान दिवंक जाता रे तूं हें उत्तर दिवचोच ना स्पीकर सर एक इश्यू असो आहा स्पीकर सर एक मिनिट म्हाका इतलेंच सांगूंक जाय मुख्यमंत्र्याक की जे इश्यूज आमी मुद्दाम कशे तरी टाळ्या ते इश्यू आमी घेवन आयल्या नथींग इज रिपिटेड तूं म्हाका सांगचें एकूय उतर हांवें उलयलां तें हाजे पयलीं उलयल्लें म्हणून सर एड्युकेशन डिमांडाचेर काडपाक कितें जालें सर इकॉनॉमी वाडची ना हें डेफिसीट बजेट मायनींग सुरवात जातली गॅरंटी ना वेदांताचें सांगलां वेदांता विकता तुमची जमीन श्री वेंझी वेगास पदाक बुकिंग केल्या आनी ती वयर विकता आनी आमी ओके प्रोफेशन आसा डेफिसीट बजेट प्रेजेंट केला आनी उलोवपाक दिता हें प्रॉफिट बजेट म्हूण दाखयता बरें अरे बस खंयचे पांचाक एप्रोप्रिएशन 2 मिनटं पुंदी मरे स्पीकर सर गॅमलिंग मडका मसाज पार्लर ड्रग्स
हें बंद करपा ह्या बजेटान म्हाका सद्दां आनी पयशे घालपाची गरज आसली. हें बजेट उणी आहा. NEP इम्प्लिमेंटेशन करपाचें प्लॅनिंग इन्फ्रास्ट्रक्चर वयर काडपाक प्रत्येक इस्कुलांत ही गरज आहा. ग्रांट NOCs टू ऑल द टिचर्स जावं एडीड स्कूल नॉन एडीड स्कूल्स वन टायम ग्रांट to all the aided and non-aided schools ही दिवपाची गरज आहा. Speaker sir, cancellation of public hearing on Vedanta Mineral block number 1 Bicholim as the mining block is a brown field but it is shown as a green field which is not acceptable. Speaker sir, हे करपाची गरज आहा. DRDA staff 7th pay commission पंचायत स्टाफ 7th पे कमिशन हे तेंगेले क्लियर करपाची गरज आहा. इलेक्ट्रिसिटी बिल्स इतली चड वाडलेली आहा. स्ट्रीट लायट चलना ती स्ट्रीट लायट सगळ्यो 100% सीएमआगे कॉन्स्टिट्युएन्सी ती चालू करपाची गरज आहा. वेजिटेबल कॉस्ट इज गॉन सो हाय. कदंबा बसीस नावेली आनी चिंचोणे कॉलेजी वचपाक ह्यो चालू करपाची गरज आहा. वार्का क्रीक आमगे सरपंच हेचो ह्या सेलू ते येयलो ती वार्का क्रीक साफ करपाक गरज आहा. ताका लागून ते येयलो हिंगा. डिझास्टर मॅनेजमेंट आणि सिनियर सिटीजनाक म्हाका सद्दां आनी फॅसिलिटीज दिवपाची गरज आसा. On budget, I would say this budget. On budget, I would say this budget is ambitious, but we will face rough weather. Supplementary budget will soon be coming. Unplanned expenditure chokes development, and don't go for new projects unless you really need them, because the present infrastructure and the projects are crumbling. Get all the dues in time. 8,000 crores you have taken loan in 4 years, but we are spending them on events. I would request you stop this kind of thing. There is one thing which is there, which IRB amcha hat. I would request you to take into consideration. IRB. Just one small thing, I'll just finish. IRB, they go out for election duty. There's a risk allowance which is being given by other states on a monthly basis. I say only give them for election. Only make this provision for them. Yes, Viresh Burkar. स्पीकर सर जो स्पेसिफीक सामकें स्पेसिफीक स्पीकर सर 2021-22 जो CAG रिपोर्ट आसा तितून ओरिजिनल जो बजेट आसा तो 25,000 करोड दाखयल्लो आसा. सप्लिमेंटरी बजेट दाखयला 1,690 करोड आणि जो टोटल बजेट दाखयला 26,745 करोड आणि एक्सपेंडिचर जो आसा तो 19,654 करोड दाखयल्लो आसा. तशेंच सेविंग जो दाखयल्लो आसा तो 7,096 करोड दाखयला. म्हटल्यार तुमी चिंतूंक शकता सप्लिमेंटरी बजेट घेता मात सेविंग दाखयता. स्पीकर सर हो जो स्टेटीचो CAG रिपोर्टान दाखयल्ले आसा की 63 ते 75% हो बजेट युटिलायज जाला. म्हटल्यार ऑलमोस्ट 30% स्पीकर सर अनयुटिलायज बजेट आसा. आणि 2017 ते 22 पर्यंत म्हटल्यार 30% अनयुटिलायज बजेट आसून बसून स्पीकर सर सरकार जो आसा तो आनीक एक्स्ट्रा सप्लिमेंटरी बजेट मागता. सो जो प्लॅनिंग आसा तो अननेसेसरी हो प्लॅन केल्लो आसा म्हणून क्लियर कट दाखयता. स्पीकर सर स्पीकर सर आमी केल्ल्या वेगवेगळ्या फायनान्शियल रिफॉर्मा खातीर म्हाका दिसता आमचे 2021-22 आमी 59.39 क्रोड्स रेव्हेन्यू सरप्लस अचीव करपाक शकले डिस्पायट ऑफ द कोवीड पॅन्डेमीक. आनी हे फिगर म्हाजे न्हू हे फिगर CAGतलें आसा. आनी तेकाच लागून रेव्हेन्यू सरप्लस हाजोच अर्थ की आमचो रेव्हेन्यू रिसिप्ट हो आमचो रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर आसा हाच्या परस चड आशिल्ले हाच्या खातीरच आमी लोन घेवन पगार दिता अशें न्ही तर रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर करता. ओके हें चुकीचें आसा. स्पीकर सर म्हाका दिसता आमी बरेचशे फावटी म्हणजे हे जे आमी प्रत्येक जाण लिमिटान आसा केन्नाच आमी फाटली जर 2019 पासून 2024 पर्यंत पळयत फाटली 4 बजेटां करता आमी FRBMच्या लिमिटाच्या भायर खंयच वचूंक ना. 19-20 2,691 आमचे लिमिटान आशिल्ले. 2021 4,530 आमची लिमीट आशिल्ली. 3,854 लोन घेतला. 22 3,280 आशिल्ले. 2,500 लोन घेतला. आणि 23 3,585 आशिल्ले. 1,850 लोन घेतला. त्या ती खंयसरूच आमी बजेट जे आसा हे रियलिस्टीक बजेट आसा. त्या खातीरच सांगता ह्या बजेटाचेर खूब जाण म्हणजे 18 दीस गेले उलयल्या. म्हाका दिसता स्पीकर साहेब आमी मांडलेले रियलिटी बजेट आनी हे फावटी म्हाका तर खात्री आसा की ते चड पर्सेंटेजीन आमी बोथ कॅपिटल आणि रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर दोन्ही आम्ही 100% आम्ही जे मांडला ते सक्सेसफुल करपाक शकतले. स्पीकर सर गेलते तुम्ही फुडें वयचे फुडें वचया. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान मुख्यमंत्री प्रश्न असो आसा की विधेयक विचारान घेवचें जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. नाही एक मिनट मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक कलमवार सभाघरांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 आनी 3 परिशिश्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात काय कितें. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें.
हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, 3 परिशिष्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र प्रदीर्घ मत्र्याचो विधेयकाचे भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव म्हणचो. Sir, I request to move that Bill number 23 of 2023, the Goa Appropriation number 3, Bill 2023 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोवा विनियोग विधेयक 3, 2023 मंजूर जाला. 2023-24 वर्साचो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच मुख्यमंत्री मांडच्यो. Sir, on the recommendation of the Governor, I present the supplementary demand for grants for the year 2023-24 first batch. येस, आतां हांव 2023-24 वर्साचे अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच भासाभास आनी मतदाना खातीर घेवया. आतां मुख्यमंत्र्यान जाप दिवची उलयचे. Sir, I request to move to leave to introduce the Bill number 24 of 23, the Goa Appropriation number 4, Bill 2023. ना ना तुमी उलोवचें म्हणटात मग उलयात तुमी हाजेर कितें तुमी उलोवपाचें आसा काय म्हणटा. Considerationचेर उलयता. येस आं ना considerationचेर उलयतलो. आतां हांव 2023-24 वर्साच्यो अनुदान I want पुरवणी to lay this. Sir, I request to introduce the bill. एक मिनिट. Yes, येस, right. आतां हांव 2023-24 वर्साच्यो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच सभागृहाच्या मतदाना खातीर घालतां. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. Introduce जालें. Now it is in for consideration. प्रश्न असो आसा प्रश्न असो आसा सभागृहांत सादर केल्ले 2023-24 वर्साच्यो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच मंजूर जालो. That is all. Sir, I request to move that Bill number 24 of. एक मिनट. जेंका मान्य मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. येस, हांव फुडलें वता. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. 2023-24 वर्साच्यो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो मंजूर जाल्यात. हय येस, आतां बील इंट्रोड्यूस करता. येस, गोवा विनियोग विधेयक क्रमांक 4, 2023. आतां मुख्यमंत्र्यान गोवा विनियोग विधेयक बील सभागृहांत सादर करून घेवपाचो प्रस्ताव म्हणचो. Sir, I request to move that Bill number 24 of 23, the Goa Appropriation number 4, Bill 2023, be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हांव सांगता बिल पयलीं. Bill सांगता. Sir, there is a supplementary introduction of, specially sir, there are the additional receipt of anticipated to extent of 750 crores. The breakup of this receipt is then GST receipt. It is actually the 268 additional receipt we are getting. Speaker sir, sale of power, which is additionally 310 crores of rupees. Additionally, special assistance to the CSS, 138 crores, and excise, which is then 34 crores. It is approximately 750 crores we are received is there. So that actual, आमी हे केला तो 750 crores expenditure मेळ्ळा. Speaker sir, majority of the supplementary demand has been allocated for the power purchase is 300 crores. Infrastructure works, underground cabling across the all constituencies, agriculture bund and rest all department is 253 crores. Speaker sir, for national games we have given additionally 100 crores. Purple Fest 10 crores. Centrally sponsored scheme for across the all department 38.71 crores. As there are the more receipt anticipated, there will be the no increase in the fiscal deficit due to these supplementaries. स्पीकर सर, हे सप्लिमेंटरी डिमांड जेन्ना हें बील जेन्ना घडटा तेन्ना म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान हांवें सकाळीं सांगिल्लें तें वेदांताचो इशू तो ताका डायरेक्ट इम्प्लिकेशन आहा. स्पीकर सर, ताजें अर्निंग तुमचें वाडूंक जाता आनी अर्निंग जालें जाल्यार स्टेट विल अर्न. वाय स्टेट विल अर्न? कित्याक एक वस्त जी बूक केल्या ती वस्त तो विकता आनी ताजेर तो पयशे करता, पूण स्टेट कांय करना, स्टेट ओगीच घेवना. सो वी शूड अदरवायज कॅन्सल हीज ब्लॉक्स and allot it separately, in which your figures will change drastically. Na zalyar, Speaker sir, in this budget the rich are getting richer and the poor are getting poorer. कांयच तूं टोमॅटो प्रायस रायज ताजेर तुमी कांय पयशे दिना, तुमी फेस्टिवलांचेर पयशे दिल्या.
प्रायस रायज मिटिगेशन म्हणटा कितें आहा स्पिकर सर. सेकंडली स्पिकर सर, इकॉनॉमीक इम्पॅक्ट, इकॉनॉमी कशीच इम्प्रूव जायना हातून. ही जी फिगरां तूं दिता तातूंत इकॉनॉमी कशीच जायना. मायनींग रिस्टार्टिंगाचेर कांयच स्टोरी ना. स्पिकर सर, म्हाका दिसता कन्व्हेन्शन सेंटर, IDC, तुवें इलेक्ट्रॉनीक सिटी, ग्रोथ रेट इन एग्रीकल्चर पॉलिसी तुमी डिक्लेअर करता ताकतिकेन. 16 ऑगस्टाक लास्ट दीस दिल्लो आहा. म्हाका दिसता स्पिकर सर, आमी बुलडोजर पॉलिटिक्स चालू केलां. सगळें बुलडोज करता कित्याक नंबर चड आहा आनी कांय ना स्पिकर सर. आनी तांचो परफॉर्मन्स कांय ना. नंबर आसून पसून तुमी फेल जाल्ले आहा. एड्युकेशनाक 34चे 619.13 लॅक्स हें दाखयलो स्पिकर सर. म्हाका दिसता हे पयशे आजून पसून यूज देखून जाले नाही जातले. हे सारकें तुमी आजून केलें ना. हितून ग्रांट्स दिवपाची गरज जाल्ली. म्युझियमा पयशे दाखयलो आहे. पावलिना म्युझियम म्हूण आमी सांगताय वारका तांकां पयशे दिय म्हूण. ते पयशेय तुमी आजून तांकां दिले नाही. एनवायरमेंटाचेर 500.01 दाखयलो आहे स्पिकर सर. रिव्हर्सल आजून मेळा स्पिकर सर. आय थिंक वी नीड टू मेक शुअर दॅट द रिव्हर्सल शुड हॅव बीन डन स्पिकर सर. अप्रोप्रिएशनचेर उलय, अप्रोप्रिएशनचेर उलय, तूं डिमांडाचेर उलयता. प्रश्न असो आसा एक मिनिट स्पीकर सर, PWD आणि पंचायत PWD 1255.30 करोड सेव्हिंग जाल्ली जे CAG रिपोर्टाचेर आसा. आणि आता सद्याक सप्लिमेंटरी मागला 56.40 करोड. येस स्पीकर सर, आणि तसोच पंचायतीसान 117.94 करोड हो सेव्हिंग जाल्लो आणि 41.5 करोड हो आता सद्याक सप्लिमेंटरी डेव्हलपमेंट वर्क. स्पीकर सर, म्हटल्यार जी सेव्हिंग जाली ती मूव करपाक जाल्ली स्पीकर सर. आता स्पीकर सर, हांव इतकेंच सांगता, जर चड पयशे अजूनय आयले न्ही जाल्यार सेकंड सप्लिमेंटरीक परत एकदा जेंकां दिवपाक जाय पळय न्ही ते पयशे दितात. सप्लिमेंटरी आता बेश्टीच घेता कशें जाल्यार 1000 कोटी धरला. स्पीकर सर, कांय हरकत ना. जर आमकां अजूनय म्हणजे हांव लिगली पळयता जर कितें आहा तें इन्फ्लेटेड बजेट दाखयता किता फुडें मीठ खावया नाका. हे व्हेरी इम्पॉर्टंट. पयलीं कितें जाता तें ताज्या उपरांत आमी पळयता. दोन डिपार्टमेंटांनी स्पीकर सर ऑलरेडी सेव्हिंग आसा. आमकां एक्सपेक्टेड 1000 कोटी रुपया. सर, जे ड्यू दिवपा आहाय सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट सोशल वेलफेअराचे क्लियर मिनिस्टरान सांगलें तुका ह्या म्हयन्यापासून अपडेट आसा. हे कोविड आहाय 21 करोड दिता मरे, ते दिता. सगळे दी मातशे. स्पीकर सर, परत तेच सांगता दिता म्हणून पयर स्पीकर प्रॉमिस सर केला. 1200 करोड समज सेव्हिंग आसा स्पीकर सर. आणि तितून स्पीकर सर प्रश्न असो आसा, विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. आता मुख्यमंत्री विधेयक मांडचें. सर, I request to move that Bill number 24 of 2023, the Goa Appropriation number 4 Bill 2023 be passed. गोवा विनियोग विधेयक 4 2023 सभागृहात मांडला. माननीय मुख्यमंत्री विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. कन्सिडरेशन येस. टू कन्सिडर. आतां हांव पासिंगाक मांडटलो. आतां मांडटलो. कन्सिडरेशन. येस. आतां पासिंग. येस. प्रश्न एक फुडें हांव सारको आसा. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. येस ओ फुडें. प्रश्न असो आसा, कलम 2, कलम 3, परिशिष्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, 3, परिशिष्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचे भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 24-23, the Goa Appropriation Bill number 4, 2023 be passed. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोवा विनियोग विधेयक क्रमांक 4 2023 मान्य जालां. The Goa Salary Allowances and Pension of Members of Legislative Assembly Amendment Bill 2023. कायदा मंत्री श्री गोवा सॅलरी and Allowances Pension Member of Legislative Assembly Amendment Bill 2023 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Law Minister. Sir, I request to move the leave to introduce Bill number 43 of 2023, the Goa Salary Allowance and Pension of Members of the Legislative Assembly Bill Amendment Bill 2023. प्रश्न असो आसा, विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें,
एका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. Speaker, sir, आतां मंत्र्या विधेयक मांडचें. Speaker, sir, I request to introduce the bill. आसा विधेयक मांडलें. इंट्रोड्यूस करता Introduce. The Goa Salary Allowances and Pension of the Member of the Assembly Amendment Bill 2023 सभागृहात मांडला. मंत्र्यान विधेयक मांडपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker, sir, I request to move the bill number 43 for consideration. स्पीकर सर, म्हाका दिसता कसलें तरी बील हाडटो जाल्यार अमेंडमेंट हाडटो इट हॅज टू बी 36 hours प्रायर. आमकां काल वेंजके Amendment रे, ते तुका 141. Speaker, sir, तुका ते amendment. आमकां न्ही, government-आक न्ही, सरकाराक काय जायना. ना काल कितें जालें, काल म्हाका दिसता एक कडेन ताज्या गेले आमी वेंजके बड्डे गेले. वेंजके बड्डेक गेले तेन्ना आमकां कळ्ळें. स्पीकर सर, कितें कळ्ळें? म्हाका दिसता कितें कळ्ळें सांग मरे, कितें कळ्ळें सांग मरे. न्ही आतां बील येयलें तें म्हणटा तुका. बील येयलें तें मातशें तूं हावजान आहलो तर तूं? ना ना मातशें राव. स्पीकर सर, आज आख्खे गोंयची जनता आमी चोयता. म्हाका कांय खबर ना. आमगे हितून एक देवान बायबल आहा, तुका तरी समज दोळ तरी वायट हितूंक जाता जाल्यार दोळ काड. हात त्रास कोता जाल्यार हात कातर. पांय तरी त्रास कोता पांय कातर. आमी म्हणलो आज लोक म्हाका सांग आमी 40 जाणांक घरांत धाडटले. 28,000 crore समज तरी आमचेर लोकांच्या जनतेचेर समज रीण आहा गोंयच्या 1,80,000 पर हेड. आमकां तुमी कितें हाडय आमकां आतां इतली म्हाका सदां इतली हें आनी कोणा जाय 300 लिटर पुरो जाता. पेट्रोल पुरो जाता. सगळें आहा तें बरें आहा. कोणाक गाडी जाल्यार गाडी घेवन दिया. जनतेचे पयशे तुमी कितें आमदारांक थंय घालपा नाका. गरज ना. कोणा जाय पयशे? आमकां नाका पेट्रोल कोणा जाय? कोण त्रास कोडा? सेपरेट गाडयेर आनी 200 लिटर हाडून दिया. 300 लिटर सुबेज तूं काणकोणसान येवपा पावना 3 लिटरू. तूं गोळे मायज आसा स्पीकर म्हूण. आमकां जाल्यार केपें पावता. स्पीकर जर म्हाका दिसता की हें जें वाडयलां लोक चोयता आमकां. पंचा सरपंचा तूं वाडय म्हळ्यार वाडय न्हय. आमदारांक वाडयताय. कित्याक लागून वाडयताय आमकां नाका. स्पीकर सर, हांव ते पेट्रोलाचेर मातशें सांगता तेका जर घेवपाचें ना कोणाक घेवपाचें इट इज अ मॅक्झिमम. तुवें घेवपाक नाका जाल्यार बूक सरेंडर करूं जाता स्पीकर सर. ताका सरेंडर करूं नो प्रॉब्लम. खूब जाण स्पीकर सर उलयता तुवें सांगलें म्हणून सांगता. स्पीकर सर, आतां हो अलावन्स बील जो हाडला हांव फक्त तेजे नजरेक हाडटा. कितें तो न्यू मेंबर म्हूण सांगता. कितलेच टर्म जाले स्पीकर सर. एवरी तूं जर एवरेज काडपाक गेले स्पीकर सर हे अलावन्स जे आसा सर स्पीकर सर फाटले टर्माक तेजे फाटल्या टर्माक फक्त 5 आमदारान घेतले स्पीकर सर फॉर हावजींग रेंट. गाडयेचे 25 आमदारान घेतले स्पीकर सर. सो इट इज जस्ट पर तुका कोणें हाडूंक ना. तुका घेनाका म्हण तूं घेनाका बुकूच घेनाका. डज नॉट मीन म्हाका नाक म्हूण सगळ्यांक तुवें म्हटलें न्ही स्पीकर पुरो म्हूण सांगलें स्पीकर सर. सोशल वेलफेअर सर हांव उलयता आय एम ऑन माय फीट. दुसरे स्पीकर सर खंयचे तरी कोणे तरी बातम्या हाडले पेपराचेर स्पीकर सर एका फ्री न्ही स्पीकर सर तेका इंट्रस्ट आहा. MLA पेज विथ इंट्रस्ट. हावजींग लोन घेता इंट्रस्ट पे करता. कार लोन घेता इंट्रस्ट पे करता स्पीकर सर. आतां तो कोणें सांगलें खबर ना इंट्रस्ट पे करना म्हणून म्हाका खबर ना स्पीकर सर. स्पीकर सर हांव उलयता स्पीकर सर. यू हॅव स्पोकन ऑन 300. इफ यू डोंट वॉन्ट टू टेक यू सरेंडर. नोबडी स्टॉपिंग हिम फ्रॉम सरेंडरिंग स्पीकर सर. लेट हिम सरेंडर एवरीथिंग. देर इज नो प्रॉब्लम. आतां हांव म्हजें उलोवपाक गेल्यार खूब उलयतलो स्पीकर सर. तशें ना स्पीकर सर. इट इज अ पर्क विच इज गिवन. इट इज फॉर हिम डजंट वॉन्ट टू टेक. नोबडी स्टॉप्स यू फ्रॉम टेकिंग इट. My point is, why want to give extra perks to our MLAs? Give that money, give it to the social बरे cause दी लोकांचे पेंडिंग आहे. लाडली लक्ष्मी ते पयशे तिंगाले दिया न्हू. सर बील मूव केला सगळे घेवपाक जाय अशें ना. दुसरी पॉयंट ऑफ ऑर्डर रावला. आज बसून हांवें मेडिकल बिल्स केन्नाच घेवना. म्हणजे मोठें ऑपरेशन जालें पूण घेवना. आज बसून हांवें हावजींग लोनूय घेवना. सो हे प्रत्येकान समजुपाचें. हांगा सगळेच आमदार सगळे श्रीमंत आसा अशें ना. तांकांय कॉन्स्टिट्युएन्सीचे प्रॉब्लेम्स आसता बाकीचे प्रॉब्लेम्स आसता आनी त्या खातीर हें सगळें केल्लें आसा. व्हेरी गुड. Yes, my name is there. Speaker sir, I heard what my friend Mr. Elton D'Costa said. And I'm surprised to hear what he said.
Because if I'm not mistaken, 3-4 days ago, you, the Honorable Speaker, called a meeting of representatives, leaders of each and every party in this House, which included Leader of Opposition, Mr. Vijay Sardesai, Mr. Venzi Viegas, Honorable Chief Minister, Law Minister or Legislature Minister, Mr. Digambar Kamath, Deputy Speaker, and myself. Yes. And this proposal was put forth by you. This proposal was discussed amongst all of us. And in one voice, we all agreed to the proposal. Nobody expressed a word of dissent. Nobody sir. expressed Speaker anything sir. like that. That is Speaker why sir. I am surprised that within Speaker Congress sir. party, within the... I am on my feet. I am on my feet. Please don't disturb me. Yes. I am on my feet. I am surprised that there is no unity in the Congress party because the leader of opposition, the leader of the party in the House I also agreed to everything that whatever was discussed in the foyer, it is our right to discuss here. As per Rule 141, this bill had to be brought 3 days ago. Why is it introduced now? As per the bill, you have to bring it 3 days before. Under what pretext have you brought it now? If it was introduced 3 days ago. विरोधी पक्षनेते विरोधी पक्षनेते विरोधी पक्षनेते He cannot because he's gone out of the Congress party. विरोधी पक्षनेते point of order. Speaker, sir, point of order. Don't play to the gallery. विरोधी पक्षनेते Don't play to the gallery. या विषयाच्या संदर्भात Don't play to the gallery. You all agree to everything. जागार बसा तुम्ही जागार उठून बसा Speaker, sir, Speaker has a power. Speaker has a power to relax. Under Rule 893. Speaker has a power to relax. विरोधी पक्षनेते युरिया रेमाव जागार उठून Speaker has बसा a power to relax. येस Speaker has a power वेंजी to वेगस relax. विजय सरदेसाई वेंजी वेगस एल्टन डिकोस्टा बसून घ्या As a LOP, I do agree it was discussed in the foyer. But as a member, I don't have a right. He cannot always tell me, I felt it that I shouldn't take that in. I am putting my point. What is the point? Why he has to say that? I felt it, I don't want it. It is not, people are starving here. Speaker sir, always आमच्या अलेक्स बाबान जे सांगला पळय न्ही, always the leader of all the parties we are taking into the consideration before taking the any decisions. मग ते जाल्यार तेच सांगला त्यांनी. पूण आपण ते आपल्यागे पावरा प्रमाणे ते चेंज करून आपण एक हे सांगो ना तुवें फॉयरा स्पीकर सर आनी हे नामून सिनियर मेंबरानूय सांगो ना म्हणजे तांकांय रूल खबर ना स्पीकर सर आमकां न्यू आनी ओल्ड आनी ते म्हणपाक कळटा इतली सिनियर आसून तुका खबर आसना कित्याक सांगो ना आमकां की 141 प्रमाणे 36 आवर्स जायी पूण आपण ते ओवरराइड करून हे बिल इंट्रोड्यूस करून वाय डिडंट यू ऑल टेल अस स्पीकर सर दिस हे सांगपा जालें न्हू स्पीकर सर स्पीकर सर एकूच मिनिट हांव मागता ताका आमचे कलिगाक मागता स्पीकर सर हांव मातशे कलिगाक सांगूंक सोदता when it comes it is deemed speaker has the powers in the rule book he does not have to tell it is deemed speaker sir when you bring it means you have given relaxation he should understand what it is स्पीकर सर फक्त हांव एकूच म्हणजे हाजेर मुद्दामून मेन्शन करता की आत्तां जे आमचे लेजिस्लेचर मिनिस्टर बाब निलेश काब्राल हांच्यांनी जे बिल मांडलें आनी हातूंत त्यांनी काही खंयसरूच आमदारांचो पगार वाडोवंक ना फक्त 3 गजालींचेर वाडयल्या एक पेट्रोल कोटा 300 वयल्यान 500चेर व्हेलो दुसरी गजाल मेडिकल बिल तुमकां खबर आसा इट इज ते अनलिमिटेड बिल हाज्याय पयलीं क्लियर करता फक्त तुमची पावर 3 लाखा वयल्यान 5 लाखाचेर येयल्या कारण ती परत फायल सगळ्यांक वचूंक जायना म्हणून एकाच खातीर कमिटीक वता फक्त दुसरी गजाल वाडयला कितें तर गाडयेची लिमीट वाडयला बट ते लोन इंट्रेस्ट विथ इंट्रेस्ट हांगासर खंयसरूच ते फुकट दिवंक ना स्पीकर सर आतां 15 लाखांक गाडी मेळना आनी तेय बी सांगता फाटले फावटी आमदार आशिल्ले तितूंतल्या 50% आमदारांनी ते लोन घेवकूच ना 50% 5 जाणांनी घेतला स्पीकर सर ओके तिसरी गजाल स्पीकर सर आमी हावजींग घर एक मिनीट लेट मी स्पीक स्पीकर सर तिसरे घराक लोन 30 लाख मेळटाले लोन ते इवन दो एक टायम सुद्दां आमदार उरलो
जाल्यार तेजें लोन ताका परत फारीक करचेंच पडटा. स्पीकर सर, विथ इंट्रस्ट हे लोन फारीक करता. ते फक्त 30 लाखाचें लोन असले ते आतां 45 लॅक्स केला. हाज्या भायर खंयसरूच म्हणजे जशें कितें दाखयता आमी जनतेचे कैवारी म्हणून हांगासर आपडटा आनी थंय आपडटा, हे स्पीकर सर नाका जाल्लें. आनी विथ कन्सेंट इट इज ऑलवेज प्रॅक्टीस. स्पीकर सर, हांवूय स्पीकर आशिल्लो, इट इज ऑलवेज प्रॅक्टीस. हे 10 वर्सां पयलीं इन द इयर 2013 ऑनरेबल एक्स चीफ मिनिस्टर मनोहरभाई पर्रीकर आशिल्ले, त्या वेळार केल्ले. 10 वर्साच्या उपरांत स्पीकर सर 2013 उपरांत 23 आयज 10 वर्सांनी रिवायज जाता. 300 पेट्रोल जेन्ना लागतालें स्पीकर सर, तुमच्या स्वताच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीत तुमकां खबर आहा भोंवपा खातीर कितलें लागता. आनी बाब आमचे MGPचे लिडर सुदीन ढवळीकर हांच्यांनी रायटली पॉयंट आवट केला, कारण जाका गरज आसा फाल्यां सकाळी तोच आमदार ते घेता. मेडिकल बील आसतलें, हावजींग लोन आसतलें, कार लोन आसतलें, जाका गरज ना ते घेयना. म्हणजे मोर दॅन 60% जे आसा पळय हे घेयना. हांगासर फक्त शो करप लोकांक दाखोवपा खातीर, म्हणजे आमीच करप. घेवं नाका स्पीकर सर, आमी कोणी घे म्हटला, अजून तेणी घेवंक ना. बाकीचे फक्त एकदाच घेतल्या. फक्त स्पीकर सर स्पीकर सर कितें जाता सरकाराचें चुकता कशें पळय, हे बिलान बरें पार्ट एक कितें आहा की तुमी आमकां स्टाफ एक्स्ट्रा दिता. तो स्टाफ कोणा खातीर? लोकां खातीर. स्टाफ आमकां घरा घेवन न्हिदपाक न्ही तो स्टाफ. स्टाफ लोकांची कामां करपाक आसता. सो टू दॅट एक्सटेंट ते मुख्यमंत्री सांगूंकच विसरलो पळय, तो मेन पॉयंट. 2 स्टाफ एक्स्ट्रा दिला आमी आमदारा खातीर. 2 स्टाफ दिला आमी ना एक्स्ट्रा. स्टाफ म्हणटा तो हांव सपोर्ट, हांव कांय घेवपी न्ही स्पीकर सर, हांवें कसलें ते लोन बीन घेवना केन्ना. पूण हांव तुका एक सांगता स्पीकर सर, की जंय हे एक ट्रस्ट डेफिसीट जाला बिटवीन द पीपल एंड द इलेक्टेड क्लास. लोकांक दिसता हांगा बसल्या ते चोरपाक बसल्या म्हणून, आनी लोकांक आमी कन्विन्स करूंक शकना की इन्फ्लेशन जालां आनी ताजे खातीर प्रायस रायज जाल्या आनी ताजे खातीर हें जाय पडटा म्हणून. हे पर्रीकार कित्याक करूंक शकतालो? कित्याक तो क्लियर आसलो की हे प्रायस रायज जाल्या आनी दॅट इज वाय दीस थिंग इज डन म्हणून. हे जस्टिफाय करा मरे तुम्ही उलयतात जगणी, तुम्ही पॉलिटिकल, तुम्ही लोकसभा इलेक्शन लागीं पावला, हे फोकस करून तुम्ही उलयतात. यू एक्सप्लेन द बिल प्रॉपरली नो. स्पीकर सर, आमचे कलीग विजय बाबान सांगला एक जस्ट 1 मिनिट. जो कलीग उलयलो तें सारकें. हांव 1994 MLA जाल्लो ह्या हावसाचो. 800 रुपयाचो चेक आमकां मेळटालो. म्हजे बरोबर कोण आसा जाल्यार याद करात. 800 रुपयाचो चेक आमकां काडून दितालो म्हयनो जातकीर. आनी ट्युरिस्ट हॉस्टेलाक एक रूम मेळटालो. सेशन आसता तेन्ना 1 रुपया पर डे. स्टाफ ना, कोण ना. आमी 4 आमदार आशिल्ले तेन्ना भारतीय जनता पार्टीचे. आमी 4 जाण रातचे थंय रावताले ट्युरिस्टां. 4 जाण बसून आमी नोटींग करताले, आमी क्वेश्चन काडटाले, सगळे आमी करताले. आनी म्हणून जसो टायम आयलो त्या प्रमाणे सगळें वाडत गेलें आनी वाडत गेलें. हो तेन्ना हातूं आशिल्लो, रुलिंगां आशिल्लो. वाडत गेलें त्या प्रमाणे रिवायज केलें. प्रत्येक खेपे जाता कितें की आमचें वाडवप पळय आसता, रिव्यू करप, तें खरें म्हटल्यार 5-5 वर्सांनी जावपा जाय. आमचे ते 5 वर्सांनी जाना, एकदम 10 वर्सांनी जाता. आनी मागीर ते लोकांक दिसता की खूब वाडटा, कितलें वाडलां काय म्हणून. आतां तुमी सगळें ऑनलायन केलां स्पीकर सर. ऑनलायन करतकीर तुका स्टाफ नाका, कॉम्प्युटर बेस जाणा आशिल्लो स्टाफ नाका. ऑनलायन फॉरवर्ड करपा, अपलोड करपा, डावनलोड करपा. तुगेले सगळे क्वेश्चन्स आन्सरां तुमी सगळे आमकां कॉम्प्युटराचेर फीड करता आनी धाडटात. यू एक्सपेक्ट MLA टू सीट विथ द लॅपटॉप अँड डावनलोड ऑल द आन्सर्स. हांवें पयर त्या दिसा सजेस्ट केलें म्हणून म्हाका सामको फेसबुकाचेर आनी सोशल मिडियाचेर सामको धुयलो म्हाका अशें घालून आनी हें करून. यू मस्ट हॅव गट्स. जर ताक हाडपा वता जाल्यार आयदन लिपय नाका, ताकाचें आयदन दाखय आपूण ताक हाडपा वता म्हणून. उलोवप एक आनी सांगप एक आनी मागीर करप एक. ज्या वेळाचेर मिटींग जाली लेजिस्लेचराच्या फॉयरांक स्पिकराच्या सगळें आशिल्लें. एक्सप्लेन करून सांगलें, CMन सांगलें, काब्रालान सांगलें. इट इज फॉर ऑल. बेनिफीट कोणाक समज नाका तरी आसतना कोणाक घेवपा नाका. घेनाका कोण हाडयता. आमी 800 रुपया आनी विदाउट स्टाफ आमी दीस काडल्या ह्या हावसान. ताजे खातीर इतलो हें करपाक कितें जाय. फुडें वचया. स्पीकर सर, तूं उलयता? एक मिनिट उलय. स्पीकर सर, कितें प्रॉब्लेम कितें जाल्लो आसा आतां ते सांगता स्टाफ वाडयले म्हणून, बट प्रॉब्लेम कितें जाला आतां गोंयभरान कॉन्ट्रॅक्ट लेबरांक सारके पगार मेळना, तांकां टायम टू टायम पगार मेळना, शेतकारांक सारको मेळना. सांगता कित्याक लागून प्रॉब्लेम जालो तो. स्पीकर सर,
स्पीकर सर आतां तुमी म्हणटा हे पेट्रोल वाड करता जावं स्टाफ दिता बरें आसा पूण जे इश्यू कितें जाला आतां लोकांची सेंटिमेंट्स कित्याक लागून हें जाल्लो तो म्हणजे मेन जे कॉन्ट्रॅक्ट लेबरांक रेग्युलायज करिना आमी हो विशय मांडलेलो अशें खुबशे कितें कितें आसा आनी देपतान सरकार गेल्लो आसा हेका लागून व्हडलो इश्यू जाल्लो आसा आनी स्पीकर सर जसो हो आमचो MLA सांगता की 2 स्टाफ वाडयता तांकां हें जाय स्टाफ वाडयता बरें आसा बट बाकीचे जे इतले इश्यूज आसा तांकां आजून पर्यंत तो आन्सर दिल्लो ना म्हणल्यार तांकां तेंचें सोल्युशन दिल्लें ना हेका लागून चड हें जाल्लो आसा शेतकारांची कंपेन्सेशन टायमार पावना सो अशें खुबशें कितें कितें आसा आनी हितून 19 करोड जो स्पीकर सर हेका लागून चड पॉयंट ऑफ ऑर्डर हे बिलाचे सेंटिमेंट आसा लोकांचो तो हटल्लो आसा स्पीकर सर हांवें क्लियर सांगलां हांव स्वता आतां म्हाजेर उलयतां हांव स्वता ह्या सरकाराचो मिनिस्टर फाटल्या सरकारा मिनिस्टर हांवें गाडी घेवना हांवें पुलीस घेवना हांवें खुबशे गोश्टी घेवना हे न्ही की कोणाक घेवपाक नाका ते घेनाका स्पीकर सर हांवें सांगलां की लास्ट 5 वर्सां गाडयेन फक्त एक आमदार 5 आमदारान घेतला स्पीकर सर एवरी स्टमक 5 आमदारान गाडयेचे घेतला आनी फक्त 15 आमदारांनी घर घेतला स्पीकर सर. It is not necessary. The way they are debating, it looks as if there is something come on the big screen. हांव उलोवपाक शकनासलो स्पीकर सर हांवें गाडी यूज करना हांव डिझल घेयना गव्हर्मेंटाचे कित्याक आमी उलोवपाक सोदता स्पीकर सर हें म्हाका दिसता सर इट इज whoever wants to take it is for them to take it is a privilege he cannot tell and he cannot decide and he cannot compare something else speaker sir there is no question of comparison. Yeah, it is true. I don't understand speaker sir does he understand ताका ट्रेनिंगाक तुमी केला येनो आमदार स्पीकर सर. येस प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता जेका विधेयकाक दुरुस्त्यो नात कलम प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 10 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कलम 2 ते 10 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मंत्र्यान आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move the bill number 43 of 23, the Goa Salary Allowance and Pension Bill for passing. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. द गोवा सॅलरी अलावन्सेस अँड पेन्शन ऑफ मेंबर्स ऑफ लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली अमेंडमेंट बिल 2023 मान्य जाला. Speaker sir, Yes. actually हांव करनासलो हांव ऑन द टेबल ऑफ द हावस एक 3-4 असेंब्ली बाकीचे आसा पळय ते हांव टेबलार दवरूंक सोदतां. लेट आवर MLAs ऑल्सो सी वॉट अदर लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीज गिव वी आर द लोअर स्पीकर सर हांव दवरता टेबल ऑफ द हावस ही मे सी स्पीकर सर. Yes, फुडें वचा. I don't want to bring it here but since they were bringing we'll place it on table of the house. फुडें वचा. दाखय 2-3 सांग. Speaker sir, I will just tell. हांव फक्त सांगता स्पीकर सर विथ युअर परमिशन. हांव एक आमचे दिल्ली असेंब्लीचे पास जाले न्ही रे आतां. जाले 5 जाले. पास जाले न्ही रे. पास जाले ताका लागून टेबल ऑफ द हावस दवरता कोणाक पळोवपा जाल्यार फुडें वचा हांव दवरता. फुडें वचा पास जालें बिल. दिल्ली 5 लाख. The Goa Ancient and Historical Records Acquisition and Preservation Bill 2023 मुख्यमंत्र्यान विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 39 of 2023, the Goa Ancient and Historical Record Acquisition and Preservation Bill 2023 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका स्पीकर सर हांव बिलाचेर थोडेशें सांगता. मागीर न्ही बिलाचेर आतां उलय. अच्छा ओके फिनिश. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां उलयात तुमी. This bill is formulated to regulate the management, administration and preservation of historical records of Goa. The main aim and objective of this bill is to have the legislation to control over the historical record of the economic importance related to Goa.
This legislation will empower the state government and through its Department of the Goa Gazetteer and Historical Record to acquire the historical record of the academic importance from a various government department from India and abroad, and also from the various institutions in Goa and outside the state. Once these documents are identified and acquired, they need to be stored for further prosperity by advanced scientific methods for preservation and conservation. This act will facilitate both these aspects of the scientific preservation. In order to centralize all the historical records at one place and to facilitate the research scholars and academicians to explore the history of Goa, this bill may be considered for passing. येस आता विधेयक कलमवार सभागृहात सादर करता विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. हां उलयता येस हां ओके रावलो म्हणटा. Honorable Speaker, there is one thing I don't know if you have seen, that Art and Antiquities Act, Central Government Act. Which one? Art and Antiquities and Art Treasure Act 1972, Central Act. There already antiquity is defined, where it shows that antiquity includes any manuscript, record or other document which was scientific, historical, literary or aesthetic value which has been in existence for not less than 75 years. It's there already. So there is already a law how to acquire, how they can protect it, how they can notify it, how they can protect, even if they don't acquire, they can notify an antiquity and even keep it in a private home, prevent it from being sold, prevent it from being exported, so that it can be conserved. And then for its acquisition. Vinesh Borkar. Wait, I'll just point out this. Now section 2D, doing Aldato, historical records, has virtually the same thing, loose manuscript, file or bound volume of erstwhile Portuguese era or post-liberation having historical. So virtually this becomes on the same lines as an antiquity in this act. So I would ask you to just have it examined by the law department. Then you look at the other part of it, section 3(2)D. Yes. 3(2)D. No, I want you to see this so you can understand what I'm saying. 3(2)D. To acquire digital copies of ancient and historical related Goa available in various institutions and abroad, and the supervision, management and control ancient records. Now that means you can also identify historical records, but you may not acquire it. Where you can acquire section 10, please look at section 10. Receipt of records from private sources. Department of Goa Gazetteer and Historical may acquire any ancient and historical record from any person by way of gift, purchase or otherwise. This otherwise is not specified. How you would acquire it. You're required to specify that how, because if it's by a... And the other part is, look at 11. Access to ancient and historical records. All unclassified ancient and historical records transferred to the department and it may be subject to exception, restriction may be prescribed, may be available to any bona fide research scholar. So this shows you have to have it in your possession for the purpose of giving it. What would happen in respect of private holdings of these? Because antiquity can be in private or in government. Speaker sir, दोन गजाली पहिली सांगता. Goa other than those declared by or under any law made by the parliament to be the national importance and for the matters connected to therein or the incident thereto. पहिल्याच पेजीचेर 5 आणि दुसरे जे तुम्ही बाकीचे जे सगळे सांगला पळय न्ही, we will make them in rules. So we will consider in rules. I'll just explain for our benefit. This first part is not statutory part. This is your intention, why you're bringing statement, object, reason. This is your statement, why you're bringing it. Main objective. But it is not said anywhere in the act other than those in this. You'll have to incorporate Main that. objectives of the bill. No, objective is different from statute. Statute interpretation doesn't require to look at that. You look only at the statute. It is main intention of the bill is that. Your section 3 it is. Section 3. तुम्ही जे म्हणता पळय न्ही, it is a central bill is there. Besides that central bill, we require the state because of So this. if you want to say it is other than those declared, you have to include these words in section 3. That's the only thing. In 3 it is done, no? In section 3, achena. Power of the government to coordinate, regulate and supervise operational service. Look at section 1, subsection 1. Look at subsection. You never look at the title of a section. You look, the government shall have the power to coordinate, regulate, so and so. And regulate the supervisory operations and Other than is not there. These words are not there. Just include it so that you are safe. No, Speaker sir, correct sir. It is applicable across the board. Please look at it.
The government shall Interpretation is have the never on the power to title of a coordinate, section. regulate, and supervise the operation in connection with that. Other than should be there. You have stated it here, you have started in the title of it, but you have not put it in the wordings of the section. Section 3. Just incorporate it, nothing else will be. ना स्पीकर सर, ॲक्च्युअली इट इज करेक्ट असं बाकीचे उरलेल्या मी रुल्सान घालू शकता. Put that in the this thing. Rules is procedure. You can't bring into rules to override the act. The act is mentioned clearly. It is power of the government to coordinate with the regulate and supervise. It's clear जाता ते. Other than, where is this word, other than Operations those declared under law made by parliament? Where are these words here? With the It's a administration. slip of the drafting, I can make out. It's a slip of drafting. They should incorporate it. They should admit it frankly, not put you all in problem like this. If it is required, then we'll include. Please, it should be, because If it is an, otherwise you'll be in conflict with the central law. it is true. तुम्ही जे सांगता पहिले, if it is required, then we'll add that. This is a poor drafting by the law department. I think it should have been looked at. मागे add करता. ते काल एक बिल हाडलेले Specific तुझे add कितें करपाक काल एक बिल हाडलेले ते आनी हे ऑलमोस्ट सिमिलर आसा 38 आनी हे 39 थोडे मायनर चेंजीस केल्ल्यो आसा आनी ठीक आहे सर, एकूच जे मिनिट. सेंटराचे एक पहिली सांगता तुका. Center bill काल as a जे बिल public- हाडलेले, it is a public record bill which is passed yesterday, will be the lay down the protocol and how to maintain the records. ताज्या खातीर मेंटेन रिकॉर्ड कशें करपाचे ताज्या खातीर बिल आशिल्लें. आनी हे जे आसा पळय न्हू, हे बाकीच्या स्टेट गव्हर्मेंटा कडेन, सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन बिसा आउट ऑफ द कंट्री म्हणजे आमकां जे रिकॉर्ड हाडपाक जाय म्हणटा न्ही ताज्या खातीर हे बिल आसा. स्पीकर सर तितून मायनर चेंजीस केल्यात त्यात कालच्याच बिलान समज सगळ्यो चेंजीस केल्ल्यो नाल्यार त्याच बिलांच्यान जाताले ते स्पीकर सर कित्याक ऑलमोस्ट सिमिलर आसा. हांवें दोनी बिलां वाचल्या, दोनी सिमिलर आसा ऑलमोस्ट. आनी जो पब्लीक रिकॉर्ड्स जो सेंटराचो बिल आसा 1993 होय ऑलमोस्ट सिमिलर आसा. तितून फक्त गोवा म्हणून चेंजीस केल्ले आसा. स्पीकर सर ही दोनी बिलां हांव दितां. दुसरें म्हणजे स्पीकर सर जे तितून इन्क्लूड करपाक जाय आसले, आतां खुबशे इन्क्लूड जावपाक जाय आसले म्हटल्यार पुर्चुगेज एरा, पुर्चुगेज टायमाचेच न्हू स्पीकर सर, तेजे पयलू जे आमचे आर्कायव्स आसा ते संस्कृतान आसा, पर्शियन आसा, अराबीक लँग्वेजीन आसा स्पीकर सर. सो हे पयलूचे पासून आमकां आर्कायव्स तितून इन्क्लूड जावपाक जाय ते जावना स्पीकर सर. तशेंच हांगा जे हो कायदो जेन्ना हाडटा तेन्ना एक्सपर्टांक घेवपाक जाय आसले. फॉर एग्जाम्पल आमचो डॉक्टर शेखर कामत जावं डॉक्टर सिसील पिंटो ह्या सब्जेक्टान आर्कायव्साचे भितर एक्सपर्ट आसा स्पीकर सर. हांकां कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय आसलें आनी त्यांच्या भितर तेंच्या वांगडा सजेशन्स घेवपाक जाय आसले स्पीकर सर. ते खूब जावना स्पीकर सर. हितून स्पीकर सर थोडे जे सब्जेक्ट आसा हांव तुमकां वाचून दाखयता. आर्कायवल सायन्स, एपिग्राफी, पोलोग्राफी, एशियंट स्क्रिप्ट्स, मेन्युस्क्रिप्ट्स एक्सेट्रा जे हे सगळे जे सब्जेक्ट आसा स्पीकर सर, हे सब्जेक्ट सारके इम्पॉर्टंट आसा आनी ह्या सब्जेक्टांचेर समज हें करता नाल्यार ते खोलायेन स्टडी जावपाक जाल्ली. तशेंच स्पीकर सर हांव विचारपाक सोदता ते म्हणजे नॅशनल आर्कायव्स आसा न्यू दिल्ली आसा तेंचे कडल्यान सजेशन्स घेवपाक जाय आसले, तांकां धाडपाक जाय आसलें आनी तेंचे कडल्यान इनपुट्स घेवपाक जाय आसले. तशेंच गायडलायन्स युनेस्कोची स्पीकर सर, ही युनेस्कोची गायडलायन्स आसा स्पीकर सर, हेजेर क्लियर कट बरयल्ले आसा. हितून सारकें मेन्शन केल्लें आसा जे प्रिजर्वेशन एंड कन्जर्वेशन पॉलिसीज इन द आर्कायव्स, हे युनेस्कोची गायडलायन्स फॉलो अप करपाक जाय. स्पीकर सर म्हाका दिसता हे जे कायदो हो बिल जे आसा ते सिलेक्ट कमिटीन घालपाक जाय कित्याक हितून खुबश्यो चेंजीस जावपाक जाय स्पीकर सर. आनी माने मुखर्जी उलयात तुम्ही सांगा. स्पीकर सर, ताका हांवें पयलींच क्लियर केलां, काल जे बिल हाडलां आमी तें मेंटेन द रिकॉर्ड करपा खातीर आनी त्या मेंटेन रिकॉर्ड करपा खातीर ताकाय बाकीचे रुल्स रेगुलेशन्स आसा. आनी हे जे आसा पळय न्ही क्लियर कट आमचे रिकॉर्ड्स जे अदर स्टेटीत आसा, फॉर एग्जाम्पल महाराष्ट्रात आसा तुमकां खबर आहा, फॉर एग्जाम्पल काही कर्नाटकान आसा, काही रिकॉर्ड्स जे आसा हे पोर्तुगालाक आसा, थंयच्यान जे हाडपाक जाय. काही गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन विजय ऑपरेशन्स हाजे रिकॉर्ड्स जे 1961 19 डिसेंबर 1961 हाजे आमच्या कडेन कांयच रिकॉर्ड ना. विजय ऑपरेशनाचे रिकॉर्ड्स जे आसा हे आमकां गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान हाडपाक जाय. ते हाडटलो जर आसत तो जे म्हणटा गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे बिल दॅट इज सेपरेट, दीस इज एन स्टेट सब्जेक्ट स्पेसिफिकली. त्या खातीर तेणी जे म्हणजे बाकीचे सगळे जे सांगले पळय न्ही, म्हणजे कशें ती दोनूय बिलां एकूच आसा, गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे बिल आसा, नो डावट तो वाचता, बरी गजाल. हांव म्हणटा वाचपाक जाय, तो स्टडी करता, हांव मानता. तो खूब अभ्यासूय करता.
दोन्ही बिलां वाचप, सेंट्रलाचे आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटाचे बील काडून वाचप एकदम बरी गजाल आसा. पण हांव फक्त कळपा खातीर सांगता, म्हणजे म्हाज्या डिपार्टमेंटान वेवस्थीत तेचो स्टडी केला आनी म्हाज्या डिपार्टमेंटान हें जें बील घातलां तें वेवस्थीत रित्या फॉर द इन फ्युचर फॉर फुडें जे स्टुडंट्स जे आमचे सब्जेक्ट शिकता, हिस्ट्री आसतले, बाकीचे जे सब्जेक्ट शिकतात, PhD ह्या सब्जेक्टान करतात, तांच्या खातीर आज रिकॉर्ड अवेलेबल ना, युनिवर्सिटीन ना, आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान ना, आनी ताकाच लागून आमी गॅजेटर डिपार्टमेंट विथ द हिस्ट्री किपींग हो जो डिपार्टमेंट जो आमी क्रिएट केला तो ताज्याच खातीर केला. इन फ्युचर म्हणजे 60 वर्सां जाली जरी आमी हे मेंटेन करपाक शकले ना, जाल्यार इन फ्युचर अशा पद्दतीच्या PhD करपी स्टुडंट्सां खातीर हो हिस्टॉरिकल रिकॉर्ड्स आमच्या कडेन अवेलेबल आसपाक जाय म्हणून हे बील आमी हाडला. म्हाका दिसता ताका प्रत्येक दिसाक अशा सिलेक्ट कमिटीक धाडच्या पेक्षा तरी आपलें मत सांगलें, म्हाका दिसता तरी सपोर्ट करचो. स्पीकर सर म्हाजें मतूच सांगता, जे आर्कायव्जान आतां पुर्चुगीज टायमाचो तेरान आमचो जे आमी पळयता कितलेशे जाण रूल करून गेले गोंयांत. सो सगल्यांचे म्हटल्यार अरेबिक्स आसा जावं पर्शियन आसा, संस्कृताचे आसा, कन्नडा आसा, हे सगळे तितून इन्क्लूड जावपाक जाल्ले स्पीकर सर. मात ते इन्क्लूड जाल्ले ना. ते इन्क्लूड जातले. स्पीकर सर तेकाच लागून स्पीकर सर सांगला की हेजे सगळे म्हाका दिसता दोतोर बऱ्यापैकी सांगूंक शकतलो. हे सगळें इन्क्लूड करपाक म्हणजे पास्ट रिकॉर्ड सगळे घेवपा खातीर तर हे बील आसा. आमी तूं जें म्हणटा पळय न्ही, म्हणजे सिन्स फ्रॉम द इन्सेप्शन टू टील डेट, म्हणजे कदम काळ आसतले, मौर्य आसतले, हे सगळे हांचे सगळे आमकां खंय तरी एखाद्या रिकॉर्डाचेर जर ते येवपाक जाय आसत जाल्यार ह्या बिलाची खरी गरज आसा. स्पीकर सर हे बील समज स्पीकर सर हाडले नाल्यार खुबश्यो ज्यो चेंजीस जावपाक जाय त्यो जावंक ना. आनी जे हे घेवपाक जाल्ले प्रिजर्वेशनाचे ते जाल्ले ना. हिस्टॉरीक आनी एशियंट स्पीकर सर, हिस्टॉरीक आनी एशियंट म्हणटा आमी जेन्ना एशियंट म्हणटा तेन्ना सगळे कवर जावपाक जाय, फक्त पुर्चुगीज एरा पुरती उरपाक जायना. हो मेन उद्देश आसा. आनी ताका लागून सांगता स्पीकर सर की हे सिलेक्ट कमिटीन वचपाक जाय म्हणून. कित्याक स्पीकर सर ते फाटले कितें आसा ते कांयच मेळची ना मागीर. हांव मुद्दम हे टेबल करता स्पीकर सर. ही गायडलायन्स आसा, युनेस्कोची गायडलायन्स आसा ती स्पीकर सर टेबल करता. हेजेर सारखे क्लियर कट मेन्शन केल्ले आसा. ह्युमनूय पळोवचे हे गायडलायन्सान कितें आसा ते. कित्याक प्रमाणे स्पीकर सर इन फ्युचर ताका जर दिसता कितें आसत जाल्यार तेणी मागीर इन फ्युचर ताका अमेंडमेंट सजेस्ट करता. स्पीकर सर म्हाजी गायडलायन्स पळोवची, ते गायडलायन्सीन गेले ना तांकां कळटलें स्पीकर सर कितली हे आसा, खोलायेन दिल्लें आसा ते. कित्याक जे आमचे दायज आमी म्हणटा पयलूचे जे आमकां राखून दवरपाक जाय. सो हे जे सर सगळे दायज आमकां राखून दवरपाक जाय, तितून कांयच दुबाव ना. आमी बी तेज्याच खातीर काम करता. आमचो स्पेशल गॅजेटर डिपार्टमेंटाचेर आमचो जो ऑफिसर बालाजी म्हणून जो काम करता पळय न्ही, ही इज ऑल्सो व्हेरी मच एक्सपर्ट इन दीस आनी तो ते करता. बट वायल बील पासींग दीस म्हणजे ॲडवोकेट कार्लूस MLA हांणी जे सजेस्ट केलां ते एज अमेंडेड करून आमी ते बील पास करता. ही सजेस्टेड गुड अलॉंग विथ दॅट. स्पीकर सर आता विधेयक डिव्हिजन मागता. स्पीकर सर हांव डिव्हिजन मागता. हांव आतां विधेयक कलमार सभागृहात सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2 ते 18 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयक भाग जावचो काय कितें? स्पीकर सर डिव्हिजन and section 3 as amended. हांव डिव्हिजन मागता स्पीकर सर. जेंका मान्य आसा ताणें डिव्हिजन घालता. मार बेल कालूच बाबा आतां आमच्यान उबो रावचोच पडलो. कालूच बाबा रावचोच पडलो, तेजो अमेंडमेंट एक्सेप्ट केला. विजय राव तूं एक्सेप्ट केला, तूं आतां रावतलो न्ही. It is not issue at all. Then later on, those who are in favor. Those who are favor. म्हाका दिसता काब्रालाची मिस्टेक आहा तूं. Yes. मेन मिस्टेक काब्रालाची आहा. काब्राल सारकें एक्सप्लेन बी करना. जालें दोतोर उबे राव तुमी. आतां एक सांगा म्हाका, पुर्तुगेजांचे सगळे सिम्बॉल तुम्ही उलोवपाक सोदता आनी मागीर कितें हाडूंक सोदता पुर्तुगेज? आमी कोलोनियल मायंडसेट उबो राव तूं. दोतोर उबो राव. हेज अमेंडेड म्हटलां आमी. जेका मान्य आसा तांकां ते 31 जाले. जेका मान्य ना ताणें उबे रावचें. आतां बसोनूच राव. आतां बसोनूच राव. ना बसोनूच राव. तूं मरे बसोनूच राव आतां. वन
प्रश्न असो आसा कलम प्रश्न असो आसा येस बसून घेयात. प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 18 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें अँड सेक्शन 3 एज अमेंडेड जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. जालें आतां बस. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 18 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्र्यान आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 39 of the 2023, the Goa Ancient and Historical Record Acquisition and Preservation Bill 2023 be passed. प्रश्न असो आसा As amended, be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें, जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. तो गोवा Ancient and Historical Records Acquisition and Preservation Bill 2023 as amended मान्य जाला. The Goa Information Technology Development Amendment Bill 2023 माहिती आणि तंत्रज्ञान खात्यान मंत्र्यान Sir, I request to move that Bill number 42 of 2023, the Goa Information Technology Development Amendment Bill 2023 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें, जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. Speaker sir, Goa IT Development Corporation Act 2007 जालो. 6 ऑगस्ट 2007 असेंब्लीन पास जालो. कित्याक केलो? टू प्रमोट एंड असिस्ट इन द ग्रोथ ऑफ IT टाउनशीप जावं IT पार्क जावं इन द स्टेट ऑफ गोवा. इन 2017 स्पीकर सर 20 सप्टेंबर 2017 आनी एक अमेंडमेंट हाडलें आनी तातूंत स्टार्टअप्स इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरींग क्लस्टर आनी इंडस्ट्री 4.0 इन द एम्बीट ऑफ द एक्ट हाडलो. आज स्पीकर सर त्या एक्टा प्रमाणे as per section 38 of the act, of the main act, as per section 38 of the main act, Speaker sir, declaration as integrated IT townships, IT parks, हे जे आशिल्ले on the same formula how it has been done in GIDC. आमी जेन्ना आज ease of doing business करतात आणि खंयची कंपनी येता आणि wants to set up, जाल्यार तांकां इज ऑफ डुईंग बिझनेस हे आमचे प्रायम मिनिस्टरूय उलयता, आमचे मुख्यमंत्री उलयता आनी आमी उलयतात. सो इज ऑफ डुईंग बिझनेसाच्या अंडर वी हॅव टू मेक इट अ सिंगल विंडो विच इज अ रिक्वायरमेंट ऑफ एवरी इन्व्हेस्टर. आज स्पीकर सर हो काडटकर आमी जवळ जवळ 2019 आमी प्रोक्लेमेशन काडून नोटिफिकेशनूय काडलें वीच अलावड द एरिया ऑफ तुवें having 5,97,125 square meters under this, which was shown to have been notified after proclamation. आता ही notify झाली की स्पीकर सर ऑटोमॅटिकली यू नीड टू एन्श्युअर दॅट द पावर्स आर देर इन दीस पर्टिक्युलर एरिया फॉर समवन टू कम. आता आयडीसीन कितें जाता, इंडस्ट्री आयली तो एप्लिकेशन दिता, थंयच आयडीसीन पास जाता, आयडीसीन पास जावन थंय TCPचो मेंबर आसता, रेव्हेन्यूचो मेंबर आसता, थंय पास जावन थंयच्यान ती फुडें वता. आज आमी बाय दीस एक्ट to enact this act on what we have had for ease of doing business, we are only constituting a committee to take care of the act which has been taken in 2007. In 2019 जे आम्ही इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टर हाडिल्लो त्या इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टराच्या अंडर त्या कमिटीक आज ही कमिटी विल रिव्यू द प्रपोजल्स कमिंग इन द इंडस्ट्रियल एस्टेट इन तुवें, ज्याची एप्लिकेशनां येतली ती सॉर्ट आउट करून तांकां ड्यू परमिशन दिवप. आणि समज ह्या परमिशनाच्या मार्फत तांचे पंचायत जाले, तांचे टाउन अँड कंट्री जाले, तांकां थंय इज ऑफ डुईंग बिझनेस मेळटा. इट्स अ व्हेरी सिंपल बिल, ओनली द कमिटी इज कॉन्स्टिट्युटेड. आणि कोणाचे सर? स्पीकर सर, ही क्लियर केस आतां सारकें सेशन सोंपता. सेशन सुरवात जालें तेन्ना हांवें म्हणिल्लें की गोंयांत 4-5 मुखेलमंत्री आहा, एक मुखेलमंत्री आहा, एक चीफ मिनिस्टर फॉर IT आहा, एक चीफ मिनिस्टर फॉर टाउन प्लॅनिंग आहा, एक चीफ मिनिस्टर फॉर इंडस्ट्री आहा, एक चीफ मिनिस्टर फॉर आतां एग्रीकल्चर आहा. अशे चीफ मिनिस्टर आहात खूब. बिकॉज सर एक म्हाका सांग, कायदे आसात आनी रेग्युलेशन्स आहा, रुल्स एंड रेग्युलेशन, दे आर नॉट गुड इनफ. आर द रुल्स एंड रेग्युलेशन्स फॉलिंग शॉर्ट? बिकॉज सर अशें दिसता की IT डिपार्टमेंटान टाउन प्लॅनिंगाचें
आनी बिल्डींग रेग्युलेशन्सा कडेन आनी TCP एक्टाचेर इश्यूज आहात म्हणून मान्य केला. पूण हाजो बेनिफीट कोणाक मेळपाचो? गोंयचे जनतेक न्ही. हाचो बेनिफीट मेळपाचो तो सांगता ते भशेन तुवें इंडस्ट्रियल इस्टेटीन येता तांकां. बील कितें करता? बील इज बायपासींग प्रोसिजर्स. स्पीकर सर, हाजो अर्थ कितें? कायदे इनएफिशियंट. Laws and procedures are not efficient, they are inefficient. Speaker sir, why are laws not streamlining the processes? Why you have to bring this another law? हाजो अर्थ असो की इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड म्हणून IPB म्हणून हांव मोविनाक म्हणलो चीफ मिनिस्टर फॉर इंडस्ट्री म्हणून. तसो स्पीकर सर आतां IPB कितें करता? इट सर्कमवेंट्स द टावन प्लॅनिंग एक्ट. IPB आहा, मोपा डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी आहा, मागीर 37B म्हणून आहा. सो स्पीकर सर, ऑल दीज थिंग्स आर मेंट टू सर्कमवेंट द टावन प्लॅनिंग एक्ट. आनी तो टावन प्लॅनिंग मिनिस्टर ना पळय आज. तो आनीक कितें घेवन येतलो? फाल्यां कित्या वयल्यान बाब रवी नायक फार्मींग झोन एक्ट म्हणून घेवन येवचो ना? कित्या वयल्यान रोहन परतो टुरिजम झोन एक्ट म्हणून येवचो ना? कित्या वयल्यान चीफ मिनिस्टर हे आनी वो वता आनी येत ना म्हणून टावन प्लॅनिंग मिनिस्टर मायनींग एरिया एक्ट म्हणून कित्या वयल्यान हाडचो ना? आ स्पीकर सर, हांव फकाणां करना. हें कोंकणीन उलयता म्हणून तुमकां दिसता आसतलें फकाणां करता म्हणून, सडक छाप भाशा म्हणून. पुणून उलयता ती सारकें तथ्य आहा काय ना? दिगंबर कामतीन सांगचें जाल्यार एक एक्ट आसलो, इतले बायपास करपाक एक्ट कित्याक हाडले? हाजो अर्थ तुमकां तो एक्ट सारको ना तुमचो, ओ तुमचें जुळना, तुमचें बरें तालमेल ना, तुमी फकत नंबराक आहा. ना जाल्यार तुमी बरोबर करा मरे तें कितें करपाचें आहा तें. स्पीकर सर, एक सांग म्हाका, रोहनाचें आनी विश्वजिताचें बरें ना? हें म्हाका खबर नाशिल्लें बरें ना म्हणून. आज कळ्ळा. नाल्यार कायदो कितें हाडटा? ताका मेळान कर मरे काबार तुजें. कसलो प्रोसेस स्ट्रीमलायन करपाचो? तुम्ही फकाणां करतात स्पीकर सर. ओदो लेजिस्लेटीव अफेर्साच्या वेळार हांव तेंच काडटालो की कायदे हाडचे पयलीं मातसो विचार करा म्हणून आमी म्हणलें तें इंटर्नशीप हाडया म्हणून ते लॉ स्टुडंटांक बी. ते सांगता दे वील एडवायज अस, द किड्स वील एडवायज अस, डोंट ब्रिंग दीस लॉज इन हेस्ट. येस स्पीकर सर, रोहन खंवट्याक म्हाका दिसता विश्वजितान कांयच काम ताजें करूं ना. केला जाल्यार विश्वजितान येवन सांगची कितलीं कामां केल्या ती. जाल्यार तो बिल कितें हाडटाय? देर इज नो अदर रिजन. नो अदर रिजन स्पीकर सर. IT कंपनी, कितल्यो IT कंपनी, म्हणजे कंप्लीट जावन स्पीकर सर, कितल्यो IT कंपनीची एप्लिकेशन. सर, म्हाका दिसता मध्यस्थी करपाचें काम आज विजय. मध्यस्थी हांव न्ही, हांव एजंट न्ही. हांव स्पीकर सर लोकांचे वतीन विचारता कितल्यो IT कंपनीची एप्लिकेशनां टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटान पेंडींग आहा. नंबर दी आमकां. नाल्यार why you bring the bill? Sir, this is only pertaining to electronic manufacturing. अरे होय रे, ते विश्वजीत क्लियर नंबर 1. नंबर 2, ताणे आता कितें केलें? IPB, IT सगळे तो घुसपावन काडटा. व्हॉट इज IPB? व्हॉट इज IPB? स्पीकर सर, व्हॉट इज IPB? स्पीकर सर, तो समज मुद्द्यार वता, हांव मुद्द्यार उलयता. व्हॉट इज IPB? इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डचो फॉर्म केल्लो स्पीकर सर अंडर ऑनरेबल CM is to call for investment. Investments in various industries which have been called, where Mavin जावं, हांव जावं, बाकीचे मेंबर्स जावं, इंडस्ट्री जावं, has been doing their part. एक आन्सर करू. प्रश्न करता. हांवें अमेंडमेंट आज कित्याक हाडला? सांगलें इंग्लीश मारल्यार रॉकेट करता म्हणून कळपाचें. स्पीकर सर, कोंकणीन उलयता सादें. स्पीकर सर, जो एक्ट ऑलरेडी 2007 आसा. स्पीकर सर, 2007चो एक्ट 2017चो अमेंडमेंट वेर इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरींग क्लस्टर तातूंत भितर घाल्ले. तोच इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरींग क्लस्टराक फुडें व्हरपाक ईज ऑफ डुईंग बिझनेस स्पीकर सर 2007 नाशिल्ले. 1994 इंडस्ट्री एस्टेट सुरू जाल्ल्यो तेन्नाय नाशिल्ले. जशें इवॉल्व जाता, जशें इन्व्हेस्टमेंट वाडचे पडटा, जशें इंडस्ट्री फ्रेंडली करची पडटा, जे इंडस्ट्री मागता त्या प्रमाणे आज सरकाराक काम करचें पडटा. आनी सरकार इन्व्हेस्टमेंट हाडटले कितले, एम्प्लॉयमेंट करतले कितले, हो एक फावटीन प्रश्न येता. आनी आमी इन्व्हेस्टमेंट इंडस्ट्री हाडटले जाल्यार ईज ऑफ डुईंग बिझनेस करतले जाल्यार तूं ईज ऑफ डुईंग बिझनेस कित्याक करता प्रश्न येता. हातून ह्या एक्टाच्या माध्यमांतल्यान ईज ऑफ डुईंग बिझनेसचेर भर दिवन आमी फक्त कमिटी कॉन्स्टिट्यूट केल्या. ज्या कमिटीन MD of the corporation is the chairperson, deputy director of IT is a member, one member is from deputy as a rank of deputy town planner, engineering CE's of corporation CE एक member, असे विविध जवळ 8 member have been a part of this particular thing. आणि कोण
आसा मरे सगळें सांगता सांग मरे 4 सांगले. One member to be nominated by the corporation from among the directors of the corporation, head of engineering section, CE of the corporation, an officer to be nominated by the government of Goa, an architect nominated by the corporation, a person having shown capacity in industry or commerce to be nominated by the corporation. आता स्पीकर सर ह्या जाग्यार सनद ऑलरेडी पे केला 11 कोटी 2017 ताजे खातीर रेव्हेन्यू मॅटर येना. टावन कंट्री प्लॅनिंग येता कित्याक हांगा टावन एंड कंट्री आनी पंचायत 2 लागतात. Similar to this, we are also ensuring by that particular notification, Speaker Sir, जे 2019 काढला की पंचायतीक actually we will go with the 3 Fs, functions, functionaries आणि funds. म्हणजे ज्या जाग्यार इन्व्हेस्टमेंट खंय करचें पडटा आनी पंचायत जाग्यार आसता आनी पंचायतीचो इन्वॉल्वमेंट आसता थंय पंचायतीक पे करचें पडटा. ह्यो जरी पयस आसल्यो वो कॉलिंग अटेन्शन सिमिलर कॉलिंग अटेन्शन म्हज्या कलिगाक माविनाकूय आयिल्लो ऑन 37A का 37B. आमी व्हेरी क्लियरली मार्क केला जे टॅक्सीस ती पंचायत जी इयर मार्क करून सांगतली अमके टॅक्सीस ताज्या प्रमाणे कॅल्क्युलेशन करून हाऊस टॅक्स जो आसा तो तांकां सुद्दां पंचायतीक एक विंडो कलेक्ट करून तांकां पंचायत डायरेक्ट ऑफ पंचायतल्यान करून तांकां ग्रांट इन एड म्हणून वतलो. सो वी हॅव व्हेरी क्लियरली केप्ट एज अ सिंगल विंडो टू सर्वीस द इन्व्हेस्टमेंट्स वीच आर कमिंग इन द इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टर एट तुवें. येस. So this bill is meant for Tuhe? तुवें Only for Tuhe? ओनली तुवें. And in Tuhe, Vishwajit is not listening to you. श्री विरेश अरे बोरकर. स्पीकर एकूच मिनिट म्हाका दिसता मुखेलमंत्री हातून जावपाय. स्पीकर सर एक हो इश्यू इंटर डिपार्टमेंटल कोऑर्डिनेशनाचो इश्यू मुखेलमंत्र्यांक क्लॅरिफिकेशन दिवचें. जेन्ना जवळ जवळ आमकां इन्व्हेस्टमेंट्स टू रफली अबाउट 50-60 प्लॉट्स हाडचे पडटा ऑफ डिफरंट सायझीस, जेन्ना आमी चेंबरावर मिटींग घेतात, जेन्ना आमकां हे इनपुट्स येता वी आर रिएक्टिंग टू दोज सिट्युएशन्स. आतां तो विश्वजीत हे म्हणटा पळय सिंगल जेन्ना मनीस येता ताका थंयच जेन्ना क्लियरन्स मेळटा फ्रॉम TCP आनी फ्रॉम पंचायत फॉर कन्स्ट्रक्शन लायसन्स बाकीचे हीज इश्यू इज गेटिंग सॉर्टेड आनी तो काम करपाक पावता. सो म्हजें एकूच म्हणणें आसा की जे एक्ट IDCन घेतला सिमिलर एक्ट ओनली टू इलेक्ट्रॉनिक क्लस्टर एट तुवें हाका घेतिल्लो आसा. हातून वयल्यान तांणी वेलकम करपाक जाय आनी फुडें करया आमी सांगपाक जाय. बरोबर आतां वेलकम कितें करपाक जाय बी तें आमकां म्हणजे उलोवंक दिली. आमी कितें करूंक जाय तेंय सांगपाक लागलो. स्पीकर सर बाबूश मोन्सेरात श्री विरेश बोरकर. एक मिनिट स्पीकर सर IT पार्क म्हणून जालो व्हडलो IT पार्क केदो व्हडलो इश्यू कितें जालो IT पार्क दोनापावल हें तुवें तें जावचें ना म्हण कित्या वयल्यान सांगा म्हाका स्पीकर सर. ह्याच हावसान हांव येवचे पयलीं तेन्ना पास जाल्लो IT पार्क इतल्या लोकांनी IT म्हणून घेतलें कितें जालें तेजें थंय मसण जाल्यार मसण. स्पीकर सर कोण ना थंय मेल्लो मूस ना आनी हें तुवें जावचें ना म्हण कित्या वयल्यान हें एक जालें. स्पीकर सर दुसरें हांव म्हाका विचारता तुवें एक मिनीट रे तुवें जे कोण येतले पळय ते विश्वजिताक भिता भंय बी दिसता काय म्हणटा तांकां. सर इज ऑफ डुईंग द बिझनेस हे आमकां जो पर्यंत आमी कॉन्फिडन्स दिना बाबा सगळें फास्ट ट्रॅक जातलें इज ऑफ डुईंग द बिझनेस ताच्याच खातीर प्लॉट घेता. स्पीकर सर आतां हांव एक प्लॉट घेता. म्हाका एकूच सांगपाचें आसा हांगा एक्ट 2007 पास जालो 2017 इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग ते क्लस्टर ते हाका एक्टाक एड जालो एमेंड जालो. आज आमी कितें मागता आमी फक्त ती कमिटी मागता हांगा एक्टान घालपाक सो दॅट दीस कमिटी इज एबल टू टेक डिसिजन्स फर्दर टू मेक दॅट एक्ट एप्लिकेबल वी आर डुईंग दीस. सो वेर इज द क्वेश्चन ऑफ गोईंग बॅक इन टू दॅट एक्ट 2007 एक्ट घेतलो 17 एमेंड करून इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टर हाडलो. हांव म्हणटा इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टराकूच म्हणून FAR वयर वचपाक दिता. विरेश बोरकर. FAR जे रायटली जे सांगला TCP एक्ट आसा आनी बाकीची सगळी एक्टां आसा आनी तितून चेंजीस करपाक मेळटा. तरी पूण आतां हो जो आयज कायदो करपाक सोदता एमेंडमेंट हाडपाक सोदता आनी तितून डायरेक्ट जो पावर आसा तो बोर्डा कडेन आसतलो. सो अशें जे करूं सोदता तो परत एकदां क्वेश्चन मार्क जाता तो म्हणजे जो TCP मिनिस्टर आसा तो सपोर्टीव ना काय कितें भितरूच आसा सगळे वांगडाच आसा. स्पीकर सर हांवें उत्तर दिला बेडत कितें टॅक्निकल क्वेश्चन आसा. हांव कमिटीचेर उलयता हो कितें उलयता स्पीकर सर आतां धारगळे पाविल्लो आतां तूं ह्या पावला लॉ एक्झिस्ट आसा चेंज करपाक शकता. थंय धारगळे पावलो पेडण्या पावलो आतां गुण तूं ह्या पावला स्पीकर सर हेज्या पयलू ना मरे तेवटेन स्पीकर सर समजून घे स्पीकर सर हेज्या पयलू 2 कडेन अशेंच जाल्लें आनी विरोध जाल्लो आनी ते बंद पडलेली IT पार्क. स्पीकर सर अशें इन्स्टिगेट हावजांतल्यान करूनच हेच लोक
भायर वचून इन्स्टिगेट करून बंद करता आनी हांगा येवन विचारता एम्प्लॉयमेंट कितले जातले गोंयकारांक एम्प्लॉयमेंट कितले मेळटले सर गोंयकारांक काम करपाक आयला स्पीकर सर नाका आशिल्लें इन्स्टिगेट करपाक येवना आमी रिजर्वेशन दवरला स्पीकर सर हांगा मागले आमी कमिटी अमेंडमेंट हाडचे गोंयकारांक आयपीबी अंडर कितले जाण उलोवंक ना आमी कितें उलयता? सांगता आयकून घेतले हांगा? इंडस्ट्रियल एरियान कितले जाण गावला गोंयकारांक कितें उलयता? स्पीकर स्पीकर सर सर, गोंयकारांक कितले जाण काम गावला स्पीकर सर, आनी ह्या जो आमदार इलेक्टेड आसता, खंयचो आसूं दी, जेन्ना उलयता नेगेटिव्ह उलयता तेन्ना तेंचे मायंडसेट गोंयकारांनी ओळखूंक जाय. पॉलिटिक्स करपाक आयला काय खरें काम करपाक आयला तो? चेंजीस करता अमेंडमेंट ना तुम्ही हाडला रिजर्वेशन म्हाका मातशें उलोवपाची स्पीकर सर आमकां पंचायत बी आहाय आमगे सरपंच बी सगळे येयलो आहा हिंगा 38A क्लॉज इज गोइंग टू टेक अवे ऑल द पावर्स of the TCP and village panchayats, municipality to issue the NOC licenses and it will give the IT corporation the powers. स्पीकर सर हांव परत सांगता 2007चो एक्ट इज ऑलरेडी पास्ड 2017 आमी फक्त इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टर एड केला इंटिग्रेटेड हातून तातून आमी नोटिफिकेशन जे काढले 2019 ते इम्प्लिमेंटेशन करपाक कमिटीच काडल्या आनी कांयच करूना. तो आतां उलयता एक्टाचेर एक्ट जाले 2017 आनी 2007 पास. Now the committee will be enforcing no to get you all the directions. So now the committee will have the power. Committee power असतले न्हू. पंचायतीक जे टॅक्स कलेक्ट जातले हाऊस टॅक्स एट दिस प्लेस तो डायरेक्ट पंचायतांतल्यान ग्रांट इन एड म्हणून तांकां वतले वी विल डेपॉझिट इन द अकाउंट ऑफ पंचायत. येस But now, पुढे complete with that. We are talking about ease of doing business. Why don't we introduce ease of doing business into the IDC estates? कित्याक स्पीकर सर हितू कितें जातले तो पयलो कॉन्सेप्ट आसलो. I am just putting a perspective. Please listen. म्हाका कंप्लीट कोन्न दिया. पयलो एक कॉन्सेप्ट बी आसलो सगळे one estate for IT हो concept ना आता. IT companies उभे wherever there is talent IT companies go. So now there is that concept of all IT company coming in one estate is not happening anywhere. It is not workable. So this looks only it is going to enhance real estate. Into any kind of ignorance is bliss. We will like to oppose this. Speaker sir, ignorance is bliss. अशा एक saying आसा. स्पीकर सर म्हाका दिसलेलें वेंजी विजया कडेन बसून थोडे कितें तरी शिकला आसतलो म्हणून म्हाका दिसता विजयान ताका सारको शिकोवंक ना म्हणून अशा खातीर तो मदींच हे बिल पास करता आसतना तो IDCचे लागलो काडपाक. स्पीकर सर इग्नोरन्स समटायम्स इज ब्लिस. दिल्ली सरकार वेगळो चलता आसतलो हांगा डबल इंजीन सरकारा खातीर आमकां इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टर हे थ्रू आउट द कंट्री तो तेलंगणा जावं BJP सरकार आसूं नासूं थंय इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टर आसा. नोयडा काय तेवटेनू दिल्ली त्या सायडीक आसा. अशे थ्रू आउट द स्टेट्स इन द कंट्री इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टर स्कीम थ्रू द सेंटर एस कम आनी ताज्या खातीर दीस पर्टिक्युलर पार्ट इज अ इंटिग्रेटेड मॉडेल ऑन अ इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टर हातून फॉर टू प्रमोट इलेक्ट्रॉनिक्स. कार्लोस फेरेरा. The Honorable Minister has given assurance that this is only applicable to TUE, but nothing is there in the Act or the amendment which shows it is only TUE specific. Speaker it can be anywhere. Speaker sir, the Act is wholesome. Notification आम्ही काढला 2019. I will share that copy with you later. 2019 we have already come with a notification after a promulgation. So promulgation करून जेन्ना notification काढला 27 ऑगस्ट 2019 प्रोक्लेमेशन काडिल्लें पयलें 2 महिने ओपन दवरिल्लें फॉर पब्लीक आनी मागीर ही एरिया नोटिफाय केल्ली. एक्टा प्रमाणे ओनली नोटिफायड एरियाज विल बी एप्लिकेबल टू एन्श्योर दॅट वी आर एबल टू टेक द नेक्स्ट थिंग. सो हाज्या फुडें आमी खंयची एरिया नोटिफाय करतले ती नोटिफाय जातकरूच स्पीकर सर थ्रू TCP वी विल मे बी हॅव टू आस्क इफ वी नीड इन द फ्युचर अ सिंगल विंडो फॉर दॅट. आयच्या तारखेन ओनली नोटिफायड एरिया विच इज स्टँडिंग हियर इज इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टर एट TUE which is there. Yes. Your notification is maybe presently for TUE, but that does not stop you from notifying any other area and then using this provision. As and when we notify new areas, we will have to go to the TCP and ask for that particular area if we need. That's not there. It did not be here because it is for the, we have not notified because we don't have a further area. Once you bring this amendment, the entire power will be because with this, under this TCP च्या एक्टाच्या प्रमाणे 38च्या प्रमाणे इट इज फॉर इंटिग्रेटेड टाउनशिप्स. टाउनशिप जेन्ना म्हणटा IT पार्क्स म्हणटा आमचे कडेन IT पार्कूय ना टाउनशिपूय ना. जेन्ना जागो आयडेंटिफाय जातलो आनी आमी तो जागो IT पार्क म्हणटले ऑर नोटिफायड करून घेतले तेन्नाच हे फुडलें एप्लिकेबिलिटी येतली. जेन्ना आमी एप्लिकेबलूच करना विथ गव्हर्मेंट परमिशन आनी ते मुख्यमंत्र्याच्या परमिशना शिवाय नोटिफाय जायना. सो ती जातकरूच देन ओनली मे मेक एप्लिकेबिलिटी ऑफ फर्दर पार्ट.
कितें रिलेशन कितें स्पीकर सर टाउनशीप म्हणल्यार TCP मरे स्पीकर सर IT टाउनशीप आणि इंटिग्रेटेड पार्क्स इज अ मॉड्यूल इज यूज्ड इन द ऍक्ट 2007 हांवें तेच नॅरेटिव्ह वापरला आमी व्हडल्या ऍक्टाच्या खंयच्याच एमेंडमेंटाक वचूना आमी फक्त कमिटी मागल्या इलेक्ट्रॉनीक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टर फुडें व्हरपाक जवळ जवळ आज 7 एप्लिकेशनां आयल्या 7 एप्लिकेशनां प्रोसेस करून दिवपा जाय फुडले इन्व्हेस्टमेंट 6 जाण आसात तांकां प्रोसेस करपा जाय ताच्या खातीर आमी फुडें वचुया प्रश्न असो आसा उरला येयलो टायगर इज बॅक आयला दिसूंक तूं आयला टायगर जिंदा आहे म्हणते स्पीकर सर जेन्ना आतां कोण म्हाका बाब कालुसान सांगलें ते प्रमाणे इट इज पर्टिक्युलर टू तुवें बट म्हगे एप्रेन्शन हेचें आहा कित्याक जाय जाणांगे नोदोर आमगेले किटल हेजे जाग्यार आहा 12 लाख स्क्वेअर मिटराचे आहा 12 लाख स्क्वेअर मिटर आनी हांव जाणा दीस वील फ्रॉम देर तुवें इट वील गो टू किटल डेफिनेटली लेट मी स्पीक स्पीकर सर समज आमी फाल्यां क्यूटॉल सुद्दां पळयतात ताका जाय क्यूटॉल जाल्यार मुख्यमंत्र्यान ओके करता मागीर फुडें पळोवया ना हांव करपा जाय रे म्हण म्हाका तूं क्लॅरिफिकेशन दी म्हाकाय जाय बरें जावपाक बट हियर वॉट हॅपन्स पयलीं IPB घेयलें IPBक पयर एक फॉर्मर सम कॉलेज युनिवर्सिटी हॅज बीन एप्रूव्ड इन किटल द लोकल बॉडी परोल युनिवर्सिटी ऑलरेडी IPB नाही परूल युनिव्हर्सिटी जी आहा पळय न्ही रे ती तुझ्या IDCच्या जाग्यार न्हू नो प्रायव्हेट एरिया ताणे विकत घेतला अंडर IPB अंडर IPB ताका अप्रुवल दिला बट लँड इज अ प्रायव्हेट private area. No, what I'm saying is that you have approved. No. What I'm saying is that you have approved through IPB. So, then amka approve mun koli. We don't have any problem. University is coming in my conscience. I'm happy. तू वेलकम करपा जाय I'm welcome kota. But what zal kite ninga? The local body doesn't know. Forget about the MLA. लोकल बॉडी लयत खबर ना बाबा थिंग कितें जातलें जेन्ना आपणागे हांव तांकां सांगता मरे मागीर तूं क्या सगळे जात्रे सांगता ना ताच्यानी कितें सुरू केला आत्तां अप्रुवल दिला अप्रूव केलें डिमांड सोंपले हांव आयटीचेर उलयतां परूल खंयच्या स्पीकर सर हांव तुका त्या मुद्द्यार येता स्पीकर सर आमी जर IPBन पास करच्या पयलीं म्हणजे आमकां आमदाराक सांगूंक वयचें पडला पास करूं ना हांवें आमदारा भायर दवरला पास करूं स्पीकर सर मागीर पास करचें पडलें हांवें आमदारा भायर दवरला स्पीकर सर हांव आमदारा भायर दवरला हांवें लोकल बॉडी सांगला स्पीकर सर हांव कितें म्हणटा आतां अरे लोकल बॉडीक सुद्दां IPBंतल्यान पास केल्या उपरांत ते पयलींच थंय रावतले मरे नाल्यार कितें रावपा नाका रे कोण रावता अरे हांव परत एकदां सांगता पळय थिंग आमगे मतदारसंघाक वेलकम कर इट इज अ प्रायव्हेट इंडस्ट्री आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट जनरल आमगे मतदारसंघाक खंयची पंचायत ते भाशेन पयलीं आमदार ना थिंग बुब रावपाक डिफेन्सा तूं गेलें डिफेन्स एक्सपो जाता सोन पयलीं आमदारान थिंग वचोन नाक म्हणलें हिंग मांदोबी सेटींग केल्लें मरे न्हू उरचें मगे भाव सपोर्ट करतालो डिफेन्साक म्हजे बिलाचे मातशें उलोवया ते मागीर कंटिन्यू जावन ते सांगला सपोर्ट करतालो बिलाचेर योग्य चर्चा जावपाक ती जाल्ली आसा भाव सपोर्ट करतालो तेन्ना तो BJP आसलो प्रश्न असो आसा विचारांत घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें नाही डिव्हिजन घे जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें डिव्हिजन घे डिव्हिजन जाय त्या बिला डिव्हिजन जाय एक मिनिट बसून डिव्हिजन उलोनी स्पीकर डिव्हिजन माग तूं हांव डिव्हिजनाचें काय करना सदांच पेडण्यान कितें जाता पळय तेन्ना हे सावथाचे कितें बोवाळ घालतात तुज्या पेडण्या काय डेव्हलप जावप ना सारकें अरे गोय म्हणत मोपा येयले मोपा बॉम्ब मारतात तुवें येयले तुवें बॉम्ब मारतात कितें बोवाळ घालतात म्हणजे आमचें डेव्हलप जावप ना आमच्या भुरग्यांक जॉब मेळप ना मान्य आसा ताणें जेका मान्य आसा ताणें उबें रावचें सगळे वाट लायतले कितें जेका मान्य आसा ताणें उबें रावचें उबो रावंक जाय बसप ना तुका धारगळे ब्रिज जाय पूण IT नाका हे तुवें दाखोवन दिलें आज विरेश 20 तुका आज थंय ब्रिज ह्या खातीर सकाळीं उलयतालो 4 रस्त्यार चेक कर परत काउंट 29 कोण उरला रे मान्य आसा ताजें दोन जाले आसा 29 31 येस सिट डावन जेका मान्य ना ताणें उबें रावचें
31 जावपा जाय कोण ना रे हे तू बस आता हे तू बस हो उभं रावंक नासलो 7 जेका मान्य ना तशे 7 जाण जाले हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला आतां विधेयक कलमास सभागृहांत सादर करता विधेयकाक दुरुस्ती नात प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदी मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय लोकल भुरग्यांक एम्प्लॉयमेंट नाका विदेशांत जेका मान्य आसा ताणी मंत्री बसून घेयात जेका मान्य आसा ताणी हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणी ना म्हणचें Under Rule 16 of the Rules and Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by half an hour. The motion is that the duration of the sitting of the House extended by half an hour. Those in favor, aye. Aye. The duration of the sitting of the House extended by half an hour. प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कलम 1 कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात मंत्र्यान आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो Just to move that Bill number 42 of 2023, the Goa Information Technology Development Amendment Bill 2023 be passed. येस प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें द गोवा इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी डेव्हलपमेंट अमेंडमेंट बिल 2023 मान्य जालात गोवा भूमिपुत्रा अधिकारणी बिल 2021 माननीय कायदा मंत्री निलेश काब्रा आणि विधेयक मांडचें Speaker, sir, under Rule 166, I beg to move for leave to withdraw Bill number 7 of 2021, the Goa Bhumipatra Adhikari Bill 2021. प्रश्न असो आसा विधेयक फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें एका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें एका मान्य ना ताणें ना म्हणचें कित्या भायर मारले ना म्हण हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हे भायर कित्या मारले सर हे राज्य तिनांक हाडिल्लें बिल तिनांक विड्रॉ कित्याक करता तिनांक हाडिल्लें राज्य तिनांक हेच काबरादान हाडिल्लें बिल स्पीकर सर हे भूमिपुत्रा म्हणटा तें बिल राज्य तिनांक हाडिल्लें आनी ते भूमिपुत्रा खातीर नाशिल्लें ते भिंगटागरा खातीर आशिल्लें ते कळ्ळें आनी आतां विड्रॉ करता कित्याक तें सांग मरे आमकां Speaker, sir, I withdraw the bill. Why? भूमिपुत्र अधिकारणी विधेयक 2021 घेतला Because we asked for it. Division मागता sir. Speaker sir, election bill this was. स्पीकर सर पास जालें अरे माननीय सदस्य एक सर आम्ही ताका सपोर्ट करता स्पीकर सर आम्ही सपोर्ट करता एक निवेदन करता वी आर सपोर्टिंग यू ऑल अरे आम सपोर्ट करता बट कित्या भायर मारले ते सांग कित्या हाडले एक निवेदन करता स्पीकर सर बिल कित्या हाडले वी आर सपोर्टिंग यू ऑल वी आर निवेदन करता सगळ्यांनी बसा बसून घ्या अरे वी आर सपोर्टिंग यू बट जस्ट गिव अस एक्सप्लेनेशन माननीय सदस्य हांव सगळ्या मेंबरांक एक विनंती करता सर हे बिल सदस्य अबरादाक सपोर्ट एक निवेदन करता येता 23 ऑगस्ट 2023 4 वरांचेर आमची भारताची महामहिम राष्ट्रपती गोंयांत येता आनी त्यामुळे 23 तारखेर आणि 4 वरांचेर सभागृहांक आमकां सगळ्या सदस्य आनी बाकी सगळ्या परमनंट लोकांक संबोधीत केलें वतलें त्यामुळे तुम्ही सगळ्यांनी त्या दिसाक 23 तारखेर 4 वरांचेर सभागृहांक हजर रावचें Notice will be नोटीस येतली फुडें notice bulletin येतले bulletin येतले हलो फुडें फुडले फुडें फुडें validity remarks आता
समारोपाचे अभिप्राय बसून घ्या सगळे. येस. माननीय सभासद, आता आम्ही या अधिवेशनाच्या निमण्या पावण्यार आसात. आता या अधिवेशनाचो समारोप करता. हे अधिवेशन 18 जुलय 2023 या तारखेर सुरू जाल्लें. वट्ट 18 बसका जाल्यो आनी तातूंत 120 वरां आनी 44 मिनटां या कालावधीत सभागृहांत म्हत्वाचे आनी अर्थपूर्ण अशें कामकाज जालें. म्हाका हें सांगपाक खूब खोस भोगता की आमी सभागृहाचे वांगडी म्हूण विधानसभा अधिवेशनांत सहभाग घेतातच, पण ह्याच बरोबर आमदारांनी आमच्या श्रमधाम संकल्पनेक वांटो घेतलो आनी आमी गरीब आनी गरजवंत घरां दिवपाचो म्हजो सपन पुराय करपाचो यत्न केलो आनी म्हजी सगळ्यांक वळख करून दिता आसतना दिवपा खातीर हांचो ह्या संदर्भांत पुस्तिकाय आमी वाटल्यात. ह्या अधिवेशनाक 930 तारांकीत प्रश्न आनी 1953 अतारांकीत प्रश्न अशे वट्ट 2883 प्रश्ना खातीर सुचोवणी आयल्यो. 930 तारांकीत प्रश्न स्विकारले आनी 90 तारांकीत प्रश्नांक तोंडी जाप दिली. उरिल्ले 840 तारांकीत आनी 1953 अतारांकीत प्रश्नाचो जापो सभागृहाच्या पटलाचेर दवरल्यो. कामगार सल्लागार समितीचो तिसरो अहवाल 2023 सभागृहांत मुखार मांडलो आनी तो संमती जालो. ह्या अधिवेशनाक 23 शोक प्रस्ताव, 32 अभिनयाचे ठराव आयले. ह्या सभागृहांत एकमतान संमत केले. ह्या भायर सरकारा कडल्यान 320 कागदपत्रां अध्यादेश बरोबर सभागृहांत मुखार दवरलीं आनी 144 शून्य काळ उल्लेख आनी 36 लक्षवेधी सूचना सभागृहाच्या मुखार चर्चेक आयल्यो. 18, 19 आनी 20 जुलय 2023 ह्या दिसा 2023-24 ह्या वर्सा खातीर गोंय राज्याच्या अर्थसंकल्पाचेर सर्वसाधारण चर्चा जाली. माननीय मुख्यमंत्र्यान त्या चर्चेक जाप दिली. 2023-24 वर्सा खातीरचो अनुदान मागण्यो आनी त्याच्या खातीर आयिल्ल्यो कपात सुचोवण्यो सभागृहांत मुखार मांडल्यो. त्यो 15 दीस चलिल्ल्या चर्चे उपरांत कपात सुचोवण्यो मतदानांत घालून त्यो सभागृहांत न्हयकारल्यो आनी अनुदानीत मागण्यो मतदानाक घालून संमत जाल्यो. गोंय विनियोग विधेयक 2023 ह्या खातीर अर्थसंघ संदर्भांत तो विधेयक सभागृहांत सादर करून विचारांत घेतलें आनी मंजूर केलें. अनुदानीत पुरवणी मागण्यो 2023-24 पयलो गट सभागृहांत मुखार मांडलो. ताचेर विचार विनिमय जावन सभागृहांत त्यो संमत जाल्यो, जांच्या अनुशंगान गोंय विनियोग विधेयक 2023 मांडून विचारांत घेवन सभागृहांत संमत केलें. सभागृहांत संमत केल्ल्यो 14 विधेयकां मानादीक राज्यपालांनी संमती दिल्ल्याचे सभागृहाच्या निदर्शनाक हाडलें. 19 सरकारी विधेयकां सभागृहांत मुखार मांडून विचारांत घेवन सभागृहांत संमत केली. 2021 वर्साचें विधेयक क्रमांक 49 द गोवा भूमिपुत्रा अधिकारणी बिल 2021 हे विधेयक नेम 166 खाला फाटीं घेतलें. मान्य सदस्यां कडल्यान 15 खाजगी प्रस्ताव आयले. तातूंतले 13 प्रस्तावाचेर चर्चा जावन मतदानांत घालून सदस्यांनी सरकारा कडल्यान योग्य आश्वासनां उपरांत सभासदांनी अनुमती घेवन 11 प्रस्ताव फाटीं घेतले आनी 2 खाजगी प्रस्ताव संमत जाले. हे सुरू आशिल्लें अधिवेशन पळोवपाची संद खुबशा विद्यालयांनी आनी महाविद्यालयांनी घेतली. बट 65 विद्यालयां आनी महाविद्यालयाच्या हांगा आयिल्लीं सर्वसाधारण 3869 विद्यार्थी आनी 2285 सुमार शिक्षक शिक्षिका आनी तांचे स्टाफ हांगा येवन अधिवेशनाचें कामकाज पळोवन शकले. 18 दीस चल्लें अधिवेशन यशस्वी करपा खातीर सभागृहाचे नेते डॉक्टर प्रमोद सावंत, विरोधी पक्ष नेते फुडारी श्री युरी आलेमांव, माननीय उपसभापती श्री जोशुआ डिसोजा हांचे खूब मोलाचे वांटो आशिल्लो म्हणून हांव ह्या हांकां धन्यवाद दितां. सगळे मंत्री, वेगवेगळ्या पक्षाचे नेते, बाकीचे सगळे माननीय आमदार, सहकारी हांचें सहकार्य खूब मोलाचें ठरलें. हांव तांकांय धन्यवाद दितां. तशेंच गोंय विधिमंडळ
सचिवालय सचिव श्रीमती नम्रता उल्मन, विधिमंडळ सचिवालयाचे अधिकारी आणि कर्मचारी वर्ग, मुख्य सचिव आणि विविध खात्याचे सचिव आणि सहकारी हांकां या तांच्या सहकार्या खातीर धन्यवाद दिता. सुरक्षा ज्या प्रमाणान दवरून जाणें आमची काळजी घेतली त्या पोलीस महासंचालक आणि त्यांच्या सगळ्या कर्मचाऱ्यांचे हांव आभारी आसात. आजच्या गोंयची सगळीच वर्तमानपत्रां, TV चॅनल्स, दूरदर्शन, आकाशवाणी यांच्या प्रतिनिधींनी आपलो वेळ करतून सगळ्या कामकाजाचो वृत्तांत करून ते लोकां मेरेन पावयलें. राष्ट्रीय स्तरावयल्या पत्रकारांनी आमकां सहकार्य केलें म्हणून सगळ्या पत्रकारांक हांव मनांतल्यान धन्यवाद दिता. 15 ऑगस्ट 2023 हे आमच्या देशाचो स्वातंत्र्य दिन. या निमत्यान गोंयांत राष्ट्रप्रेम आणि महत्वाची भावना जगोवपाची संकल्प करुया. हांव तुमकां आणि म्हज्या सगळ्या गोंयकारांक सगळ्या दिसाची परबी भेटयता. आमी आतां राष्ट्रगीता खातीर उबे रावया. अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता, पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल गंगा, विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उत्कल जलधि तरंगा, तव शुभ नामे जागे तब शुभ आशिष मांगे, गावे तब जय गाथा, जन गण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता, जय हे जय हे जय हे जय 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 हे. सभागृहा मुखार कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान आतां हांव सभागृह अनिश्चित काळा खातीर स्थगीत करतां.